वगच्यान तुमकां समेस्तांक स्वागत करता. आयच्या ह्या रितीरेक ही रितीर आमी जाणाव जावन आसा एक तयाराय आमच्या गवळीक भेटेक. आनी गवळीक भेटेक आमी तयारी करता आसतना आत्मीक रितीन आमी नितळ निर्मळ जावन देवाच्या आशिर्वादां पवित्र आत्म्याची कृपा सांगाताच मरियमायाची बेसांवां आनी सांता भक्ताची बेसांवां मागोवंक आमी हांगासर आसा. कालच्या दिसा आमी दनपारा उपरांत 3 फावन सोडून 7 वरां म्हणसर आमी हो वेळ खर्चिल्लो मागण्यांत कितल्या गेलो आमी नेनाव. पूण आजय तशेंच सुमार 8 वरां सावन 1 वरा पर्यंत मिसाची बलिदान संगी आमी हो वेळ खर्चीत येल्या. आनी आज जावन आसा एक अपुरबायचो दीस, सोम्याचो दीस. ह्या सोम्याच्या दिसा आमी सगळीं सोम्याच्या पांया तळ आयल्या. सोम्याक अर्गां दिवंक, वाखणूंक, ताची स्तुती करूंक, ताचें उतर आयकूंक, ताका अनुभवूंक आमी आयल्या. आनी देखून आज हांगासर ताची कृपा आमी मागता आसतना तुमकां समेस्तांक आनी प्रत्येक जावन संवसारभर पळोवनच्या आमच्या विक्षकांक हांव स्वागत करता. चरुणे म्हाका दिसता 150 चड लोकांनी ते काल विक्षण केला आमच्या ऑनलायनाचेर. आनी कोणी हांगासर नात तांणी घरा थावनी हेर कडेन थावन पळयत देखून तुमकां समेस्तांक हांव स्वागत करता आसतना मरियमाची आशिर्वाद कृपा तुमकां आमचे देवन येवं दी म्हणून आमी मागया. आनी सांगातास ह्या जाग्याचेर जें कितें घडटा सोम्याच्या वैभवान सगळें घडोवन दी आनी सोमींच सगळें आपल्या हातांत काण घेवन दी. सगळें चिंताप, सगळें उलोवप, सगळें गावन किर्तनां सगळें कितें घडटा हांगासर आनी तुमची जबाब आनी तुमकां देवाची कृपा भलायकी शांती समाधान सगळें देवाचे उतर सत्तेन तें उपजोवन तुमचेर तें देवन दी म्हूण सांगून देव भरपूर रितीन वचूं दी म्हूण सांगून पयलीं आमी उबे रावन पवित्र आत्म्याची कृपा मागया. उबे रावात. पवित्र आत्म्याक आमी गीत गायता. पवित्र आनी फांकय सर्गेता उस्वाडाचे तुझे तू बापा दोब्याशा तू दाकार देयांच्या तू हिरव्या काळजाच्या मुस्कोंडारा बऱ्या आत्म्याक दुलो तू सैर्या स्वादी कर्या विशेवा विशिव तुवा मूर्तिया सावली वोता सुकेल्या बुसवण करी रटेल्या येऊस वाडा सर संपून बरे आत्मे परिपूर्ण तुका पाती देराशे नामुन शांतय कायले इल्ले वायटाक कोण नासले नासल्यार तुजो इरादा तू सकळ मेळले बिसय सकळ सुकले तांबय सकळ गायले बागय सकळ घड जाल्ले शेक
प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. दोन्ही आमचे हात वयर दवरून सोम्याक आमी अर्गां दिवया. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. देवाच्या घरांत आमी आसा, देवाच्या घरांत आमी आसा. देवाची महिमा हांगासर बरोवन आसात. देवाचें घर वैभवान भरता. देवूच आपलें घर वैभवान भरता. ताका जावं महिमा, ताका जावं वाखाणी, ताका जावं स्तुती. सगळीं आमी ताची एक पटीन सगळीं आमी व्हडा ताळ्यान स्तुती करया. हालेलुया, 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 हालेलुया. देवान आमकां आपयना जाल्यार आमच्यान हांगा येवंक जायना. देवान आमकां आयचो दिसा सकाळीं उठयलें न्ही जाल्यार आमी हांगासर पावना. देवान जरी तर ताची कृत्य आमचे दाखोवना जाल्यार ताचो मोग आमचे थंय दाखोवना जाल्यार खंडीत जावन आज हांगासर आमी आसचे नासल्या. देखून देवाक जावं अर्गां, स्तुती आनी महिमा. आनी आज हांगासर आमी आयल्या ह्या रेतीरेक एकाच उतरान काल आमी सभा रितीन 15 रेतीर म्हळ्यार थोड्यांक कितें आनी रेतीर आमकां कितें म्हणलें. काल हांवें अपुर्बायेन थंयसर 3 घंटे जावन 4 घंटे काण घेवन हांवें विवरण दिल्लें. रेतीर थोड्यांक कितें आनी रेती आमकां कितें. पण आज सगळें सांगाता मेळोवन रेतीर आमकां जावन आसा एक फेस्त, एक संभ्रम. आमकां एक फेस्त, एक संभ्रम जावन आसा आज आमकां रेतीर. देखून कोण पाद्रा बायला, कोण कितें करता तें न्ही, पूण हांव आयलां म्हज्या सोम्याक मेळोवंक, हांव आयलां म्हज्या सोम्या लागीं उलोवंक, हांव आयलां म्हज्या सोम्याक भेटोवंक. तो गेलो, वो गेलो, तो बरो जालो, बरो जावं ना दुसरी गजाल. पूण हांव आयलां सोम्या लागीं आनी जें कितें हांव सोम्याक आयकतां ताच्या उतरान आमी गूण जातले म्हूण सोम्यान आमकां सांगलां. ताच्या उतरान आमी गूण जातले म्हूण सोम्यान आमकां सांगलां. देखून आमकां कांयच भेना. देखून सोमी आमच्या लागीं उलयतलो आनी आमची पिडा शिडा खाण उडयतलो, आमकां शांती समाधान दितलो, पवित्र आत्म्या कृपेन भरतलो. त्या उतरान आमच्या जिण्याची बुन्याद आपणाचे काण घेतलो. तितलेंच न्हय, सोमी आमच्या हातान आमचो हात धरून आमचें जिवीत चलोवन व्हरतलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आनी मोगाचेर मदें मदें आमी हालेलुया म्हणटा. कित्याक आमी म्हणटा? न्हीद येता म्हणून गे न्हय, बेश्टे म्हणचे म्हणून गे न्हय, आवाज करची म्हणून गे न्हय. सर्गार देव, दुता देवाक, त्रेक देवाक, सगळे दूत, सांत भक्त, बडवे, आंज इतलेंच म्हणटात हालेलुया म्हणून देवाची स्तुती. आनी केदळ आमी हालेलुया म्हणटा तेदळ आमचो आवाज सर्गी वचून पावत जाय. केदळ आमी हालेलुया म्हणटा तेदळ आमचो आवाज सर्गी वचून पावत जाय. देखून कसो धुंपाक उज्याक आमी धुंप घालता, धुंपाचो धुंवर वयर वता, तशी आमची मागणी, आमची किर्तनां, आमची गायनां, आमची हालेलुया सर्गा पावत जाय. आनी सर्गेचें दार बंद आसलें उक्तें जावन आमची मागणी आमकां थंयसर समर्पण दिवंक जाय. त्या खातीर संभ्रम करूं हांगासर आसूं आमी. देखून आमी हांगासर येता. आनी आज हांगासर आयिल्ले वेळार खंडीत जावन तो पवित्र आत्मा आमचे देंवता. पवित्र आत्मा आमकां स्वागत केला. आमच्या सांगात आसा तो आमच्या हर एकले देवन येतलो. देखून तुमची चिंतना बोगणां पुरो पयस दवरात. फकत सोम्याची उतार आयकात. कित्याक सोम्यान सांगलें आसा तो फटकिरो न्हय, तो विश्वासी. तो सदांच विश्वास, सत मात उलयता. सता वरवीं मात्र आमकां जिवीत मेळटा. तो जावन आसा सत. आनी खंयच्याय दुसऱ्या देवाक आमकां कितेंच आमकां दिवंक जायना. आनी दिलें जाल्यार थोड्या घडये मात्र, पूण देवान दिल्लें ससनाक. देवान दिल्लें ससनाक. मनुश्यार कोट्टा दूख मानयता नाका, देवर कोडू दूख मानयता नाका. मनशान दिल्लें घरांत मनशार मात्र, पूण देवान दिल्लें ससनाक. देखून आमी आज व्हडलो संभ्रम करून हांगासर आसता आसतना खंडीत जावनी आमच्यो मागण्यो आसात, आमच्यो गरजो आसात. नाना तर आमकां सोम्याक आमी समर्पण दिवंक आसा. आनी तो सोमी आमकां आज आमच्या आमचो हात धरून सगळ्यांक आमकां भेट दितलो. सगळ्यांक आमकां हात लायतलो. सगळ्यांक आमकां एका तरेची भलायकी दितलो. आमकां सगळीं आमच्या टेन्शनां, वरी सगळें खाण उडयतलो. कित्याक ताणें म्हळां म्हजे सरशीं येयात, म्हजे सरशीं येयात. कश्टांतल्यान वजन वयतलो, म्हजे सरशीं येयात. आनी सोदा सर्गींचे राज म्हाका सोदात तुमी, म्हाका सोदात तुमी. सबारान ताका सोदल्यान ताका मेळ्ळें. आनी पवित्र पुस्तकांत पळयता सगळे गूण जाले, बरें जालें, तांकां नवें जिवीत मेळ्ळें. जाकेवान सोदलें ताका मेळ्ळो, शिसांनी सोदलें ताका मेळ्ळो. धांवनी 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 हाळे तो आदी म्हाका भासयलो, हांगासर आयला, ये ये ये. दोग धांवन आयले, जेबे देवाची पोती धांवन आयले. धांवन आयले तांकां मेळ्ळो.
आनी थंयसर जेजू मेळ्ळ्या वेळार कसलो संभ्रम, कसलो संतोश, कसलो उल्हास, कसलो आनंद पवित्र पुस्तकांत ताची नांवां आसात. पातकी स्त्री समेत धांवन आयली जेजू मेळोवंक. खंयसर संदर्भ म्हाका मेळात, खंयसर म्हाका जेजू लागीं उलोवंक, जेजू म्हाका मेळोवंक. ताका आपडल्या पुरो म्हाका इतलें एक भावार्थान ती आयिल्ली. आनी ह्या भावार्थान येता आसतना थंयसर म्हाका थंयसर जेजूक कदें हात लायलो आनी थंयसर ती गूण जाली. आनी जेजू म्हणालो म्हजी म्हाका कोणें हात लायलो, म्हाका कोणें हात लायलो. आज आमी हांगासर हर एक जेजूक हात लायत जाय. जेजूक आमी हात लायता, जेजू आमकां हात लायतलोच. हो संबंध बांदून हाडचो, हो संभ्रम जावन आसा आमचे रेतीर. देखून आज ह्या रेतीरेंत प्रत्येक तरान कितले जाण आयलात, कोण आयलात तें गरजेचें न्हय. कितले आमकां विक्षक आसा, कितले आमकां विक्षक ना तें गरजेचें न्हय. पूण भावार्थ आमकां गरजेचो, भावार्थ आमकां गरजेचो. कोरोना आयलें, आमकां कांयच जावंक ना. तुमकां सांगलें हांवें आमच्या फिरकेचेर कोरोनाक हांगासर अवकाश ना. कोरोनाक हांगासर अवकाश ना. कित्याक जेजू कोरोना ना म्हणून हांवें एक टॉक घाल्लें आमच्या आध्यात्मीक त्या युट्यूबाचेर. जेजू कोरोना ना. कित्याक कोरोना नातल्या मनशां लागीं आमी आसां, आमकां कोरोना लागना. देखून जेजूक कोरोना ना. देखून जेजू सांगता आमी आसां, देखून आमकां कोरोना लागूं ना. आमच्या मदें कसलीं मरणां नात. देवाक जावं अर्गां, देवाक जावं हुळाप, देवाक जावं स्तुती. कित्याक एका प्रवाद्याचें ताच्या गोवळ्या मुखार ताचे विंचून काडल्या उद्देशी दिवचें उतर तो तें पवित्र करता. वाचात मार्काचो निमाणो अध्याय, थंयसर बरो आसा. जें कितें ताणें सांगलें जेजून तें पवित्र करन, तें ताणें सांगलें, ताणें तें रॅक्टिफायड म्हणटात, रॅक्टिफायड ताणें सांगलें सारकें म्हणून तें जेजून तें मानून ताचेर आशिर्वाद घालो. देखून जें कितें उसारतात प्रवादी हांगासर, जें कितें हांव तुमकां सांगता तें थंयसर देव जावं कोणी प्रिचर बरो देवान मिसून काडलेलो, मागलेलो, जरी तरी याजक खंयच्याय प्रिचर कोण म्हणत जाल्यार अशें घडलां, इतले जाण बरे जाले, इतले जाण गूण जाले, इतले जाण भुरग्यां जेणे फावो जाला, इतल्या जाणांची ट्युमर बरी जाली, इतल्या जाणांची पाडदूख बरी जाली. ताणें सांगलें उतार देव रॅक्टिफाय करता. म्हणजे देव वय म्हणून तें करता. देखून म्हाका हांगासर कितें घडटा सगळें देव चलोवन व्हरता. देखून आमकांच आमी देवा समर्पण दिवया, आमकांच आमी देवा समर्पण दिया. हांगासर सगळ्यांक आमचेर बेसांव देव घालून दी आनी बेसांवन आमी पवित्र जावंक दी आनी आमचें पवित्रपण आमचें काळीज मन देवा समर्पण दिवया. संवसार आमकां संतोश दिवंक जायना, संवसार आमकां आनंद दिवंक जायना. संवसार इल्लोसो घडये आमचे इश्ट मित्र, आमचे मोबायल फोन, आमचे उलोवणे, आमचे यूट्यूब, आमचे फेसबूक, आमचे इंस्टाग्राम आनी कितें आमचें आसा तें आमकां तें उपकार ना. कित्याक इल्लोसो वेळ मागीर ते आनी पळयचे मागीर देदिस्पर जावन कितलेक जाण आस्पत्रे वयतात, कितले जाण कावन्सिलिंगा वयतात, कितले जाण देदिस्पर जावन जीवन जाली जिगुप्स जालात. पूण आमकां आमचो स्वामी सदांच आदी आतां आनी सदां काल तोच तो स्वामी, ताची कृपा देणी आमचेर देवन आसात. देखून आमकां भेना. कित्याक तुमचो गवळी, तुमचो वडील हांगासर ह्या अध्यात्मीक रितींत गवळी बापा येता आसतना स्वागत करता आसतना ह्या फिरकेचें पवित्रपण आशेता जाल्यार तुमी आशेतात. कित्याक ह्या मेळेपणांत न्हय पूण नितळपणांत आमी आमच्या गवळ्याक मेळोवंक आमी प्रयत्न करता आसतना, तयारी करता आसतना कालचे सबारण तुमी आयिल्ले, बायलांक याजक आयिल्ले आनी तुमचे कुमसार आयकून तुमचे पातकां बक्षिलात. देखून काल सबार बेसांव हांगासर पडली आसात, काल सबार हांगासर बेसांव पडली आसात आनी ती बेसांव तुमचेर पडली देवान घाली. देखून देवाचो अर्घ म्हणून हांव सांगता. आनी ह्या वेळार आमी आतां प्रत्येक आमच्या गरजां खातीर मागया. कोणाक दिमी घालूं जाता ताका दिमी घालात, कोणाक उबें रावंक जाय उबें रावंक, कोणाक बसोंक जाय बसोंक. पूण इल्लेशे कश्ट काडल्यार बरें कशें म्हाका दिसतात. इल्लें जाता इतलें दिमी घालन आमी दैवीक काकूत तेज करन थोडी आमची मागणी देवा मुखार दवरया आनी आमची कृपा मागून घ्या. जें कितें आमकां जाय स्वामी खंडीत दितलो, तो फटकिरो न्हय पूण आमी मागच्या रितीन मागत जाय. सगळें तुज्या काळजांत, सगळें शक्तीन, सगळें तुज्या बोळान, सगळें तुज्या आत्म्यान, सगळें तुजें सर्वस्वांत जेजू लागीं मागशी जाल्यार तुका मेळ्ळेंच म्हणून तुवें चिंत. आनी दोगां एका मानाचेर मागता जाल्यार तें तुमकां मेळ्ळेंच म्हणून चिंता म्हणून सांगून जेजून आमकां सांगलां म्हणटा आसतना म्हाका ह्या वेळार आमकां हर एकल्याक जें कितें आमी मागता जेजू आमकां दिता. पूण आमी मागोवंक जाय, ज्या रितीन मागोवंक जाय त्या रितीन आमची मागणी देवा मुखार पावत जाय. देखून एक फुडें आमी हालेलुया म्हणटा आसतना तो आवाज सर्गा पावत जाय. बेश्टें वगैरे रावन हालेलुया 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 आनी अशें पळोवचें तेणें पळोवचें कोण बाब मारता, कोण कितें म्हणटा. अशें म्हळ्यार तुका तूं पेट्रोल हाडूंक गेलाय पूण कॅन ना, खाली हातान गेलाय, कितलें पेट्रोल घरा हाडशी. तूं रेशन हाडूंक गेलाय, पोतें व्हरूं नाय, कितलें रेशन हाडशी, तुका मेळचें ना. त्याच रितीन म्हाका घडये आमी सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या सत्तेन, सगळ्या बोळान, सगळ्या आमच्या आत्म्यान थावन देवाची स्तुती केली जाल्यार देवाची महिमा, देवाचे आशिर्वाद आज ह्या 5 घंट्या भितर 1 वर पयलें तुमी देखतल्यात, तुमीच देखतल्यात, सगळीं देखतलीं. कित्याक देवाची महिमा ती, देवाची पदवी ती.
जरी तर उजांबळ जाल्यार दर्याक थंड जा म्हणल्या कडेन थंड जालो, लाजरस भायर सर म्हणल्या कडेन लाजरस भायर सरलो. आशिर्वाद गेल्या कुडले हजारां लोकां जेजून वाडले जाल्यार आमकां कित्याक तो पयस दवरता? आमी ताचे मोगाची न्ही गे, आमी मोगाची. तो आमी सांगता आसा गे, आसा, पूण आमी ताका उलो मारता हांव गे गरजेक मात्र. संकट बंदाग न्ही गे, संकट बंदाग वेंकटरमण म्हणटात न्ही गे, सांगणी एक ती सांगणी. संकट बंदाग मात्र कस असल्या मा जेजू लागीं वयचें, जेजू जेजू मरी म्हणचें, हेर वेळान सकटांक विसरचें. पूण आमी तशें न्ही, आमी बावार्थी. आमी सोम्या ते विश्वास दवरता, बरी ते विश्वास दवरता. देखून आज सकाळी सूर्य उदयोन जायत आमचे विक्षक उठोन वेगी उठोन 4 वरां जायत, 5 वरां जायत, थोड्यांक 3 वरां जायत, थोड्यांक सकाळी बडें न्ही रातची सांजेची 7 वरां जायत. पूण ती हांगासर ती विक्षक पळोवन आसात. कित्याक तुमी तुमचे घरदार सोडून 8 वरां धांवन आयल्यात. काल राती गडगडो जगलणे पावस पुरो हांगासर आसलो. देवान आमचे लागीं उलयलो. पवित्र पुस्तक म्हणटा गडगड्यान जेजू आमचे लागीं उलयता, जगलण्यान जेजू आमचे लागीं उलयता. ते आमी आयकत जाय. आज तुज्या घरा आयलां, काल आमच्या गांवांत आयला इतलो गडगडो जगला न्हू, सबार तें पातून येवंक नासलो, काल आयला. कित्याक देव आमच्या लागीं उलयला, आमच्या गांवांत आसा. देखून गडगडे जगल्यान भिवचें न्हय, पूण देवाक अर्गां दी जाय. कित्याक देव गडगड्यान जगल्यान उलयता म्हणून सांगून आमकां किर्तनगार म्हणटा. देखून आमी गडगड्यान जगल्यान उलयल्या त्या देवाक अर्गां दिवंक ताचे लागीं आमी मागया. आमकां कृपा दी, आमकां शांती दी, आमकां समाधान दी, आमकां बळेपण दी. आमच्या मनान मस्त खंत आसा, बेजार आसा. आजकाल जायना घर चलोवंक, पुरो म्हारग जाला. पेट्रोलाचें मोल हांवें वाचल्या प्रमाणे बॉम्बेंत 114 रुपये एका लिटराक. काल गी पोर कितें पेपराचेर वाचिल्लें, 114 रुपये एका लिटराक. इतलें मोल चडलां की पुरो वस्तूंचें. कोण म्हाका म्हणटा 70 रुपये आशिल्ले वस्तूक आतां 200 रुपये जाला फादर म्हणून. अशें सगळें मोल चडलां. कस जाता? पूण आमकां सोमी आमकां हात सोडिना. आमी मागया, ताचेर विश्वास दवरया, ताचेर बावार्थ दवरया. कसली पिडा आसल्यार ताच्या हातान सोड सोडात, ताचे पांय जड दवरता. आज तर साक्रामेंत मुखार हांगासर मिसाची बलिदान म्हणल्यार हांगासर केदार हांगा साक्रामेंत भायर येता. जेजू हांगा नीज जेजू येता. सोम्या आरे ही म्हजी पिडा, ही खंयच्याय कारणाक लागून म्हाका आयला जावंक पुरो. म्हज्या पिडेक म्हज्या पाचकाक लागून, म्हज्या अस्कतकाक लागून, कितें म्हज्या मनान म्हाका दोस्ताक खाता ताका लागून, ओ तुजें देणें म्हाका जावंक की पुरो. एक पिडा म्हाका आयला सोम्या, हांव संतोसता आनी तुज्या पांय तळा दवरता. तुजी खुशी जावं आनी तुजी खुशी वयत जाल्यार तूं म्हाका गूण कर. आनी जेजू म्हणटलो म्हाका खुशी आसा, गूण जा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमी हांगा आयिल्ले बेश्टे घरा जागो ना म्हणून न्ही, करंट ना देखून टीव्ही चलना म्हणून न्ही, मोबायल चार्ज करून करंट ना देखून हांगास आयले न्ही. आमी आयले सोम्यांक मेळोंक, सोम्यांक भेटोंक, सोम्या सांगात जिवी सारूंक. आनी इतलो अपुरबायचो दीस, इतलें बरें वातावरण आमकां देवान आमकां दिलां. अचानक बरें आमी कितें आशे वेत सोम्यांत हांव सगळें आमी न्हेसल्या हांव, इल्लीशी च्या की कॉफी कितें पिवन आयल्या हांव. कित्याक देवान आमकां राखला, रसला मात न्ही, पोसला मात न्ही, आमकां सांबाळला. बऱ्याच आमी पावल्या हांव. इतलो तेंप देवान आमकां लागून सांबाळल्याक देवाक अर्गां दिवया. आनी सांगा देवाची उपकार आठवत आसतना आमी आमकां सोम्यांक समर्पण दिवन ह्या तेर्सांत वांटो घेवया. जशें हांवें सांगलें, कोणाक जाय जाल्यार दिमी घालयत, दिमी घाला बरें. आनी कोणाक जायना चड वेळ इल्लोसो दिमी घालो मागीर बसात. मागीर ताचे उपरांत थोड्यांक जायना जाल्यार उबे रावात. ते तुमकां सोडिल्लें तुमची भक्त आमी सांगता तेर्स म्हणया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे सतमानता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीचेर असणारा आनी जेजू क्रिस्ताक, ताचे क्लास पुताक, आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्यावरी गर्भे संभावलो, आमकां अमृतान जल्मलो, पोंसले ताका ताणें कस असले, ताका गुप्सार जोडलो, तो मेलो ताका केपिलो, तो मेल्या मध्य देवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो परतून जिवन जाला, सर्गाक चडलो, सर पदवेदारा देवाच्या उजव्याक बसला, तांकां जिव्यांनी मेल्यांची मनसुबी करून येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठार, पातकाचे भक्षणे, कुडीचें जीवन कोण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो राज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्यांत पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी 1 रुपये बरयले सोमी तुवें सांगाता स्त्रियां भितर तुजो देव आनी सदैव फॉल तुजे उशीचे जेजू.
देवाचमय अमोपया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयले सुमिते संगाता आश्रया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे उशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचमय अमोपया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयले सुमिते संगाता आश्रया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे उशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाची माये अवप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आम्ही बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या स्वादी आमेन. सस्तांच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या मोगाच्या पोटाची आमच्या सोम्या सोडून जाल्या जेजू ख्रिस्ताची कुडानी रग आत्मो आनी देव आमच्या पत्काच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पत्काच्या या मिस्टर प्रदेशाला मागे समेस्त आमच्या भुरग्यां पासत भुरगीं ऑफलायन आसून ऑनलायनीचे क्लासी आसून सबार रितीन इस्काला वेतात थोडी इस्काला वचनात सुमार 1.5-2 वर्सां जावन तांकां कोरोना लागून क्लास ना घरांतच आसली तांचें शिक्षण तांकां विसरलां आनी नाना तरान तांणी ह्या संवसारांत जियेत आसतना आवय बापायक एकेका रितीन झडायची जावं पावल्यात आनी आवय बापाय संतोश आमच्या बदलाक आवय बापायच्यानी दूख येयला सबार आनी सबार संगत्यो तांणी केल्यात हुशार जाल्यात पूण तरी आसतना भुरगीं सारकीं भावार्थां वाडच्या बदलाक एक वायल्ड फ्लावर कशें रानांत रोयल्या रानांत वाडच्या एका फुला बरी ती जालात ताजो संतोश ताजो आनंद ताजो परमळ खंडीत जावनी सारको तसो हे जाय तसो येवंक साथ दिना कोरोना लागून पूण हांव सगळ्या भुरग्यां खातीर मागया पयल्या सुवातेर तांणी आवय बापायचो खरो मोग करन आवय बापाय विदेय जावंक आनी सांगात आवय बापायक संतोश हाडचेच असली भुरगीं जावंक दीत जेजू कसो बुद्ध जाणवायन बुदीन वाडलो गे तशें आमचीं भुरगीं सगळीं वाडोवंक दोतोराचो मोग तांच्या काळजांत आसूंक आनी तांच्या जिणेंत सदांच जें कितें बरें विंचून काडन तें नांव बरें सोडूंक आनी तांच्या हातीन आसलें देवान दिलें तालेंतां ताणें उर्जीत करून देवाक महिमा दिवच्या खातीर आनी सांगात आज मागया आमी सबार भुरगीं आज पिडेस्त आसात सबार भुरगीं आवय बापायचो मोग ना सबार भुरगीं जल्मात आसतना पिडा हाडून आयल्यात डायबिटीस काळजाक बुराक नाना तरेची पिडा ती हाडून आयल्यात आनी अशें हाडण्यात आसतना तांकां आवय बापाय मस्त कश्ट जातात भुरग्यांक सोंसूंक जायना भुरग्यांक सांगूंक जायना आपल्या आवय बापाय लागीं सबारांक तांकां भुरग्यांक जणयना तांच्या खातीर प्रत्येक थरान आमी मागया आनी अशें ज्या भुरग्यांक आवय बापायचो मोग मेळना ती एक रानांतल्या झाडां बरी फुलां बरी वाडटात आसल्यांक देव तांकां राखोवन दी आनी कशें जेजून हर एका भुरग्याक तायसरशी येवन आपोवंक शिसां सांगलें गी ताका आडय नाका म्हूण सांगलें गी तशें आमच्या हर एका भुरग्यांक आमच्या घरांत आसल्या भुरग्यांक आमच्या सेसामार आसल्या भुरग्यांक आमच्या कुटुंबाच्या भुरग्यांक आमी शिकोवच्या भुरग्यांक आमच्या दोतोराच्या भुरग्यांक आनी सांगात येवच्या शनिवारा क्रिस्म घेवच्या भुरग्यांक आमी सोम्याच्या पांयां समर्पण दिवया आनी ताच्या कश्टांत ताच्या आकांतांत ताच्या दुखांत आनी ताच्या ह्या पाशावांत वांटो घेवन आमी आतां एक खण मागया. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारे फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारे फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता माया काकूट आमची कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता माया काकूट आमची कर हालेलुया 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 समेश भुरग्यांचे आशीर्वाद घाल जेजू समेश भुरग्यांक आकार सांबाळ जेजू समेश भुरग्यां सगळे वायटान निवार सुमिया जेजू सवत्यान हातांतले माठ मंत्रांतले विघ्नांतले कोडेपणांतले अवचित मरणांतले वाऱ्या वादळांतले जगड्यांतले गडगडांतले सगळे विघ्नांतले निवार सुमिया सगळ्या भुरग्यांक तुका समर्पित जेजू हालेलुया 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 ಆಕಾಶದಲ್ಲಿ ಭೂಮಿಯಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ ಆಕಾಶದಲ್ಲಿ ಭೂಮಿಯಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ ನನ್ನಲ್ಲೂ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ सरकार संसार आसच्या देवा तूं म्हजे थंय म्हज्या जिणेंत आसता थंयसर तूं म्हाका दिश्टी पडनाय बरें तें कित्याक दिश्टी पडलो जाल्यार म्हज्या शेजारच्यां कशें हांव नेगारता आसलो म्हज्या शेजारच्यां कशें हांव दुस्तात आसलो म्हज्या शेजारच्यां कशें हांव कंप्लेन करता आसलो म्हज्या शेजारच्यांनी कशें हांव झगडटा आसलो तुजें तें झगडण हांव अपमान करता आसलो घडये पूण दिश्टी पडनाय देखून तुका अर्गां आनी तूं आमी सांगत आसा म्हणल्यार विस्वास तुवें आमकां दिलाय देखून आकाशದಲ್ಲಿ ಭೂಮಿಯಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ उबे रावन आमी गीत गावया
देवाचेलो आमी मागया ह्या दुसऱ्या खणांत समेस्त आमच्या युवकां खातीर आमची युवक भुरगीं बरी ल्हान आसतना सोबीत करून आवयच्या मांडयेर बसून आसतना संताकुसाची कुरू काडटली आनी आमच्या भुरग्यां मागणी कांतारां गोत्ता आसा म्हणून आमी म्हणटली हांव ती भुरगीं तिकेशी व्हड जालीं दोतोन शिकली कुंभारकाण गेलो भुरगीं बरीं आसलीं ताचे उपरांत तिके व्हड जालीं ताचे उपरांत कुंभारकाण घेवन इल्ली शिस्काराक गेली हायस्कुलाक गेली बरी शिकोवंक लागली आनी तांकां दोतोर हेरां संकटान वांटो काण घेता आसतना दोतोर बरी येतली तांकां बायपाट येतली घरा आमच्या मागणे रजार शिकयतली बसात मागणे रजार शिकयतली आनी अशें मागणे रजार शिकयता आसतना तुमकां बारी संतोश भोगतलो आनी भुरगींच मागणें करता आसतना कोणें याजकान कोणें सिस्टरान कोणें विचारलें जाल्यार तुमच्या घरा कोण मागणें शिकयता हांव शिकयता सिस्टर म्हणटा आमकां मस्त संतोश भोगतलो आनी अशें हीं भुरगीं वाडोवन मागीर क्रीज मेळ्ळो आनी हायस्कुलांत थावन PUC पावली PUC थावन कॉलेजीक गेली आनी सकट न्हय जाल्यार चडावत भुरगीं आज आवय बापायक आयकनात आवय बापाय सांगता मागणें करिनात घरांत मागण्यांक नात आनी अशें तांचें जिवीत दुसऱ्यांच जावं पावलां तें समाजीन तशें घडटा आनी देखून हें नवें जावं न्हय पूण तरी आसता आसतना ह्या भुरग्यां खातीर आमी मागोवंक जाय कित्याक आदली कुरपा कित्याक आदली कुरपा देवान तांकां दी जाय आनी आदी कशीं ती मागण्यांत मेतेर जातलीं गे आवय बापायचो संतोशान आसलीं गे आवय बापाय आयकतलीं गे त्याच प्रमाणे आवयक ती भुरगींच देखून हर एकल्या भुरग्यान आवय बापायचें आयकूंक युवा जाणांनी आवय बापायचो संतोश जावंक आवय बापाय कुमो करूंक आनी सांगातास विधेयपणान खालतेपणान ताणें जियोवच्या खातीर सगळ्या आमच्या युवा जाणां खातीर मागया आजकाल ड्रग्सा लागून तांच्या कुडीच्या वंदणे लागून फ्रेंडशिपा लागून सोऱ्याक आनी हेर समत्या वायटाक लागून सबारण युवक नाना तरान ताचो भावार्थ उडोवंक मात न्हय खुनी करूंक चोरी करूंक नाना तरांचे वायट करून मुखार सरल्यात आनी क्रिस्ताक आनी खुर्साक खिळयल्यात देखून आज आमी मागया प्रत्येक तरान आमच्या फ्रिगेच्या युवा जाणां खातीर सबारण तांकां भारी भक्त आसा तांकां देवाचें बेसांव आसा थोडे जाण तरी आमच्या सदानित्याच्या 3 वरांच्या हर एका दिसाच्या 3 वरांच्या आराधनाक येतात मागणें करतात भक्त चडला देवाचो मोग म्हळ्यार कितें समजला तशें हर एका भुरग्यांक कळचे खातीर आनी प्रत्येक जाण घरांत मागणें करता आसतना भक्तीपणान वेगळी म्हणनासतना समजोन कितें म्हणटात तें नमान मरी म्हणटा आसतना बडव्या बरी आमी जावंक आनी बडव्या मरये मुखार दिमी घालन आमी नमान मरये म्हणून बडव्यान दिल्लो नमान आमी मरयेक दिवंक आमच्या युवा जाणांनी आमच्या तेरसा वेळार आनी सांगात आसा आमच्या युवा जाणांनी हर एकल्यांनी घरा आपल्या आवयक आपल्या बापायक तांच्या आर्थीक परिस्थितींत तांच्या वावरां मेतेर जावन आवय बापायच देव म्हूण पयलें मानून काण घेवन आनी आवय बापाय मान दिल्या वरवीं देवाक मान दिवंक सुलभ जाता आनी आवय बापायचो मोग अनुभवल्या वरवीं देवाचो मोग अनुभवंक सुलभ जाता म्हणून पयलो जागो आवय बापाय जाण दिवच्या खातीर आमी आज मागया आनी अशें आज भुरगीं सबार इश्टांचे मित्रांचे ताचे हाचे फोन काडटात पूण आवय बापायन फोन केल्यार तांकां जोरान उलयतात आनी आवय बापाय भियेतात फोन केल्यार कसली उतरां आयकायचे गाय कितले गाडी आयकायचे गाय कितले एकटो राफ उलयता वेळ जालो म्हाका हुस्को जाला म्हजो पूत येवना म्हजी धूव येवना म्हणून पूण आवय बापाय आज ह्या युवा जाणां लागून रडटात तांचें जायतें दूख आसा हें सगळें आमी सोम्या समर्पण दिवया सगळें समर्पण दिवया कांयच भियेनाकात कांयच गावचे नाकात तुमी चिंतून तुमी रडोन कांयच करूंक जायना दुबावना रडले दुकान देव तुमचे पुसून काडटा तुमची दुकान देव पुसून काडटा देखून तुमची दुकान देव पुसून काडटा आसतना थंयसर तुमकां तो तुमच्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घालता आनी आमी सांगाता मागता एकच चिंतनान देखून आमच्या भुरग्यांक आमच्या युवरांक सोडचो ना कित्याक ड्रग्स आमच्या सालेतूरच्या क्रिस्तांव भुरग्यांनी काणगेवचें हांगासर म्हणसर पावला म्हणटा आसतना ह्या ड्रग्स खाणेचे भुरगे तांचें जिवीत जरी तर तांणी पाड केलें जाल्यार जिवीत फावो तरी तांणी थंयसर तांणी अर्थबरीत करना जाल्यार तांचो फुडार एकदम तांकां मारक पडटलो आनी तांकां जिणेंत सबार कश्ट संकश्ट तांकां येतले आनी अशें तांचो फुडार पाड करना निमाणें रडटा आसतना जीव घात गी कोणाची खुनी गी जैलांत गी कोर्तींत गी पुलीस स्टेशनांत गी अशें हांगकडे पावतीत हाच्या पयल्याच पयशे फारीक करच्या पयलें हांगासर न्याय नितीन आमच्या भुरग्यांनी जियोवंक
आनी आतांच तांणी घालचे मॅट खोटे मॅट आसा जाल्यार सारके मॅट घालूंक सोम्याक आमी समर्पण दिवया आनी ह्या भुरग्यांक खंडीत जावनी आमी आवय बापायनी आमी इगर मातेन कांयच करूंक जायना फकत मागण्याचें बोळ मात्र आमी तांकां दिवेत ह्या मागण्याच्या बोळांत सगळें साध्य आसा सगळो संवसार बदलूंक साध्य आसा देखून गुजरातांत एका बिस्प साहेबान सांगलें आमची राजकीय परिस्थिती भारताची परिस्थिती बरी ना उपास करया मागणे करया म्हणून सगळो संवसार उठलो प्रत्येक जण भारत उठलो कित्याक क्रिस्तांव धर्म म्हणटा आमी मागणे करया म्हणून सांगून कित्याक मागण्याचें बोळ ते समजलें जरी ते क्रिस्तांव सांगात मागणे करतात आमी संवसार हालयत सगळे एका मानाचे काळजाचे देवाचे विश्वास मागणे करता हालोवंक लागला बॉम्बेच्या बिस्पान ताजे उपरांत आर्चबिस्प आमच्या डेल्लीच्या आर्चबिस्पान मागीर गोंयच्या आर्चबिस्पान कागदां बरयलीं परिपत्र बरयलें आनी तातूंत म्हळें मागणे करात आनी केन्ना मागणे करतात थंयसर आमकां देव आमकां सकयल देंवून येता आनी आमकां आरायता आमकां राखता आनी सांबाळटा आनी दुस्मान पळोवन धांवता सैतान पळोवन धांवता खोटेपण पळोवन धांवता देखून आमच्या सरियेका युवा जाणां खातीर आमी मागोनूच आमचे हातेर काणगेची व्हरतू बूत सांगून न्हय बरें सांगून न्हय तांच्या फाटल्यान रावून न्हय खंत काडून न्हय बेजाराय कर न्हय रडोन न्हय आनी रागान न्हय पूण फकत मागण्याच्या बोळान मात्र आमच्या युवा जाणांक सारके वाटेन आमी घालूंक साध्य आसा म्हणून आज आमी समजून काण घेवया आनी ते एक मात्र हातेर तांकां जोर करचे बदलाक काणगे तुमचे खुरी काणगे तुमचे कोंत पडात दिंबेर आनी मरिया मायले सांगात मरिया माये तुज्या पुताक जेजूक तुवें सांबाळ्ळाय न्हय गे म्हज्या पुताक म्हज्या हातांत घाला पूण हांवें तुका समर्पण दिलां ज्या दिसा तुवें म्हाका तुवें दिलाय ताका बावतीन दिसा हांगासर सोडून गेल्लीं तुज्या पुताच्या पांयां तळा देखून त्या भुरग्याक ताणें आज बदलूंच्या खातीर हांव तुज्या पांयां तळे येता तूंच ताका राख आनी सांबाळ तूंच ताका सारकी वाट कर सारको जातलो खंडीत जावन सारको जातलो म्हाका उडास आसा एका फिरकेचे आसता आसतना दोग पूत आसले एकदम पोली जिवी जियेतले सोरो आनी नाना तरांचे तुमी कितेंय सांगात सगळीं पातकां ताणीं कर जियेतले आवय म्हजे लागीं रडा लागली आवय सांगलें हांवें बाय तूं कांय भियेनाका कांयच भियेनाका धैर्य काणगे हांवूय मागतां तुंय माग सुरू केलें दोगी पुतांनी जिवीत बदल्लें म्हाका आनी दाखोवंक लागली दोन कागदां एकल्याचे इतले लांब कागद आनी एकल्याचे कार्डां बरीं आसले देवळ्ळे कागद आनी ताजेर बरयलें आसा कितें बरयलें आसा मामी इतलो तेंप तुका हांवें दुखयलें म्हाका बक्षी सबारीक तुका रडयलें म्हाका बक्षी मामी हांव म्हजें जिवीत आसान बदलतां आज वेळार हांव घरा येतां वेळार हांव तेरसाक येतां सगळें बरोवन दिलें आनी तिणें म्हाका दाखयलें हांवें सांगलें हांव वाचीना कित्याक देवान तें पळयलां मागण्याचें बोळ जावन तुजीं भुरगीं बदल्ल्यात देखून तूं मागताय सदां मिसाक येताय आपलें स्कुटर काणून मिसाक येतली आनी भुरग्याक हांवें सांगलें सदां मिसाक ये तूं सदां मिसाक ये तुज्या भुरग्याची बदला हांव सोमी करतलो जशें सोम्यान म्हाका सांगलां की म्हजी फिरके चलयत आसतना सोम्यान सांगलें हांवें म्हजी फिरकेची हांवें कितें करचें सोम्या सारकी चलोन आसा की ना गी आनी सोम्यान म्हाका सांगलें तूं म्हजे सांगात राव म्हज्या पांयां तळा राव तुजी फिरगज हांव चलयता देखून हर एका दिसा म्हणल्यार बरी भाव भयण हांगासर 3 वरांचेर दिमी घालन साक्रामेंत दवरन सदांच तुमच्या खातीर मागोन आसा म्हणल्यार बरी हांव हांगा जेजूच्या पांयां तळा रावता जेजू सांगलो तूं म्हज्या पांयां तळा राव हांव सगळ्या फिरगे तुजी चलवन व्हरतां देखून आज म्हाका कांयच बेना हांव गट्टी उलयतां बॉबी मारतां आनी सती उलयतां कसलेंच म्हाका भिरांत ना कित्याक सोमी म्हजी फिरगत चलोवन व्हरता कित्याक ती म्हजी न्हय पूण ताणें म्हाका दिला पूण तो चलोवन व्हरता हांवें ताच्या पांयां तळा आसल्या वेळार देखून कांयच भिना देखून आमच्या युवा जाणां खातीर तुमी कांय टेन्शन करनाकात कांय वरी करनाकात कांय खंत बेजाराय करिनाकात पूण तुमी इतलेंच करात की हातेर काणगे मागण्याचें आनी मागणें करता आसतना पुताक दुवेक युवा जाणां मनान दवरून तुमी चिंता नाकात पूण तुमी फकत मनान दवरात मरिये मायेक थंयसर जेजून कशें सांबाळलें तें नियाळ करात तें पवित्र पुस्तक वाचून जाल्यार वाचात नाजाल्यार मनांत हाडात कशें मरियेन जेजूक सांबाळलो एक शर्माव आयकल्लो की हे रितीर आयकल्लें तें मनान दवरात आनी तें आयकून तुमी ताचेर दान मन घालात कोणी पिडेस आसल्यार त्या पिडेसा मनान दवरचें आनी मागचें ना ताका मनान दवरनाका ताका सोडून सोडा तें सोमयाचें काम तो पिडेस आयसीयूंत आसूंक पुरो तो मरता म्हूण डॉक्टरान सांगूंक पुरो पूण ताका डॉक्टरान सांगूंक जाला कुटुंबाक सांगला जावंक पुरो ताजी गॅरंटी ना ताजी वॉरंटी ना ताजी गॅरंटी ना थोड्याच घंटांनी तो मरतलो 2 दिसांनी तो मरतलो पूण ताच्या खातीर मागता आसतना ताका मनान दवरनाकात पूण सोम्याक मनान दवरात सोम्याचें उतर मनान दवरात मरिये माये मनान दवरात आनी तिका सांगात मरिये हांव हांगासर आयलां ताच्या खातीर मागोवंक आनी तुमचें धान मन घालून मागात आज सक्कडी आमी दिमी घाल म्हणल्यार बरी दुसऱ्या खणांत मागया ह्या दुसऱ्या खणांत आमी मागता आसतना सक्कळ आमच्या युवा जनांक आमी मनां दवरया कित्याक सक्कटां बरें मन आसा
सगळ्यां बरें मन आसा पूण सैतान तांकां वडटा सैतान तांकां ताळण्यांत घालता आनी सैतानाचे गुलाम कशे जशें हांव काल म्हणटलो की एक दुप्पट एक कांट्या शिरकाला काडून बारीक कश्ट पिंता तशें ते कांट्या शिरकालात आनी थंयसर सोमियान मात ते काडून जाता सोम्यान मात ते काडून जाता त्याच रितीन जरी तरी भांगारा भितर आनी कितें घालून कितें केलें जाल्यार तो सोनार कोण भांगार काडटा पळय तांकां मात तें भितरलें काडून जाता म्हज्यान तुज्यान काडून जायना कित्याक आमी सोनार न्हय त्याच रितीन हे भांगाराचे भितर आशिल्लें मेळ्ळें तो सोनार मात काडूं शकता की भांगाराचें काम करता मास काडूं शकता की सोमी काडूं शकता देखून आमच्या युवा जाणांक हर एकल्याक समर्पण दिवया आमची खंत बेजार आय सोम्याच्या पांयां तळा दवरया देखून जेजू म्हणटा महेश्वरशी येयात देखून आमच्या बऱ्या युवा जाणांक परतून देवान फाटी हाडूंक आनी बरीं आसलीं आनीकय बरीं जावन तांच्या जिणे वरवीं हेरांक बरेंपण मेळच्या खातीर आमच्या फ्रिगेचे आमच्या सगळ्या संवसाराचेर आमी समर्पण दिवया आनी सगळे युवा जण ह्या संवसाराचे जावन आसा आमचे बलिश्ट बोळ आनी भावार्थ आज मिसां आयतार देखून ल्हान ल्हान संगतींनी बरें बरें करन बरें बरें उलोवन बरें बरें जिवीत ताणें सारून ताका तें म्हणून हेर म्हणून दित तो एक क्रिस्तांव सैबा तें एक क्रिस्तांव सैबा असलें जिवीत जिवच्या खातीर आमच्या युवा जाणांक सोम्याच्या पांया तळा आमी समर्पण दिवया आनी दुसरो खण आमी दिमी घालून सांगाता युवा जाणां खातीर मागया
कोणाचेर आमी विस्वास दवरया, कोणाचेर आमी विस्वास दवरया. आमच्या भुरग्यां खातीर, युवजनां खातीर तुजेर हांव पाती येता, तुजेर हांव पाती येता. जेजू, तूं म्हजो इश्ट, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो सर्वस्व. उबे रावन आमी गीत गावया. तुजेर हांव पाती येता, तुजेर हांव पाती येता. आनी सोम्या काळजांत म्हणया, तुजेर हांव पाती येता. सोम्या तुजेर दवरलो बरोसो पाटी काडिना, तुजेर मात्र हांव पाती येता. सोम्या तुजेर हांव पाती येता. अर्घा तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, जय जयकार तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. बसात. प्रेज द लॉर्ड. म्हाका चनो भुरग्यांक देवाक समर्पणीच्या विशयांत आमी मागणें केलें. हे घडी तुमी आयकला जावं पुरो परतून जावं कशी व्हरता. एक कॅरिझमॅटीक आमच्या ग्रुपांत आसले एक आवयच्या धुवेक बसार कंडक्टर दसता आसतना ताणें येवन आवयक सांगलें म्हाका दसलें म्हणून. आनी हांव त्या घरा आसल्या वेळार आवय आलतरी म्हाका दिमी घालना. जेजू सांगलें, सुम्या सकाळीं म्हज्या भुरग्याक तुज्या हातांत घाल्लें न्ही गे हांवें, सकाळीं म्हज्या भुरग्याक तुज्या हातांत घाल्लें न्ही गे हांवें. म्हज्या भुरग्याक कितें जालें तें रडोन घरा आयला. रडोन जेजू लागीं म्हणाली आनी उपरांत दोळे पुसले आनी आमकां च्या दिली. दुसरे दिसा तिचे म्हाका फोन, फादर काल तुमकां सांगिल्लें न्ही गे त्या कंडक्टरान म्हज्या धुवेक उपद्र केले म्हणून, पूण आज म्हजे दूद धांवनेर म्हाका म्हणटा
ताच्या हाताक फुल्ल बँडेज घाला आनी हाताक आनी गोमट्याक एक दोरी घाला. म्हाका न्हू देवाचेर विस्वास दवरल्यार देव आमच्या खातीर झुजता. देवाचेर विस्वास दवरल्यार देव आमच्या खातीर झुजता. सबारपणी आमी आमच्या दुस्मानाचेर झुजोवंक प्रयत्न करता फेलियर. आमच्या दुस्मानाचेर आमी झुजोवंक प्रयत्न करता म्हणजे फेलियर. पूण आमी सोम्याक समर्पण दिवन ताका बक्षिल्यार देव आमचे पक्षान येवन आमच्या दुस्मानाचेर झुजतलो. आमच्या दुस्मानाचेर आमी झुजची गरज ना. आय हॅव अ प्लॅन फॉर यू. जेरेमिया प्रवादीचे पुस्तक आमी आयकता. आमकां एक प्लॅन आसा सोम्याचें आनी त्या येवजणे प्रमाणे आमच्या दुस्मानाचेर आतां तो म्हजो जीव खाता, ते म्हाका तशें म्हणटा, तो म्हाका अशें म्हणटा, म्हजे जागो म्हणजे तें हें आनी कितें तो म्हजो म्हाका तशें म्हणटा, अशें म्हणटा, गाळी सांगता. तुवें फकत देवाक आर्गां दी. बागान पावलो म्हणटा हर एका घडये हर एका संगती देवाक आर्गां दी. आनी कितलो तूं देवाक आर्गां दिताय तितले देव तुज्या पक्ष ऐकून तुका तुज्या सांगता झुजतलो. तशें आमी कोर्टीन गेले जाल्यार वचनाकात गेला जाल्यार एडवोकेट आमच्या खातीर झुजोवंक प्रयत्न करता. ताच्यान वर्त्या रितीन देव आमच्या खातीर झुजता म्हण ताणें आमकां बसयला. देखून त्या भुरग्याक कशें त्या दीस त्या आवयन दिंबिकान जेजू सांगलें की सोम्या आज म्हज्या भुरग्याक तुज्या हातान गेल्लें न्ही, कितें घडलां तुका कोता सोम्या. ते रडोन आयला. आनी दुसऱ्या दिसा तेंच खबर हाडून आयिल्लें म्हाका लायिल्लो हात आज गोमट्या बांदला ताच्या आनी प्लास्टर घाला. म्हाका न्हू देव आमच्या पक्षान आसा. आमचो भावार्थ गट आसल्यार आमकां कोणाच्यांनी हालोवंक जायना. आमकां कोणाचें हालोवंक जायना. कित्याक सोमी आमचें सगळें चलोवन व्हरता, सगळें आमकां रक्षण दिता. भिवची गरजच ना. धैर्यान आमी वशेत. देखून आमी प्रवादान जिणी पडले जाल्यार थंयसर वाग आसले, सिंह आसले. तुजो देव व्हरतो की म्हणून रायान ताका सांगलें वच ताका सोडात, वागा सोडात. वाग धांवन आयले खाता म्हणून. पूण निमाणें कितें जालें त्या प्रवाद्या मुखार दिंबी घालना ते पाटी गेले आनी सगळे सोम्यांचेर विस्वास दवरूंक लागले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. आनी प्रवादी म्हणालो राया लागीं जरी तुजो देव व्हरतो जाल्यार हांगासर उजो घाल आनी तुजे त्या उज्याचेर चलोवन वचोन दी. पूण हांव देवाचो देखून हांव चलोवन वयता उज्याचेर. पूण पयलें तुज्या मनशान धाड मुखार हांव चलोवन वयता. ताचे मनीस म्हणाले, तांचे गुरू तांचे शिस्प्र म्हणाले आमच्यान जावचें ना, आमकां बेन दिसता उज्यान चलोवंक. पूण त्या वेळार हो देवाचो म्हणूंक लागलो हांव आतां चलोवन वयता. रायन म्हळें राव, तुजो देवाचो भावार्थ अखंड जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. वडा ताळ्यान हालेलुया हालेलुया हालेलुया. इतले जाण तुमी आसात आमचो ताळो सोम्याक आयका जाय. हालेलुया. देवा तुका आर्गां. कित्याक तें पवित्र पुस्तक बरयलें आसा आनी थंयसर बरयलें आसा देखून आमी आज हांगासर विचारता. कित्याक देवाचें उतर तें जिवें उतार तें जिवें उतार. आमचे मोबायल थंयसर न्हिदोन आसतात न्ही गे. आमी केदोळो काडटा टटकन लायट ऑन जाता. त्या प्रमाणे देवाचें उतर काडटा आसतना थंयसर आमकां देवाच्या उतराचें सकत बोवाळ आमकां आयको मेळटा. देखून तो म्हणालो आपूण उजवाचेर चलोवन वयता. तुज्या पुजारीन तुज्या दुसऱ्यान कोणें ताचेर चलोवंक जायना न्ही गे. हांव चलोवन वयता म्हणून ते उज्याचेर चलोवन वयता आसतना रायन म्हळें राव तुजो देव सारको. कित्याक म्हजे मनीस भियेले खावजेले हो देव पको तुजो देव सारको आनी हांव तुज्या देवाक मानून काण घेता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आनी सबारपटी आमी असले बॉम्बे पुजा काण घेवन ताच्या फाटल्यान वयचें. आमी आमचो देवाची वळख नासतना. कित्याक आमी पवित्र पुस्तक वाचिना, पवित्र पुस्तक आयकना. रेतीरेन गेल्यार त्या वेळार मात्र आयकोवचें विसरचें वयचें. देखून आमकां वस्तुपात्राप जायचे, वस्तुप्रदर जायचे. तो भारी जोक करता, तो हांसयता. देवाचें उतर हांसोवंक न्ही, देवाचें उतर जोक न्ही. तुमकां जोक जाय जाल्यार तुमी प्राणेश गंगावती ताचें प्रोग्राम पळयात. तुमकां हांसोवंक जाय जाल्यार दायजी वडलाचेर 2 घडयो हांसोन काडयो थंय वसात. टॉम एंड जेरी पळयात. तुमकां जाय जाल्यार बरगुरू तें एकलें आसात ताचें आयकात. बारी आशेत तुमकां संतोशान आसात आशेत. पूण देवाचें उतर काडून हांसोवंक न्ही, देवाचें उतर जियोंक, देवाचें उतर आयकूंक. सोमी आमचे लागीं उलयता. आनी एक फावटी घरा गेल्ल्या वेळार ताचें मस्त प्रॉब्लम आसलें. मस्त प्रॉब्लम आसल्यार अशें देवाचें उतर काडलें
आनी तां सांगलें हांवें देवाचें तुका अशें म्हणटा अशें म्हणटा आतां काडलें उतर तुमकां वाचता हांव तांचें अविश्वासपण पयस करून तांकां बरी करतलो सगळें म्हज्या काळजान हांव तांचो मोग करतलो हांवें सांगलें जेजू तुमकां अशें म्हणटा तुमचें अविश्वासपण आसा पळय देवाचेर विस्वासपण सोडला पळय हें खंय जावन आसा आतां अजय प्रवादीच्या 13व्या अध्याय जावन आमकां वाचूंक मेळटा 14वो अध्याय 5व्या वळींत आमकां वाचूंक मेळटा हांव तांचें अविश्वासीपण पयस करून तांकां बरी करतलो सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तांचो मोग करतलो कितल्या पुरबायची उतरां पळय हांवें काडली आतां तशेंच काण 5 कडेन ताका सांगलें हांवें देव तुका अशें म्हणटा म्हणून देव तुका अशें म्हणटा तांकां समजच ना हांवें सांगलें तूं देव तुज्या लागीं अशें म्हणटा इतलो भरवोसो दिता तुमकां इतलो भरवोसो दिता तांकां समजना माथ्या वयल्यान वता कित्याक देवाच्या उतराचेर रूच ना ताच्या बदला कोणें म्हणे तुमकां कोणें माठ केला तुमकां कोणें मंत्र केला तुमकां कोणें गालें पियोंक दिला तुमकां कोणें वखद दिला आनी अशें केलें जाल्यार आमी कितें करता आमी तें पयलें आयकता काल सांजेर थोडे युवा जण म्हाका पळोवन धांवून म्हणूंक लागले फादर फाल्यां आमकां लिंब्या रोस करयत हांवें सांगलें काल लिंब्या रोस गी न्ही गे संतोश लिंब्या रोस गी आनी फाल्यां आमकां मिरसांग नाका फादर दनपार जेवण मिरसांग नाका कालाक आज बेंजाराक थोड्यो गाडयो आयल्यात मुखार काले आसा लिंबे आसात एक लिंबू सकयल पडलो दिसता हे सोदतात खंय गेला म्हणून मागीर पावस घडलो आयलो धांवन आयले हांवें सांगलें भितर नाका जाल्याक लिंबू आसा मिरसांग आसा आनी देवाचें बेसांव जायचें पळय आमचो भावार्थ पळयात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 देवाचें बेसांव देवान येना देवाचें बेसांव देवान येना दोन दोणीचे पांय दवरलो बुडक्क सकयल पडटा लिंबे आसा ते मिरसांगी आसा आनी आतां हांव बेंजार करीचे आतां वाहन बेंजार करीचे कशें साध्य आसा एका घरा गेलो हांव फादर मागणें करा फादर आमच्या घरार मागणें करा जायते येता म्हळें हांवें मागणें करतना म्हणजे देवान म्हज्या मनांत गेलें तांच्या घरांत एक प्लेट आसा ती प्लेट आसा ती दवरला थंयसर हांवें विचारलें सोम्या खंय आसा ती तांच्या आल्तरीच्या पोंदा आसा एका भुरग्याक सांगलें हांगा भुरग्यांक आपयता पळय हांगा भुरग्यांक आपयता तशें कर अशें कर लोव म्हणटा पळय तशेंच ताका आपयलें सांगलें हांवें आडे तुज्या आल्तरीचें ती पुरो वस्तू सकयल दवर आनी पोंदा काल आसा पळय एक प्लेट हाडली एक पितलेची कशी कालें बरयलें आसा तें काण पयलें भायर उडय पयस उडय तें डॅडीन हाडला फादर कोणी हाडून दी तुज्याला विचारना हांवें सैताना घरांत दवरलाय देव कसो येतलो सैतानाची पुजा करताय देव कसो येतलो सैताना घरांत दवरलाय पीड हाडून आयलाय भलाय कशी येतली देव सारकान दवरलाय देवाचें बेसांव कशें देवान येतलें पाताक रडात बरें कुमसार जायात मागणें करात दिमेगन हातूर मागणें करात जेजू घट धरात खुर्साक वेंग मारात सोम्या सांडी नाकात केलो सोम्या सांडिनात सारकें जातलें सगळें लिंबू आनी मिरसांग बांदची आनी हांगा येवन कोण घेवन देवा देवा म्हणचें खलो ड्रामा तो खलो ड्रामा फाटल्याच न्ही गुरुजी म्हणटलो ताजें भाशण आयकलां विल्लेशें तो म्हणटलो ನಾವೆಲ್ಲ ಹಿಂದೂಗಳು ರಾಮ ಎನ್ನುವುದು ಮಾಡೋದೆಲ್ಲ ಡ್ರಾಮಾ म्हणून आता आमी क्रिस्तांव आनी करचें पुरो फितीसपण ताका अर्थ आसाय कोणें सांगलें तूं कोंबी दिली कोंबो दी कोंब्याक दिलें नाल्ल दिलें ताका इल्लें काणीक दिली पुजा दिली हांगा कितें येतात हांगासर आयल्यात पाताक रडोंक आमी चुकल्या बॉम्बे पुजा केला सोम्या आनी मुखार वचना थंयसर म्हणून देवा बास्तीक आयल्या नाजाल्यार आमच्या जिणेंत जालें कशें मरतलें आनी जीव आसतना आमी मेल्ल्या बरी आसतलें देखून म्हणचें 3 रितीन जिवीत आसा लायफ अवेक जागी आसची थोडी मनशां जागी मात्र आसात कोण ती जागी आसात फकत जागी आसची बस स्टँडा पळया थोडे बसून आसतात बस गेलें तेणें पळयलें कार गेलें हेणें पळयलें बायक गेलें तेणें पळयलें ट्रक गेलें हेणें पळयलें अशें केलें दुलयतालें अशें केलें
मागीर चेडूं सांगाता पासून गेल्यार समा पळोवचें वयता म्हणून सर पळोवचें. जिवी आसात कांय करनात फकत एणे तेणें पळोवचें मात्र. थोडीं आसात म्हाका इतलें काम म्हाका पुरसत ना तें ना हें ना तांकां ती जिवी आसात. ती जागी आसात ही जिवी आसात घरांत सकाळीं उठचें बेगीन काम करचें तें रांदचें वस्तू धुवचें झाडचें मागीर भुरग्यांक वस्तू मागीर इस्त्री घालची तें करचें पुरो कामां करते आसचें कामां करते आसचें काम वेळच ना. सांजेर अशें करूंक वेळ ना तांकां वचून निश्चय सकाळीं बेगीन उठा जाय कामां आसात दे आर लिवींग. पूण तिसरे रितीची मनशां आसात वीथ लायफ. पयलीं मनशां आसात बस स्टँडार बसून आसतात ती जागी आसात. दुसरे रितीची मनशां ती जियेतात पूण तिसरी आसात जिवी तांचें तें आसा वीथ लायफ. जो हांव 10वो अध्याय काडलो जाल्यार म्हाका न्हू आय केम टू गीव लायफ इन अबंडन्स. हांव जिवीत दिवंक आयलां आनी संपूर्ण तुमकां जिवीत मेळचे खातीर. आनी काय जाल्यार आमकां जिवीत मेळटा तोंडार हांसो येता काळजांत उर्बा येता काम करता आसतना उर्बा येता. देखून थोडे जाण आमच्या मदीं आसात बाबार्थी तांकां जागी मात्र आसा पुरपुरचें सकाळ पुरपुरचें काल को दीस उदेलो काल एकाच आयतार आयलो काल एकाच मिसा वसाचें तांकां टेन्शन. काला म्हणटलो थोड्यांक रेतीर म्हण सांगलें टेन्शन काल की पळय 15 वस्तू तुमकां सांगलात काल हांवें आनी ताचे उपरांत आमकां रेतीर म्हणल्यार कितें तेय 15 वस्तू सांगलात म्हणटा आसतना आमकां एक टेन्शन. आमकां अशेंच आमकांय तशेंच आमच्या जिणेंत दोनी पांय दवरल्यार खंडी जावन आमी बुडटेल्या आमी पडटेल्या. पूण जेजू आयलो जिवीत दिवंक जिवीत संपूर्ण रितीन सट्टा मेळचे खातीर. आनी जिवीत आसली मनशां तांकां सकाळीं बेगीन उठ्ठा आसतना पयलें देवा लागीं अर्दो घंटो पवित्र पुस्तक काण घेवन कोंत काण घेवन मागणें करतात जिवीत आसली मनशां. ताचे उपरांत ब्रेकफास्ट ताजे उपरांतची कामां ताजे उपरांत पुरा संपूर्ण ऑफिसां वेचेंगी तोटा वेचेंगी घरांत काम करचें पुरा करतात. सांजेर येवन परतून 1 घंटो मागणें तांकां वेळ आसा. तितलेंच न्ही शेजारा कशें आसाय कात्तूबाये कशें आसाय नत्तूबाये अंकल कसो आसाय सट्टांची जाप करता. कित्याक काळजांत आयलो जेजू म्हणटा अळे ते तुजे भाव ते तुजे भयण तांचो उडास कर म्हजो मात उडास केला पावना रागार रावा नाका मोगान उड. तांचें तें जिवीत आसा तांचें जिवीत आसा. तितलेंच न्ही जिवीत आसली मनशां सबार फावटी मागण्यांक हेर कडेन वतात पिडेस्णीकार वचून मागणें करतात समुदायाक वतात इगर्जे संघ समजत आसात पुरो ते आसात तांकां पुरो वेळ आसा. पूण आमकां वेळ ना. आयतार सकाळीं मात्र आपय फादर आनी सगळें सकाळीं आयतार मिसा वेळार आयतार दवरला मात्र येता फादर आमी. देखून तुमी कितें करा फादर तुमी एकले आसा म्हाका गोत्तू ना पूण इतलें तुमी करा फादर. कितें पयलें तुमी मीस पेटयचे ताचे उपरांत YCS मिटींग आसल्यार YCS मिटींग चलोवन रयचे आनी त्याच वेळार तुमी ICOM चलयचे. ताचे उपरांत आल्तार भुरग्यांची मिटींग करी जाय त्या पॅरिश कावन्सील करी जाय स्त्री संघटना मिटींग करी जाय त्या उपरांत आनी कसलें मिटींग आसा आमचें आनी कसलें SUV मिटींग चलोवन व्हरचें. ही 7 मिटिंगां अर्दे घंटे भितर मुखार घंटे भितर मीस जाल्ले फुडें पुरो काबार करा फादर. मागीर सांजेर येवंक आमकां वेळच ना फादर. कित्याक वेळ ना. ही आमची फिरगज कोणाची गरज ही आमची फिरगज कोणाची गरज. विगाराची मात्रगी उपादेशाची मात्रगी वा सट्टांची गरज ही म्हजी फिरगज. धांवून येची हांवें धांवून येत जाय. होतेले काम आसा जायत फादर मागीर येता आनी मागीर येवना आज जायना फादर सांजेर येता आनी सांज येवना हांव फाल्यां येता फादर फाल्यां येवंकूच ना म्हळ्यार तो मनीस आजुनूय पावना. म्हाका येवन 6 वर्सां लागीं जाली तो मनीस आजुनूय पावना हांगासर. ही आमची फिरगज कोणाची गरज. जेजूचो आपोस्तल म्हणल्यार बरी जेजूच्या आपोस्तलाचो जागो काण घेवन आमचो गोळी बाप हांगासर येता आसतना आत्मीक तयार आमी करनासा. ही कोणाची गरज कोणाची गरज. खंडी जावन तुजी गरज न्हय जाल्यार इंग्लिशांत चर्च बरोवचें आमी चुकय जाय पुशी जाय डिक्शनरींत हांव इंग्लिशांत चर्च म्हूण बरयता पळय तें पुसून काडी जाय. कित्याक थंयसर अशें बरयतात की CHURCH हांव जावन आसा CH तूं जावन आसा CH पूण थंयसर चर्च बरयता आसतना स्पेलिंग बरयता आमी
जर म्हजी गरज आज इगर मात न्ही जाल्यार आमी इंग्लिशान चर्च बरोवचें चुकयचें पुसून काडचें आनी सांगा जाय डिक्शनरी वाल्याक आनी तें उतर घाल नाका. डिक्शनरी सबार उतरां काडल्यात इम्पॉसिबल जायना म्हणलें काडात जायना म्हणलें नेवर ते काडात केदाळय जायना म्हणलें केदाळय ते काडात सबारूच काडलात कित्याक हात पांय नातिल्ले प्लेन चलयतात हात पांय नातिल्ले उदकां उप्पी येतात हात पांय नातिल्ले संवसारांत फामाद जालात कितें कर देवाचें उतर परगटून हात पांय नातिल्ले आमी हात पांय आशिल्ले आमकां कितें जालां बरें मन नांगी आमकां आसा देवाचो मोग नांगी आसा आमी मागणी रजू करूं आमकां मन नांगी आसा पूण एक आळसाय म्हणल्यार एक आसा देखून म्हजी फिरगज कोणाची गरज म्हजी फिरगज कोणाची गरज आनी कोणाची गरज कोणाची फिरगज कोणाची गरज आनी कोणाची फिरगज अशें जाल्यार बिस्साय भिवून दी पापसाय भिवून दी आमकां हे बेश्टे प्रोग्राम माटवा भितर बसचें आनी काले कोल्ड ड्रिंक आनी दिवचें पिवचें आनी सोबाय पडोवचें आनी वयचें ती आमची फिरगज न्ही आमची फिरगज म्हणून सांगल्यार म्हजी फिरगज एक धाकटो पेपर कुडको पळयलो हांवें तो काडटा आनी वयता हांव सबार फावटी पळयतां एक धाकटो कुडको आसता वतय ओगेच आसता कोणी पीक करनात सकट गेल्ल्या उपरांत हांव पीक करतां आनी भायर उडयतां कित्याक ती म्हजी फिरगज म्हाका विगार म्हूण नेमला म्हणून न्ही आज सोमार कालच्या फुलां हांगासर आसात पूण शेनवारा क्लीन करून येता तें आसोनी म्हणून दवरना हांव तें क्लीन करया म्हणून कित्याक ह्या फिरगेजेंत म्हाका मस्त मोग आसा फिरगज घरांचो ह्या जाग्याचो पवित्र जागो पवित्र सांबाळीत जाय भुरग्यां परतून म्हणटा आयिल्ले कडले पयलें सांगात दिमी घालून जेजू हांव तुका नमस्कार करतां दोनी हात जोडात हात आनी म्हणात जेजू हांव तुका नमस्कार करतां मनान न्ही घट्ट सांगात जेजू हांव तुका नमस्कार करतां मागीर संक्रामेंतान जेजू आसा हो पवित्र जागो देवान आसचो जागो तो सोम्यान आसचो जागो तो तुमी कितें करात थंय तुमी सांगात साक्रामेंतान रावलेल्या मोगाच्या जेजू साक्रामेंतान रावलेल्या मोगाच्या जेजू ओलपाय आमची काळजां तुज्याच मोगान भोगूंक आमी तुका सासनाच्या सासनान ओलपाय आमची काळजां तुज्याच मोगान भोगूंक आमी तुका सासनाच्या सासनान अचानक वर्ते मागणें भुरग्यान कितें म्हणयत अचानक वर्ते भुरग्यान हांगासर इगर्जेन दिमी घालून मनशाक सोम्याचें अशें वाकणटा आसतना अचानक वर्तें कितें म्हणयत म्हाका गुर्तुना म्हाका जालें वर्ते मागणें एका ल्हान भुरग्यान जेजू मुखार म्हणचें जेजू हांव तुका नमस्कार करतां आनी अपुर्बायचें कांतार म्हणचें गीत गावचें सोम्याक सांगचें उलपा म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें मगाचें न्हू आमी आज तिसऱ्या खणांत प्रत्येक तरान आमी मागता आसतना हांव आज देवाक अर्गां दितां म्हज्या मिसावांत ज्या दिसा जल्मालो येदोळ पर्यंत देवान म्हाका सर रिती राखला आनी सांबाळटा आमच्या कुटुंबांत म्हज्या इतलो शिकलो कोणूच ना म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या इतलो शिकलो कोणूच ना व्हडले व्हडले म्हजे भाव आनी भयण बरी हुशार आसली म्हज्यानकी अपुर्बायची हँडरायटींग पळोवन म्हाका तोंडाक उदक येतलें बारीक खुशी जावची बरें बरें हँडरायटींग पूण तितलें शिकोवनात ती व्हडलें शिकोवनात व्हडली व्हडली शिकलें व्हडली व्हडली जाता आसले घडये देवान चिंतलें आमी अहंकारान गर्वान भरता आमी शिकल्या आमी व्हडलें जाल्या तशें जालें अशें देखून देवान आमकां खालतीकान दवरलात आनी सगळ्यांचेर आज देवाचें बेसांव आसा देवाक जावं अर्गां देखून आज हांव प्रत्येक तरां देवाक अर्गां दिता आसतना हांगासर म्हज्या वॉट्सॅपाचेर हांव थोडे टॉक्स आनी यूट्यूबाचेर करता आसतना म्हाका एक म्हज्या बायच्या पुतान एक मोबायल दिल्लो ताचेर घाल्लें पळोवन तांचो बायलो आवाज येता पळोवन एका आमच्या भयणीन एक म्हजें टॉक आयकून ताचे जिविताचें परिवर्तन जाल्लें समजून काण घेवन ताचें आदलें जिवीत मागण्याचें ताका पाटी आयलां देखून
ताणें सोम्याक घट धरून फाटीं आयला देखून हांगासर कॅमेरा दिश्टी पडटा, हांगासर स्टँड दिश्टी पडटा. म्हज्या गळ्यांत हांगा एक मायक आशिल्लो. चरुणें 4 लाखां वयर वस्तूंची हांगासर ताणें प्रोविजन दिलां आपल्या स्वंत कुशीन. आवय लागीं मागलें. आवयन ती म्हणटा म्हाका तिणें भांगार आडाव दवरून पयशे दिले. तिणें भांगार आडाव दवरून पयशे दिले. घोवाक सांगलें एक पयसो दिवचो मनीस न्हय तो, पूण ताणें पयशे थोडे दांपोवन दिवन सोडले. भयणी लागीं सांगलें ताणें इतले पयशे दिले. कॅमेरा ना, असले कॅमेरा मेळनात. परतून तांणी मॅन्युफॅक्चर करी जाय. ताणें मागोवंक सुरू केलें आनी ताणें मागोवंक सुरू केल्ल्याक देवान ताका सांगलें तुका दिता. 4 म्हयने जाले, 5 म्हयने जाले, कॅमेरा ना. आमचे युवा जण म्हज्यार विचारता फादर तुमचे कॅमेरा खंय गेला ती म्हणून. हांवें सांगलें मोबायल आसा पुरो ते आतां घडये देव दिता म्हणून. ऑगस्ट म्हयन्याच्या अखेरेक एक कॅमेरा रेडी करन. तो कॅमेरा थंयच हांवन हांगा हाडयला. बेस्ट कॅमेरा त्या संवसारांत मोलादीक कॅमेरा म्हणून सांगल्यार हो कॅमेरा तो म्हाका पळयता आनी तुमकां मागीर पळयता. तितलेंच न्हय, म्हज्या गळ्याक घालचो तो मायक आसा ताजें कॉस्ट मोवत्ता 6,000 रुपये. हांवें बिल्लां पळयलात, बिल्लां म्हजे लागीं आसात. हाजें कॉस्ट मोवत्ता 6,000 रुपये. स्टँडाचें मोल म्हाका दिसता समावड आसना म्हाका चरुणें 50,000 रुपये. मागीर म्हज्या कुडांत एक स्टुडियो करूंक सगळो खर्च दिता म्हणून. सोम्याच्या कामा खातीर तुमी सोम्याचें काम करतात, सोम्याच्या कामा खातीर सोम्याक हांव दितां. देवान म्हाका उणें करूंक ना. तिजी उतरां इतलेंच. सोम्याचो वावर तुमी करतात, फूल टायम तुमी वावर करचे देखून तुमचें काम बरें काम देखून तुमचें टॉक आयकून सबाळ जाण जिवीत बदलून गेला देखून, सबाळान डावनलोड केला देखून, सबाळान आयकता देखून, सबाळान एप्रिशिएट करता देखून तुमी हें काम मुंदर वरसून व्हरात. म्हज्या युट्यूबाक 325 सबस्क्रायबर आसात. आनी अशें देवान ताच्या कामाक हे वस्तू म्हाका फावो केल्यात. तुमकां आस सोडटा गी, तुमकां आस सोडात गी, तुमकां आस सोडीत गी. जरी तर म्हज्या पांयांक सूज आसा हांव देवाक अर्गां दितां. म्हज्या पांयांक सूज आसा हांव देवाक अर्गां दितां. कित्याक देव म्हाका उडास करता. कितलेशेगी जाणांचे पांय सुजल्यात, तांकां कस जाता सोसूंक. आने कालुगी आनिकले कालुगी आनिकले कालू तांचे पांय जालात देखून तांच्या खातीर मागच्या खातीर देवान म्हाका कस दिलात. हांवें तांच्या खातीर मागोवंक उडास करूंक देखून तांच्या खातीर मागोवन आसा. म्हाका डायबिटीस आसा, हांवें हेरां खातीर मागचें. सोम्या तांची डायबिटीस गूण कर. 16 न्हय 17 वर्सान म्हाका डायबिटीस आसा. कोणी म्हण डायबिटीस पेशंट सांगतात गे ना, खंडी सांगून साथ दिना. कित्याक सादें जिवीत जियेता, सादें जेवण हांव जेवतां आनी संतोशान आसा. टेन्शन ना, वरी ना. कित्याक सोमी मुखार आसा, पिड्या फाटल्यान आसा, हांव मद्या आसा. म्हजें जिवीत मोठ्यान तुमकां सांगचें जाल्यार तुमकां असलो विकार मेळ्ळा की हें पर सांगचो देखून सोम्याचे विस्वास दवरात. ताचें आयकनाकात, हाचें आयकनाकात, सोम्याचें आयकात, सोम्याचें आयकात. फादर आमकां आयकाच ना फादर. आमी केप्पी फादर, केप्पी कुड्डी दाड्डी जाल्यार आमचें मना येयात म्हजे लागीं. बसया, उलया, मागणें करया. देखून म्हज्या ऑफिसान बरयलें आसा थंयसर बन्नी ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ ಶಾಂತಿ ಪಡ್ಕೊಳ್ಳೋಣ. ಕಮ್ ಲೆಟ್ ಅಸ್ ಪ್ರೇ ಗೇನ್ ಪೀಸ್. ಬನ್ನಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ ಶಾಂತಿ ಪಡ್ಕೊಳ್ಳೋಣ. देखून मोगाच्यान ह्या संवसारांत जेजू ना कांयच ना. गूण जाय जाय एकाच सुत्रान जेजू आमकां गूण करता, एकाच सुत्रान जेजू आमकां गूण करता. देखून आज ह्या वस्तू ह्या मिसां खातीर सगळ्या संवसाराच्या कोनशा पावोवंक कुमक केल्या ह्या कुटुंबा खातीर प्रत्येक हांव तुमचे सांगता हांव मागोवंक खुशी व्हरतां. तुमची मागणी तांच्या खातीर भेटयात, तांची तेसांवा खातीर मागात आनी ताणें दिल्लो सहकाराक 100 वांट्यांनी 1000 वांटल्यान देव तांकां आनी करोडो वांट्यान देव तांकां फारीक करून दी. आनी संतोशान तीं आसात आनी संतोश तांचे तें आशिल्लो आनी जोडतो जावन दी आनी वाडोवन दी चडोवन दी म्हूण सांगून आज देवाक आमी अर्गां दिता. हांव देवाक अर्गां दितां आनी हे देव त्या कामाक सगळें सांडून कशें शीस आयले गी आनी शीस म्हणूंक लागले. सोम्या आमच्या आवय बापायक भाव भयणाक आस बदी पुरा सोडून आयलां. आमकां कितें मेळटलें, आमचें कितें जातलें. सोम्यान म्हळें 100 वांट्यान तुमकां आवय बापय भाव भयण सगळें तुमकां मेळटलें. तितलेंच न्हय, कश्ट आसतले
जेजू म्हणटा कश्ट सोसूंक पडटले तुका कश्ट आसतले पूण सासणाची जिबीत तुमकां ऑलरेडी टिकेट दिला तुमचे थंय सील मारला बूक केला देखून 100 वाट्यान आवय बापाय भाव भयणां आस्त बदीक सगळी संवसाराची कुशालकाय सोडून आयले तुमकां ऑलरेडी कश्ट आसतले सोसूंक पडटले लोक तुमकां कश्ट दितलो लोक दुखयतलो लोक कितें कितें म्हणटलो पूण सासणाचें सूख गॅरंटीड तुमचे नांवां ऑलरेडी फिक्स केलात तुमचे नांवां ऑलरेडी फिक्स केलात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मगाचे न्हू एक पयसो मागूंक ना तिचे लागीं हांवें एक पयसो मागूंक ना आनी त्या व्यक्तीन सडनली म्हज्या एकावंटाचेर 1 लाख रुपया आयलो हांव चिंतून पडलो कोणें म्हाका 1 लाख रुपया घाला बाय मिस्टेक कोणा म्हूण चिंतलें इल्ल्या वेळार म्हाका फोन आयलो फादर पावले गी तुमकां वय हांवें धाडलात फादर हांवें सांगलें कित्याक तुमी थोडी घरां बांदून आसात तुमकां कुमो कशी म्हाका न्हू सबार पयशे खर्चून आसा फ्रिकेजीत हांव कांय टेन्शन ना म्हजे गेले म्हाका दिसना उदार मनान हांव दितां उदार मना देव म्हाका दिता उदार मना देव तांकां दिता आनी कितलें आमी दिता हसता तोंडांत तितलें देव आमकां दिता कोण दिना तांकां मेळना आनी कोण दिता तांकां देव दिता देव भरती करता बांबून चेपून भरती करता देवाचो वर्गां देवाचो महिमा देखून आमच्या ब्रदर टी.के. जॉर्जीचे पद आसा ಬೇಕು ಬೇಕು ಎಂದವನು ಭಿಕ್ಷಕನಾಗಿಯೇ ಉಳಿದ ಸಾಕು ಸಾಕು ಎಂದವನು ಸಾಹುಕಾರನಾದ ಅವನು ಬೇಕು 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 ನನಗೆ ಬೇಕು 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 दी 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 देवा म्हणलो देवा लागीं ಬೇಕು ಬೇಕು म्हण भिक्षकू जालो भिकारी जावन उरला पूण साकू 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 म्हणलो साहुकारनाद म्हूण सांगून निजाकी सत गजाली पवित्र पुस्तकांत बरयल्लें आमी जाणा तर आज हो तेर्स भेटयत आसतना ह्या आमच्या त्या कुटुंबान म्हाका फावो केला त्या कुटुंबाच्या हर एका संद्याचेर देवाच्या पुट्ट आशिर्वादां पवित्र आत्मा आमी सांगता आसा जेजू आमी सांगता आसा देव बाप आसा मरी माय आमी सांगता आसा सांत भक्त आसात बडवे आसात तांकां जाय जाली कृपा प्रत्येक जावन तिच्या बापायक इल्ली प्राय जाला दोळ्याची दिश्ट जाय ह्याच वेळार सोमी कशें त्या कुड्ड्याच्या दोळ्याक हात लावन ताणें गूण केले गी तशें ताकाय गूण करच्या खातीर आनी ह्या कुटुंबांत जाय जाली कृपा देवान दिला आनीकी चड कृपा दिवन आनीकी बरेपण मिसांवांत आज मिसांवांचो आयतार हे मिसांवांच्या वावराक ताणें करचो सहकार ताणें म्हाका दिलो सहकार देव हांव सरपडून देवा लागीं मागतां देव म्हाका दिला तांकां 100 वांट्या फाटीं दी म्हणून तुमच्या सांगात मागोवंक हांव खोशी व्हरतां देखून ह्या तिसऱ्या खणांत तांच्या तेसां खातीर मागया आनी आमकां हेरांक दिवंक आनी देवाची बेसान बरोवंक देवाची कृपा आमी मागता बापा हांव तुका भेटयता तुज्या विमोगाच्या उटाची आमच्या सगळ्या सर्वंताची सुखिस्ताची उडाली अर्पोवाली देव आमच्या पत्काच्या आनी सगळ्या
प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. सगळे उबे रावया, सुम्यांक आमी आर्गां दिवया. हांव होगळाप दिता जेजू म्हणून ताळयो पेटोवन संतोशान गितां गावया आनी सुम्यांक आमी होगळाप दिवया. तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, जय जयकार तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, आराधना तुका सुम्या जेजू, प्रणिपात तुका सुम्या जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. म्हाका आनी मनशा सैमाचो देखून थंयसर हांवें चिंतचें, मस्त हुस्को घरांत आसताच स्वाभावीक. हुस्को नासलो घर ना, हुस्को नासलें घर ना. कित्याक सद्याक डाक्टर म्हणटा तुका BP चडला, तूं टेंशन करनाका. तें आयकूनच आमकां टेंशन जाता, वय की न्ही. टेंशन करनाका म्हणटा आसतना आयकून टेंशन जाता. घरा येता आसतना तिचो सून तिचो चवथ्या त्या खणांत हांव मागोवंक कशी व्हरतां हर एकल्याक हाजर जोड्यां खातीर. तुमचें अमचें काम, तुमचें अमचें कश्ट, तुमचें अमचें बेजाराय तुमच्या कुटुंबांत आसताच. पूण जेजू कितें म्हणटा, आमी आज मातेवाच्या 6व्या अध्यायांत वाचलें जाल्यार जेजू अशें म्हणटा, लेका व्हरतो हुस्को तुमकां नाका, लेका व्हरतो हुस्को तुमकां नाका. मातेवाचो 6वो अध्याय 25 वळी थावन जेजू आमकां म्हणटा, लेका व्हरतो हुस्को तुमकां नाका. साबारण चिंतात म्हज्या घोवाक बरी सोबाय आसली जाल्यार, म्हज्या घोवाक जाय तितलें बोळ सकत भलायकी आसली जाल्यार, म्हजो घोव सदां तरणाटो आसलो जाल्यार, म्हजो घोव ग्रेस्त जालो जाल्यार, म्हजो घोव मस्त भांगर जोडून हाडटा जाल्यार, म्हजो घोव तशें, म्हजो घोव अशें, साबार चिंतना वचून साध्य आसलें. साबार घोव चिंतात बायले विशयांत, ते म्हाका फिल्म एक्टराचीं नांवां येनात. तांचे बरें जाल्लें जाल्यार, स्लीम मॅन ट्रीन जाल्यार, सुबीत असलें जाल्यार, ताचे केस अशे आसले, तशे अशे आसले, सुबीत असलें अशें जालें जाल्यार
डान्स करचें सोबीत अशें सबार बरें तांकांय हुस्को आसता मागीर काल जालें प्रायज जाली आनी मोग इल्लोसो उणें जालो न्ही गे मोग इल्लो उणें जालो म्हणटा आसतना एखाद्या चिंतना बगणां कुटुंबांत आसतातच आनी कळ्ळें काजारी जिवीत अशें चिंतातच आनी आमच्याय रिगजांत आमच्या कुटुंबांत अशेंच घडोवन येता आनी सांगाताच तांचे ते मस्त हुस्को आसता भुरगीं खंय गेलीं आमच्या तोटांत कितें जाता पावस येता गडगड झगडण येतात भुरगीं घरान नात भुरग्यांक शिकप कितें जाता आनी सबार सांगती चिंतना आमकां दोसतातच आनी ह्या दोसच्या चिंतना सांगाता सबार हुस्को तुमच्या जिणेंत आसात आमच्या जिणेंत आसाच कुटुंबा जिणेंत आसाच देखून म्हाका चनो आज जेजू जरी तर म्हणटा जाल्यार तुमी ती सुकणीं पळयल्यात गे तुमी सुकणीं पळयल्यात गे पळयल्यात न्ही गे ती उपतात फियो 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 करून वतात आनी संतोशान आसात हांगा बसतात थंय बसतात थोडी चिमटे हालयतात थोडी पाकडे हालयतात थोडी पळोवन सोबीत आसात न्ही गे आनी तांकां कोण पोसता हांवें सिमेत्री कुशीन पळयत आसतना म्हज्या रुमान त्या भायर पळयत आसतना ते काडू कोळी येता काडू कोळी तुमी कितें म्हणटा हांव जाणा काडू कोळी येता येदी व्हडली कोंबी आसता त्या सांगात 2-3 पिलां आसतात हांवें चिंतचें आमच्या घरच्या कुंगडांक गांवठी कुंगडांक आमी दांपून दवरता बरें सांबाळटा तांकां कोण सांबाळटा ती खंयच्या गुडांत आसतात पूण दुसऱ्या दिसा परतून ती आवय दोगां ताका पिलांक काणगन येता एक दीस चुकून म्हज्या माजरान ताका पिलां धरलेंच ताजे बरोबर माजराक हांव सोडचें ना तांकां वासोवन दी तांकां जिवोवन दी म्हणून एक पिलाक धरलेंच अशें तांकां कांयच बाधा जायनातल्या बरी ती कोंबी खंय रावता रुखाचेर जायते मनजाती वतात दिवड वतात खावंक साध्य आसा खंय बुराकांत हुंदीर वतात सोरोप वतात दिवड वतात मुंगूस वतात सभासंती वतात ते खंय आसतात हांव चिंतचें पूण देव तांकां राखता दुसरे दिसा आयले तिसरे दिसा आयले चवथे दिसा आयले म्हाका एक रितीर कशी जाली एक देवाचे एक संदेश असो म्हाका आनी देव तांकां पोसता पळय कितल्या अपुरबायेन तांकां पोसता पळय तितलेंच न्ही एका मिसा गांवांत हांव म्हजी सेवा दिन फाटी येता आसतना थंयसर रानच रान आनी थंयसर आमकां टेलिफोन केबल हाडचे कोणच्या खातीर लोक थंयसर रावतलो आनी थंयसर काडांनी म्हणटात न्ही गे वायल्ड एलिफंट थंय आसात वाग आसात आनी फेर्मायो आसात फेर्मारी आसात आनी जायते रितीची मनजाती आसात पूण तांणी धाकटो एक इल्लो उजो घालचो हे देशान टेंट करचें 4-5 जाणां थंयसर न्हिदचें हांवें म्हणचें देवा म्हज्या आमकां घरांनी आसल्या घरान न्हिदोंक बें दिसता ही पळय हांगासर करंट ना कांय ना अशें जियेतात म्हणून देव तांकां पोसता ताचे उपरांत जेजू म्हणटा ती सोबीत फुलां तुमी पळयल्यात गे ती सोबीत फुलां तुमी पळयल्यात गे आमच्या भोंवतणी सोबीत फुलां आसात हळदी फुलां आसात थोडी तांबडी आसात सोबीत तांकां रंग कोण दिता जरी तर देव तांकां पोसता जाल्यार त्या फुलांक रंग दिता जाल्यार तुमकां पोसचो ना काय आपल्या सारक्याचो आपल्या रुपाचो तुमकां रस दिल्याक देव तुमकां पोसचो ना काय खंडीत जावन पोसता न्ही गे देखून हुस्को कित्याक खंत कान तुमी कितें केलां रडोन कितें केलां चिंतून कितें केलां देखून आयचो दीस आजीक पुरो फाल्यांचें फाल्यां पळया म्हणटा तुमी आज कितें करूंक जाय तें आमी बऱ्या तरान आमी सांबाळया आयचे सद्या वाकडगां दिवया संतोशान जियेवया आनी हांव म्हणटा 4 दिसांचो संवसार 3 दीस संपले आज निमाणो दीस म्हूण सांगून आमी संतोशान जियेवया कोणाक बक्षीस जाय कोणाचो मोग करूंक आसा कोणाक बरें उलोवंक आसा कोणाक कितें दिवंक आसा तें सगळें क्लियर करून हर एक दीस सोबीत करून आमी जियोवंक प्रयत्न करया निमाणें आमी न्हिदोंक वयता आसतना आज कितले जाणांक हांवें भावार्थ दिला कितले जाणां थंय हांवें एक बरें उतार दिला कितले जाणां बरो हांसो दिला कितले जाणां संतोश केला तें गरजेचें आमचे भाव थोडे जाण हांगासर काम करतात हांवें तांचे आंगडी बेंजार करतना म्हणचें तुमी तुमचो वावर करता जावंक पुरो पूण कितल्या घराक तुमी वयर तुमी पाखें दिला कितल्या घराक तुमी जनेल दिला कितल्या घराक तुमी बागील केला कितल्या व्हडली सेवा तुमची तुमकां काम जावंक पुरो पूण तुमी दिसपडटलो जोडूंक पुरो पूण तुमी करची एक सेवा त्याच रितीन आमी हेरांची कितली सेवा केल्या एका दिसाक तें गरजेचें आनी अशें करता आसतना देव आमकां सदांच राखता आनी सांबाळटा देखून आज सगळ्या दादल्यांक आनी स्त्रियांक म्हजो उलो इतलोच गे तुमी खंत करिनाका सगळें सुम्याच्या पांयां तळा दवरात
सगळ्या सुम्याच्या पांय तळा दवरात. आज आमचे प्रॉब्लेम म्हणून सांगल्यार आमचे कश्ट आमी सुम्याच्या पांय तळा दवरचे शिकूंक ना. आज आमचे कश्ट सगळ्या काळजान तान मनान तान सर्वस्व तान सुम्याच्या हातान समर्पण दिवंक आमी शिकोवना. देखून आमकां मागणें करून गुंतना आमी मागिल्लें आमकां कितें बरें मेळना. वय गेले वय वय गेले वय. आमकां आमचे सगळी जिणी सुम्याच्या पांय तळा दवरून सुम्याच्या काळजा समर्पण दिवन काळजांतलो मोग आनी भलायकी आनी शांती समाधान आनी मोतीक उजवाड आमी जोडूंक शिकोवना. आनी फकत बडबड करचें मागचें म्हाका तें जाय म्हाका हें जाय तशें जाय अशें जाय तें दी हें दी म्हणचें आनी धांवचें डन. देखून आमी सुम्याचे आमचे कश्ट दूख आमी सुम्याच्या पांय तळा दवरूंक शिकोना. देखून आमचें तें खंडीत जावनी आमी थोडी अस्कत काय आसा केल्या आनी अशें आमी आमच्या मागण्यांत एका तर आमी इल्लेशें फेलियर कशें आमी दिसता. उतरांनी बडबडटा पूण काळीज मन पयस आसता. देखून सगळ्या दादल्यांक आनी स्त्रियांक म्हजो उलो इतलोच घी. तुमचें जिवीत बरें जिवीत तुमी जियेलें जाल्यार तुमचें जिवीत सुबीत नंदन तुमी केलें जाल्यार तुमचे मदें खरो सक्रामेंताचो मोग तुमी सांबाळ्ळो जाल्यार ऑटोमॅटिकली तुमचीं भुरगीं सारकीं आसतात ऑटोमॅटिकली. आनी तुमचें जिवीत पळोवन तुमचीं भुरगीं शिकतलीं. मोग म्हळ्यार कितें, बोगसणां म्हळ्यार कितें, कुटां म्हळ्यार कितें, कश्ट म्हळ्यार कितें, बेजाराय म्हळ्यार कितें, संकश्ट म्हळ्यार कितें, आर्थीक परिस्थिती कितें, सामाजीक परिस्थिती कितें, मागण्या म्हळ्यार कितें, जिवीत म्हळ्यार कितें. देखून म्हाका न्हू आज हो तेर्स भेटयत आसतना चवथो कण तुमच्या समेस्त संवसाराच्या प्रत्येक जावन हांवें आयकल्या प्रमाणे आनी आमच्या देशी पाद्रावाक विचारल्या वेळार तो म्हणालो एका वर्साक 117,000 विच्छेदन आयला. 2 वर्सां आदीं ताका विचारलें हांवें फादर कशें आसा आमचें सिट्युएशन. तो म्हणालो एका वर्साचे 117 वयर काजारां विच्छेदन आयला. आनी हांवें पेपराचेर वाचलें सांगो बेजार बघता. आदीं आमचें एंगेजमेंट सेलेब्रेशन आसलें, आमचें रोसाचें सेलेब्रेशन आसलें, मुदयेचें सेलेब्रेशन आसलें, मदेंच मागीर बॅचलर्स पार्टी म्हणून सेलेब्रेशन आयला थोड्या फावटी, काजार सेलेब्रेशन आसलें, आतां विच्छेदन सेलेब्रेशन. आवर डायवोर्स पार्टी ताका हे पार्टी आमी विंगड वयता ताका हे पार्टी. खंय पावलो संवसार. देवाक आमी वळखता काय. देव आमचे थंय संतोशान आसा काय. खंडीत जावनी म्हाका दिसना म्हाका देवाचो क्रोध आमच्या देवान आयलो जाल्यार सोदोम आनी गोमोराक वर्ते आमचेर घडोवन येतलें कोण ना. पूण देखून आज आमी मागया हर एका काजार जोड्यां खातीर जें कितें तांणी जिणेंत एक मेट काडटा आसतना समजून काण घेवंक. पयल्या स्वतरा म्हणटा आमी केटरर्स कोण जाय विचारता, कोण बरो आसा, MC कोण बरो आसा, कोण बरो पॅन्डॉल घालता, कोण बरो शर्मांजूचो पाद्राब आसा, कोण रेस्पेर करूंक तें पुरो आमी विचारता. पूण आमी विचारना देवा लागीं तो फावत आसलो म्हाका गी म्हणून. तें फावत आसलें म्हणून मागीर प्रॉब्लेम जाता. सक्कड विचारता तें देवा लागीं विचारना. आनी अशें आमचीं काजारां जायते फावटी फेलियर जावंक शकल्यात. देखून आज हर एका काजार जोड्यां खातीर मागया. हर एक काजार जोड्याचे पवित्र सक्रामेंत आनी एकामेका दिल्ली भास आनी सांबाळूंक आनी जी कोण ती भास सांबाळूंक मुखार वतात आनी दिवंक मुखार वतात तांचेर देवाचे आशिर्वाद मागया. आनी तरणाटपणान खेळगडोपणान तांणी काण घेवची ती भास न्हय जावं दी पूण सिरियस रितीन तांणी समजून काण घेवंक आनी ते जिवीत जिवंक देवाचो आदार करपा तांकां आमी ह्या चवथ्या खणांत दिमी घालून तुमचे खातीर आमच्या सगळे फिरगज 115 कुटुंबांच्या समेस्त काजार जोड्यां खातीर परगांवांत आसल्या खातीर विक्षकांच्या तांच्या कुटुंबां सुमार कश्ट आसात घोवा बायल्या मदें तांचे खातीर समेस्ता खातीर आमी मागया. अमेरिके थावन UK थावन जर्मनी थावन खंय थावन म्हाका बॉम्बे थावन खंय म्हाका कॉलां येतात. काजार जोड्यां मदें मस्त प्रॉब्लेम आसा म्हणून कोडयाळ थावनी कॉलां येतात, इज्रायल थावनी कॉलां म्हाका येतात. फादर म्हजो घोव म्हजी बायल तांचे खातीर मागया. हांव मागता म्हणून तांकां बसयला हें मागणें तांकांय पावो दी म्हणून आमी आतां सांगाता मागया. Oh
पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट हे भगवंता देवा हे भगवंता वडवंता हे भगवंता माया काकूट आमची हे भगवंता देवा हे भगवंता वडवंता हे भगवंता माया काकूट आमची उभे राहून आम्ही आराधिसवेवो देवा आराधिसवेवो देवाचे आराधन करया आणि सांगाताच आम्ही देवाची कृपा हर एका काजार जोड्यांचेर मागया सांगात एवढा सोर्या भुरग्या जणेना तांकां देवान आज कालच्या दिसा म्हाका उगडापें केला हांव ह्यो जाणां म्हणटलो कालच्या दिसा एका जोड्याक काजार जोड्याक देवान एका भुरग्या जणें फावो केला कोण तें हांव नेना पूण देवान फावो केला म्हूण म्हाका उगडापें केला खंडी जावन आसल्या समेस काजार जोड्यांक देवाचें देणें जाय देवा कृपेन तांकां भुरग्यां देणें जाय हांचे खातीर मागून आराधिसुवे देवा म्हणून आमच्या आवय बापाय खातीर काजार जोड्यां खातीर आमी देवाक अर्गां दिवया देवान केले उपकार आमच्या आवय बापायक तांकां सांगात दवरन तो बावार्थ आमकां दिला तो बावार्थ आमी जियेता तांच्या देण्याक दिता आमी अर्गां दिता आसतना आमच्याय हर एका फिरगेजीच्या हर एका कुटुंबाच्या हर एका सगळ्या संवसाराच्या हर एका गांवा बायलां खातीर काजार जोड्यां खातीर आतां आमी आमकांच आमी समर्पण दिवन सम्यांक आमी आराधन करया आराधन Hallelujah, hallelujah,
ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಗೀತೆ ಹಾಡೋಣ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಗೀತೆ ಹಾಡಿ ಆರಾಧಿಸೋಣ. ನಾವು ಇಂದು ವಿಶ್ವಾಸದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ನಾವು ಮುಂದೆ ಮುಖವ ಕಂಡು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆರಾಧಿಸುವೆವು, ನಾವು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವನ್ನು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆರಾಧಿಸುವೆವು, ನಾವು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವನ್ನು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ದೇವದೂತರು ಆರಾಧಿಸುವ ಪರಿಶುದ್ಧರೇ, ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ವರ್ಷದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಬಂಧನ ಮುಕ್ತಿ, ಪಾಪದ ಮುಕ್ತಿ, ಆರಾಧನೆ ಶಕ್ತಿ. ಕೋಟೆಯ ಚಿತ್ರ, ಬಾಧೆಯ ಬೇಗ, ಆರಾಧನೆ ಶಕ್ತಿ. ಆರಾಧಿಸುವೆವು, ನಾವು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವನ್ನು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆರಾಧಿಸುವೆವು, ನಾವು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವನ್ನು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ರೋಗದ ಸೌಖ್ಯ, ದಣಿವಿನ ಅಂತ್ಯ, ಆರಾಧನೆಯಿಂದ. ಮಡಕೆಯ ಹೊಡೆತ, ಬೆಂಕಿಯ ಉರಿತ, ಆರಾಧನೆಯಿಂದ. ಅಪೊಸ್ತಲರು ರಾತ್ರಿಯಲ್ಲಿ ಆರಾಧಿಸುತ್ತಿರಲು, ಸರಪಳಿ ಮುರಿದು ಬಂಧಿತರೆಲ್ಲ ಮೋಚನೆಗೊಂಡರು. ಆರಾಧಿಸುವೆವು, ನಾವು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವನ್ನು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆರಾಧಿಸುವೆವು, ನಾವು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವನ್ನು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಗೀತೆ ಹಾಡೋಣ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಗೀತೆ ಹಾಡಿ ಆರಾಧಿಸೋಣ. ನಾವು ಇಂದು ವಿಶ್ವಾಸದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ನಾವು ಮುಂದೆ ಮುಖವ ಕಂಡು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆರಾಧಿಸುವೆವು, ನಾವು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವನ್ನು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆರಾಧಿಸುವೆವು, ನಾವು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವನ್ನು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. Hallelujah, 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 hallelujah. Obrigado, caso minha Jesus. Wandando do caso minha Jesus, do caso minha Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Obrigado, caso minha Jesus. Obrigado, caso minha Jesus. Obrigado, caso minha Jesus. Wandando do caso minha Jesus. Sudi do caso minha Jesus. जय जयकार तुका सम्या जेजू, महिमा तुका सम्या जेजू, वडवी तुका सम्या जेजू, आराधना तुका सम्या जेजू, जय जयकार तुका सम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. बसात. बघायचे न्हू, पण निमाण कर्ण जाल्ल्या उपरांत एक थोडो वेळ विराम आसतलो. भायर वचून उदक पियेत वा कुडीच्यो गरजो तुमी सुदर्शन येवेत. पांचव्या काळांत आमी मागया आमच्या दुस्माना खातीर. तुम्ही मागा दुस्माना खातीर, दुस्मानाचे राग दवर म्हूण सांगूं ना जेजून. दुस्माना खातीर मागात. थोडेपणे आमीच आमचे दुस्मान, थोडेपणे हेर आमचे दुस्मान, थोडे जाण थंय आमी दुस्मान काय दवरला आनी थोडे जाण दुस्मान आमचे जावंक मुखार सरल्यात आनी थोडे आमकां दिश्टी पडनात पूण दुस्मान काय एक कारण जाल्यात. आनी अशें ह्या समस्या खातीर आमचे खातीर हेरां खातीर मागत जाय. आमचेच आमी दुस्मान जाल्यार जीवन जालें जिगुप्स म्हणटा हांव. नो सॅटिस्फॅक्शन. कित्याक आमचें थंय सॅटिस्फॅक्शन ना, तृप्ती ना. वी आर नॉट कंटेंट वीथ वॉट वी हॅव.
आमची तें आसल्यार आमी आमकां पावना म्हण आमी दिसता जाल्यार आमी आमचे दुस्मान. म्हाका सोबाय ना, म्हाका जाय तितले पयशे नात, म्हाका काम ना, म्हाका तें ना, म्हाका हें ना, आस्त ना, ताचे बरी न्ही, हाचे बरी न्ही, सबार पडी चिंतचे. एका भुरग्याक चिंतचें जाल्यार ताजे लागीं बरो मोबायल आसा, म्हज्या लागीं बरो मोबायल ना, ताची खंत बेजारच बाय ताची जान सगळें त्या मोबायलाचेरच. एक चेडूं भुरगें वाडटा आसतना ताजे केस वाडटा जाल्यार ताका भारी बेजार आय. 80% ताजी चिंतना म्हजे केस जडटात म्हणून 20% मात उरल्या वस्तूंचेर चोरुणे. एक चरको भुरगो ताजे केस अशे करीचे कोणा बरी स्टायल करीचे चिंता जाल्यार ताचे धर्मान फकत कशें हांवें म्हजे हेअरस्टायल चोडोवचें अशें. थोड्यांक खंत फाल्यां कितें घडटलें म्हणून आनी आमचे व्हडले प्रॉब्लेम म्हणून सांगल्यार एक आदी जाल्लें मनान दवरचें आनी दुसरें फाल्यांच्या वयर खंत करची आनी विसरचें आयचो दीस विसरूंक. कालच्या दिसा कितें जालां आनी कितें घडलां तें आमच्या मनान दवरचें. फाल्यां कितें घडटलें, फाल्यांचें कितें जातलें तें मनांत आमकां दसचें आनी आयचो दीस जियोंक विसरचें. आनी आयच्या दिसा कितें आमी चिंतून तयारी करता तेंच आमकां फाल्यांच्या दिसा मेळटलें. आयची तयाराय फाल्यांची आमकां फावो जाता. आयची तयारी बरी करून संतोशान आज जियेल्यार फाल्यां संतोशान जियोंक जाता. आनी आदले मनान दवरून आमी जियेला जाल्यार आमचें 90% जिवीत काबार जालें. देखून पिडा शिडा तोंदरे जिवन जाले जिगुप्से हे आमचे थंय घडटात. ताणें म्हाका तशें म्हळें, ताणें म्हाका अशें म्हळें, ताणें तशें केलें, ताणें अशें केलें, ताणें तशें केलें. पुरो आदलें काडचें आनी उस्तुंचें, आदलें काडचें उस्तुंचें. आनी केदोळा आदलें काडून फोंडान दवरलें उस्त दिता हांव, घाण येता म्हूण विसरता आमी. ती घाण आयल्यार व्हडना आमकां, पूण आमकां घाणूंक जायचें. पूण आयचो परमळ आमकां नाका, आयचो परमळ आमकां नाका. कालची घाण जाल्यार जायत आमकां, पूण आयचो परमळ नाका. फाल्यांचो सुगंध आमकां आयच्या परमळान तयार करीचें म्हूण आमी विसरता. कोणें कितें म्हळें, कोणें कितें सांगलें, ताणें कितें केलें, आनी कितें केलें, ताणें केल्लें आमच्या मनांत इतलें भरलां की आमी तांचे देव जावं पावल्या, तांचे रिमोट कंट्रोल जावं पावल्या, तांचे इलेक्ट्रिसिटीचे जंक्शन जावं पावल्या आमी. सारकें जिवीत की खंडी जावनी न्हय, खंडी जावनी न्हय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. जरी तर तांचे विशयान चिंतून आमचें जिवीत आमी सारलें जाल्यार आमचें जिवीत केदोळा जियोवचें. तांचे विशयान जियोवन ताणें कितें केलें, ताणें कितें करूं ना तें मनान दवरून आमी जियेला जाल्यार आमचें जिवीत केदोळा आमी जियोवचें साध्य आसा की? घरांत जाय तितलो तांदूळ आसा, फ्रिजान मांस आसा, मासली आसा, बरी फ्रेश तरकारी आसा, पूर आसा, पूण 8 दीस आदीं जेवल रांदिल्लें इल्लें चड जालें देखून तें जेवते रावचें, आदीं जेवते रावचें, आजी जेवचें तेंच. तुमी कितें म्हणटात? पात्रांव सारकें न्ही गे, पळय की न्ही, वय तें सारकें न्ही. आज इल्लें फ्रेश रांदून नितळ रांदून आयचें आमी जेवया, तें आमकां खंडीत जावनी रुची जातलें. परचें 8 दिसा आदीं 15 दिसा आदीं रांदिल्लें तें उन करन आनी आमकां सवय आसा. दुकरा मास केलें जाल्यार उन करचें जेवते रावचें. एक्चुली कितें जाता म्हणून सांगल्यार आमी आमचें तें पिडा आनी सराप वाडयता. हाजो अर्थ तुमी केलें सगळें हांवें बक्षिलां, तुमी म्हणलें सगळें हांवें बक्षिलां, तुमी म्हाका नेगारलें हांव बक्षिलां, तुमी म्हाका अपमान केल्लें हांव तुमकां बक्षिलां. इतल्या अपुरबायची जेजूची देख आसता आसतना कित्याक आमी आमची देख काण घेवन आमींचो संवसार माथ्यार काण घेवन भोंवता आमचे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. देखून आदीं कितें घडलें सोम्यान आमकां शिकोवचें, समाधान तुमकां, शांती तुमकां विसरात. देखून आमी हांगासर मिसाक आयिल्ले वेळार पयलीं आमी म्हणटा हांव एक पातकी. एक फुडें हांवें म्हळ्यार हांव पातकी म्हज्या भावा भयणांक, देवाक, सर्गाक, समेस्तांक, इगर्मातेक हांव एक पातकी. आतां म्हाका बक्षी. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. देखून हांवें म्हणचें सवकास म्हणया,
कितें म्हणटा तें समजून काणये म्हणया, सवकास म्हणया. हांव पातकी सरपंच देवान तुका बाबा भयण म्हजो गुन्हा विचार सांगता मनाची विचार. एडवर्टीजमेंट फास्ट आसता. एडवर्टीजमेंट फास्ट कित्याक तांकां कितले मोठे जाता तितले उणे पयशे, कितले लांब जाता तितले चड पयशे. आमकां पयशे दिवंक पडटा की हांव पातकी म्हणटा आसतना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आमकां पयशे दिवंक पडटात की हांव पातकी म्हणटा आसतना. जरी तर बऱ्या मनान तुमी हांव पातकी म्हणे तुमचें मीस बरें जालें. हांव पातकी बरें जाल्यार म्हणोंक ना, तुमच्या मिसाक अर्थ इल्लो उणें उरता, उणें जाता. हांव एकलोच म्हणटा पळया कितल्या अपुरबायचें मागणें पळया तें. हांव पातकी सर पदवेदारा देवाक म्हज्या मनांत हाडी जाय. आनी तुमकां बाबा भयणीनो घडये हांव एक आज कसो तुमकां हांवें तुमच्या कश्टां दुखांत एक फोन करूं ना, तुमच्या लागीं हांव संपर्क दवरूं ना, तुमच्या लागीं उलोवंक ना चुकोवन. तुमी म्हाका गुरकारा लागीं जावं दी, उपाधीशा लागीं जें कितें हांवें सांगूंक आसलें हांवें सांगूंक ना. आनी जी म्हजी जबाबदारी करूंक आसली पाळूंक ना, जें म्हजें ऑफीस मांडोळ आसलें मांडोळें दवरूं ना. देखून हांव चुकलां कोणाचेर देवान दिल्या जबाबदारी चुकलां. हांव पातकी म्हण हांवें चूक केला सर पदवेदार देवाक. आनी तुमकां भावा भयणीनो घडये म्हाका राग आयलो, तुमच्या रागार उलयलां हांव चुकलां, हांव चुकलां. रागार उलोवं नज आसलें कित्याक बरो गवळी राग करचो न्हय, मोगान पोसचो. मनशा समोर म्हाका राग येवंक पुरो, पूण आतां तुमच्या लागीं बॉक्सान मागता हांव एक पातकी. आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्हे हांव उचारून सांगता. हांवें केली पातकां उचारून सांगता. कशीं हांवें पातकां केल्यात म्हज्या चिंतनांनी, म्हज्या चिंतनांनी. हो कसलो लोक, हो कसलो लोक, कसलो लोक म्हाका देवान दिला. कसली फिरगज म्हजी. हे कामां घेनात, एक उपकार पडनात, फाटल्यान उलयतात, खबरो करतात, नाना जाल्यार सांगती उलयतात. म्हज्या चिंतनान हांवें पातक केला. शब्दान ताच्यो खबरो जर ताका सांगले जाल्यार तो तसो सैबा, हो असो सैबा, ते तशें सैबिणी, तशें सैबिणी सांगलें जाल्यार म्हज्या उतरान हांव चुकलां. म्हज्या फिरगेज लोकांक देवान म्हज्या हातान घाल्लो. ताका वळखानातलो 6 वर्सां आदीं, आतां वळखता. म्हज्या हातान घाला देवा, हांव तुजेर चुकलां. म्हज्या उतरांनी हांव चुकलां, चिंतनान, शब्दान आनी म्हज्या करणेन. जो मोग, जे बेसांवां, जी कुरपा दिवंक जाय आसली, जे बेसांव म्हाका दिल्ल्या पदवेन, म्हाका दिल्ल्या अधिकारान, ते बेसांव हर एका कुटुंबाक, हर एका घराक भेट दिवन दिवचे आसले हांवें फावो तरेन दिवंक ना. देखून देवा हांव तुजे मुखार चुकलां. कितल्या अपुरबायचें मागणें, कितल्या खालतिकायचें मागणें, अचानक वर्तें मागणें खंयचें आसा. उतरांनी बडबडोवंक, उतरांनी सांगूंक जाल्यार आमच्या बापा आसा वय व्हडलें मागणें. ताच्यान वर्तें मागणें जावन आसा, मिसाची बली जाता, ताच्यान व्हडलें मागणें नांच ना. पूण हें एक मागणें हांव पातकी म्हणजे हें मागणें जावन आसा. मोगाच्यान, चिंतनान, शब्दान, करणेन. आनी मागीर हांव म्हणटा वय हांव चिंतनांनी चुकलां, म्हज्या उतरांनी चुकलां, म्हज्या करण्यांनी चुकलां. हांव चुकलां, हांव चुकलां. हांव एक पातकी, हांव एक गुन्यांवकार. म्हजो गुन्हे हांव तुमच्या मुखार सांगता. आनी कोणाक? सगळे इगर मातेक, न्हय फकत तुमकां, पूण सगळे इगर मातेच्या मुखार हांव चुकलां. कित्याक इगर मात सांदो कसो, इगर मातेचो एक विश्वासी, एक याजक कसो म्हाका केला. हांव ताच्या मुखार चुकलां, इगर माते मुखार चुकलां. हांव चुकलां सांता भक्ता मुखार. सांता बरी जावचें आसलें हांवें, तांची देखाणी घेवची आसली, भाग्यावन जावं प्रयत्न करचें आसलें. हांव चुकलां. हांव चुकलां त्या मरी आमचे मायेक. हांव चुकलां समस्त सांता भक्तांक, आंजा बडव्यांक. देखून तुमच्या लागीं मागता, म्हजे खातीर मागात. जी पातकां हांवें चिंतना शब्दान केल्ली आनी मुखार करना जावच्याक तुमी म्हजे खातीर मागात. हांव तुमचे खातीर तुमच्या मुखार उचारून सांगता. कितल्या अपुरबायचें मागणें. देखून हांव पातकी म्हणटा आसतना सवकास म्हणा जाय. कितें म्हणटात तें सांगोन म्हणा जाय, समजोन म्हणा जाय. कितलें आमी हांव पातकी म्हणटा हांव सुबीत कर्ण समजोन हांव पातकी सर पदवेदार देवाक म्हणटा देव म्हज्या मनांत ये जाय. आनी तुमकां भाव भयण म्हणटा आसतना घरांत आसल्या काल झगडल्या, घोव आनी बायल झगडली. आज तो म्हणटा हांव चुकलां म्हज्या बायलेतय, म्हज्या घोवातय, म्हज्या भुरग्यांतय, शेत सांबारातय. आनी तुमकां भाव भयणीनो कोणाचे विरोध हांवें कितें केलां तांकां मुखार हाडी जाय, आमच्या मनांत हाडी जाय, तांच्या लागीं बक्षांना म्हाका जाय. आनी ताचे उपरांत चिंतनांनी कसले पातकां केलात, तोंडान कसली पातकां केला, उतरांनी आनी काळजांत तावन कसले पातकां केला, करणे केला, सगळें मनांत हाडणं देवा लागीं बक्षांना म्हाका जाय. आनी एक पटी देवान सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं. आनी आमची पातकां बोगसून पाद्रा म्हणना सर पदवेदार देव तुजी काकूत करूं, तुमची पातकां बोगसूं म्हणना.
हांव एक पातकी देखून सर्पद देव आमची काकूत करून आमकां बोगसूं आनी तुमी म्हणटात वय आमी सतमानता कित्याक देवाच्या बोगसणाचेर कितले अपुरबायेचें मागणें कितले अपुरबायेचें मागणें मीस वेग्गी जाय जाय आमकां वय मीस वेग्गी जाय जाय कोणाक जाय जाय एकल्याक दोगांक जाय जाय उरल्यांक वेळ आसा थोडे जाण म्हाका म्हणटात फादर आमकां तुमचे मीस इतले बरें लागता गे परच कोणी आयिल्ली ताणें म्हाका सांगलें फादर बारी अपुरबाय जालो पळय तुमचे मीस पूण आमचे मीस मोटवें जाय जाय हे म्हजे मीस न्हय म्हूण सांगलें हांवें हे म्हजे मीस न्हय हे सोम्याचें बलिदान हांवें फकत भेटोवचें हांवें हजार आसचें पूण सोम्यान तें चलोवन व्हरचें सोम्याचें मीस तें सोम्या सांगात आमचें मीस मोटवें कर सोम्या म्हूण सांगून आनी सोमी कितें म्हणटा पळयात आनी सोमी कितें म्हणटा पळयात सोम्या सांगात आमचें मीस मोटवें जाय जाय म्हणून म्हाकाचें न्हू आमकां पुरो मोटवें मोटी जाय जाय आमकां ल्हान ल्हान जाय जाय कित्याक आमी एकदम बिजी आसलो मनीस एक फावटी काल विचारला रे बिजी आसलो मनीस एक दीस हुशार नासतना आस्पत्रेक गेल्ल्या वेळार थंयसर डाक्टरान विचारलें ताका तुका कितें प्रॉब्लम आसा आनी ते प्रॉब्लम तुका सांगीत घे म्हणून जायत म्हणलो की तुका कॅन्सर आसा थोड्या दिसांनी तूं मरतलोय हें आयकलो मनीस घाबरलो तुवें एक्सरे काडीत जाय तुवें किमोथेरपी एटेंड जाय जाय आनी अशें करता आसतना थंयसर एक्सरे काडूंक 1.5 घंटो किमोथेरपी करूंक 2 घंटे वखद काडून घेवंक आनी इतले घंटे मस्त वेळ आसा पूण देवाक दिवंक वेळ ना आतां वेळ खंयच्यान आयलो आमच्या फिरके जयंतीक हांवें तुमकां घडली काणी सांगला कोणी जावं दिती सांगायची म्हाका दिसना पूण संवसार भर पळयतात देखून ही आमकां मनान हाडीत जाय आनी आमकां इल्ली चिंता पाडी जाय कित्याक आमच्या गवळ्याची आमी हांगासर भेट गवळीक भेट जाता आसतना ही चिंता आमच्या मनांत हाडन आमच्या जिणेची नवसरणी करी जाय म्हणून काल हांवें सांगलां आमची स्वपरिक्षा करी जाय एग्जामिनेशन ऑफ कॉन्शियन्स करी जाय आनी सांगातास आमचेच आमी स्वपरिक्षा करता आसतना सारकें आसलें सारकें दवरी जाय ना सारकें आसा सारकें घाली जाय इगर्जेक दिवचे पयशे दिवनात पूण विचारले कशें आसा तुजी अशें फादर 1,26,000 रुपये आस्पत्रे भरले फादर इगर्जे दिवचे पयशे दिवनात 1,26,000 रुपये थंय आस्पत्रे भरलात प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 मगाचें न्हू पळय आमचें जिवीत पळयात देखून आमच्या युवा जाणांनी म्हाका सांगलें हांवें सांगूं ना रिती करीचे म्हणून सांगून हांवें इतलें सांगलें समज थोड्या तेंपा आदीं आमचे फिरगेचे रितीर सुमार तेंप जालो युवा जाणां रेतीर जाली पूण फिरगेजगार रेतीर जावं ना करेजमाच्या वेळार करूंक जावं ना 2 करेजम आमकां चुकले सबार तेंप जालो म्हणून थोडे दिसा उपरांत थोडे हप्त्या उपरांत युवा जाणां आयले म्हणून लागले फादर आमकां एक रेतीर करी नेक्स्ट मिटिंगांत आमी उलयता आमकां फिरगेज रेतीर करी जाय रेतीर करी जाल्यार एक संदर्भ आसा गवळीक भेट आसा ते जाल्यार तुमी करात आनी ते म्हणूंक लागले फादर बायले पाद्रा बद्दल आमकां नाका फादर तूं मेजोला व्हरता जाल्यार मात्र तांची उतरां तूं मेजोला व्हरता जाल्यार मात्र फादर आमकां रेतीर जाय काल सांजेर म्हाका फोन फादर फाल्यां बायले पाद्रा वतात गे हांवें सांगलें तुका तूं रेतीर घेनाय तुका कितें पडोवन गेला म्हजी जाप तूं रेतीर कसो येनाय तुका कितें पडोवन गेला ना फादर हांगा आमकां आमी एक सबारण आसा हांगासर सबार तर करते आसा तर करता तुमी एक काम करा दोण्णो कोयती सुरी आनी पिकास काण घेया ते म्हाका मांडो फोडात पूण रेतीरे विशयान तुमी उलयनाकात फाल्यांचो पाद्राब येवन दी ना येवन दी बायले येवन दी भितरले येवन दी तुमी कशें येनात तुमकां कितें पडोवन गेला प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 मागीर कोणालाय सांगलें म्हाका फोन आयिल्लें म्हाकाय फोन करीत जाल्यार फादर तांणी म्हाकाय फोन करीत जाल्यार फादर म्हळ्यार पाद्राब खंयच्यान आयले गे म्हणून हांगासर म्हाकाच्यान 4 रितीरेक हांगा आयिल्ल्या व्यक्ती प्रमाणे थोड्या म्हज्या फिरकेजार म्हाका सांगला फादर तुमीच रेती दिला बरें आसलें फादर कित्याक तुमी आमकां वळखातात देखून म्हाकाचें न्हू हांवें सांगचें इगर्जेचे पयशे दिनातल्यानी आस्पत्रे भरचे पडले पूण आजून इगर्जे पयशे कंप्लीट दिवंक नात असले आमची जिणी जाल्यार कसली क्रिस्तांव जिणी जिवन आमी आसा हर एकल्या विचारी जाय ताका विचारचें हाका विचारचें न्हय हर एकल्या विचारी जाय आमच्या लागीं पयशे नात कोण म्हणटा पयशे नात आदल्या फिरगेज गोडी म्हणल्याचे संगती हांवें सांगून वचो तुमकां पूण तुमकां सांगता
कित्याक आमच्या जिणेची नवसोडणी जाय आमच्या मध्ये कोणी दुबळे नान फादर करेक्ट आमच्या मध्ये कोणी दुबळे नान फादर कोणी जेवणातले कोणी नात गर्दनातले कोणी नात नेसवनातले कोणी नात पांघरुणातले कोणी नात कोणा कांय उणें ना सगळ्यांक आसा देवाक दिता म्हणटा आसतना पाठी उरलो मागीर हांवें सांगलें एकलो दुबळो आसा सैबा म्हणे इल्लें हांसोंक घालें इल्लो जोक सांगलो तांकां हांवें एकलो दुबळो आसा सैबा तो जावन असो हांव म्हाका सांबाळिना म्हाका हांगासर वावर मात्र फ्री सर्वीस सैबा म्हळें हांवें बायल्या पाद्रा हांगासर मिसा काडल्यार इतले 1000 दी जाय बायल्या पाद्रावर रेतीर हाडल्यार इतले दी जाय आमच्या लागी आसात गे देखून हो पाद्रा सद्दां मीस बेडी जाय एका मिसा बायल्या पाद्रा हाडल्यार आमी इतले ट्रावलिंग दिजे तें दिजे हें दी जाय म्हणून न्हय दिजेच म्हणून ना पूण ते काणयताच म्हणून ना काणी घेतली आमी पयशा खातीर येता तशें न्हय पूण आमच्या नवसोने जिणेची आमी समजून काणयेची आमची जिणी आमी कशी जियेता स्वपरिक्षा करच्या खातीर स्वपरिक्षा खातीर सद्दां हांगा एक मीस पेटयता एजाक आसा ताका कितले दिता आमी सद्दां मीस पेटयता एक राज्यार गेलो ना तो एक भोंवंक गेलो ना पयस अप्रूप खंय तरी 4 वर्सांनी एक फावटी गेल्लो श्रीलंका गेल्लो ते आमचे एजाक गेल्ले देखून हांव गेल्लो खंय तरी अप्रूप 3 म्हयने एक फावटी एक दीस मीस आसना सद्दां तुमच्या खातीर हांगासर हांव हांगा मीस पेटयता एकेका दिसा एका हेजाक आपयल्यार कितले पडटात आनी आमच्या हेजाक आमी कितले दिता हांव पूण ताजे फातर मारूंक आमकां बारी सुलभ ताजे विरोध उलोवंक आमकां बारी सुलभ कित्याक ताका आमी ल्हानपण व्हड केला ताका आमी जल्म हाडला ताका आमी शिकयला ताका आमी शिकप दिला ताका न्हेसोवंक दिला पांघरून दिला ताका सगळी जाणवाय दिला सगळें आमी दिला आतां ताणें आमी सांगलां ताणें करी जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 अशें केल्यार देवाचें बेसांव देंवन येता की देवाचो क्रोध देंवन येता गर्विश्टांक हांकाऱ्यांक धरणी शेवटीतलो खालत्या बळ्यांक हांव वयर उबारतलो म्हणटा जेजू देवाचे उतर आमकां म्हणटा देखून म्हाका आमकांच आमी स्व विचारया आमी खंय आसा आमी कितें करता आमकां बायले पाद्रप जाय आमकां बायले पाद्रप जाय पोरीस म्हाका चिंता पयलें म्हज्या मनांत आमचें कलेक्शन 2500 एवरेज 2500 एवरेज आनी ताका कितलो वेळ जाय चोरून एक 7 मिनटां जाय कलेक्शन करून कितलो वेळ जाय 7 मिनटां जाय आनी मीस लांब जाता आमकां आनी हांवें म्हळें एकल्यान काण 2000 नोट घाल्यार आनी एकल्यान काण 500 रुपया घाल्यार एक नोट घाल्यार 2 नोट घाल्यार आमचें कलेक्शन 5 सेकंडांनी काबार हॅलो 7 मिनटां कित्याक आमकां चकटा लागीं तें वयचें एकल्यान 2000 रुपया नोट घालचो आनी एकल्यान 500 रुपया नोट घालचो वर्साक या 3 वर्साक 5 वर्स एकल्यान एक पिडी घाला पुरो आमचें कलेक्शन पावना गे 2,500 रुपया न्ही जायत एक नोट दोगांनी घालचो पुरो कित्याक आमी टायम वेस्ट करी जाय आं ताजे भितर म्हज्या लागीं आसात सुमार पयशे आसात सुमार नोट आसात पिंजल्ले उजो लागल्ले बुराक जाल्ले प्लास्टीक जाल्ले तसले नोट खंयच्याय दुसऱ्या गांवचे कॉयन्स म्हज्या लागीं आसात परयो जाण थोडे वेले एकल्यान थोडे आनीक आसात म्हज्या लागीं खंय उपकार नातले काणिके घालचे विक्षकांनी दया करून म्हाका माफ करचें कित्याक सगळे भुरगे घडटा म्हणून न्ही आमचे भुरगे सदां घडटा म्हणून न्ही देखून आमच्या भुरग्याची नवसोनी जाता आसतना थोडे वस्तू आमकांच आमी परिक्षा करी जाय आमी खंयसर आसा म्हणून स्वपरिक्षा केल्या वरी मात्र आमी देवाक अवलंबूंक देवा सांगता जियोंक आमकां आदार जाता तर म्हाकाचे न्हू बॉम्बेच्या गांवांत आसात सिटींत आसात 2000 घालता आसतना तांकां कांय दुखाना कित्याक तितले ते जोडटात तितले आसात आमी कित्याक जोडूंक फावना आमी कित्याक जोडूंक शकना कित्याक आमच्या लागीं तितले पयशे नात आमी जोडिना कित्याक आमी जोडिना ते जोडटात न्ही गे म्हाका उडास आसा उत्तर भारताचे काय भुरगे जे आसता आसतना सबार दुबळे आशिल्ले थोडे ग्रेस्त आशिल्ले ग्रेस्तांची मिटींग केली हांवें मिटींग केल्ल्या वेळार सांगलें हांवें म्हज्या लागीं 3 चिंतना आसा तुमच्या लागीं वांटून काण घेवंक आमची भुरगीं आमच्या इस्कॉलांनी फ्री शिकप मागतात फ्री जागो मागतात फ्री मागतात देखून तांकां आतां तांच्या पांयार उबे रावच्या बरी आमी कितें तरी करी जाय एकलो मानेस्त म्हणालो फादर आमी तांचे बरीच आसले आमी कश्ट काडले आनी ह्या परिस्थितीक आमी पावल्या ती कश्ट काडून दीत आनी ती त्या परिस्थितीक पावोवन दीत प्रेज द लॉर्ड हालेलुया
हालेलुया हालेलुया. ती कस काडून दीत आनी ती त्या परिस्थिती ती आमच्या परिस्थिती पावतली सारकें नांगी सारकें आसा. आमी कित्याक पाटी आसा आमचे चिंता पाटी आसा. आदलें काण घेवन बसले आमी कोणें कितें म्हळें आनी विरोधपण हंकार गर्व जिद्द आदलें कुसिल्लें तें परतून उस्तुचें ताचो नाक घालून परमळ काडूचो ही जावन आसा आमची संवय. देखून घडी आमी वयर सरना सक्कडी वयर सरना. आज एका मानेस्तान ताच्या उदारपणान जेवणाक आमकां चिकन दिला. फादर एक उपकार फादर चिकन हांव दिता नांव म्हाजें सांगनाकात कित्याक ताका 25 कोलां घडी वयतात कोण ना 25 कोलां ताका वयतात कोण ना. कित्याक तुवें कितें दिलें कित्याक दिलें पयशे चडला तुज्या लागीं कित्याक दिलें बारी दिता हितून ताका जोर करचें. ताणें दिला सुम्यांक जोर करचें मनशां सवार आसात. आतां म्हाका म्हणटात कोणेंय म्हाका पयशे दिनाका म्हण सांगलें फादर आमी दिवंक ना. ताणें दिनाका म्हण आमी दिवंक ना. पयशे विशयी उलोवचें न्हय हांवें. आमचें काळीज मन खंय आसा. सोम्यान मागता आसतना आमी खंयसर आसा. सोम्यान आमचें मागलें जाल्यार कितें आसा आमकां. आज आमकां उत्पन्न ना 4-5 म्हयने मीस ना हांगा इनकम ना. एक एवढी म्हाका दुखता. सकाळीं वेग्गी येतात आयतारा मिसा येतात टप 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 लायट घालतात. घडये दीस येतलो टप टप करतले लायट पेटचें ना फॅना वर्क जावचें ना. कित्याक आमच्या लागीं इनकम ना. इनकम करया म्हणटा आसतना आमकां नाका. फिरगेची इनकम नाका. फिरगे चलयची कशी चलोवची. एक नवसरणी करया हे चिंता आमच्या मनांत हाडया आनी सगळें खाण आमी सोम्या समर्पण दिवया आनी आमकां नवी मनशां कर म्हूण सांगया. आनी खंडीत जावन हे 5 मिस्त्रां मागया आमचे खातीर आमच्या दुस्माना खातीर सोम्याच्या दुस्माना खातीर आनी आमचेच आमी दुस्मान जाल्यार आमचे खातीर मागता आसतना आमकां नवें जिवीत देव कृपा दिवं दी. आनी सांगाताच कोणा खातीर मागता बासे लागीं कोणा खातीर मागोवंक आमी सांगला गी कोण आमच्या मागण आमकां आमच्या मदें कोणाक मागण्याची गरज आसा गी सर्वांक आमकां देव आपल्या पवित्र रक्तान धुवन काडून दी. आपल्या कडवळ वावलो उदकान आमकां नितळ करून दी आनी आमचें जिवीत सोमी आपल्या हातान काण घेवन पवित्र रत्न कृपेन आमकां बरें नवी मनशां करून दी म्हूण सांगून आतां आमी ह्या 5व्या खाणांत दिमे घालून खतखत्यान मागया नवें काळीज नवें मन आमकां दी देवा म्हूण सांगून मागया.
प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. उभी राहात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. मगाच्यान आज संवसारांत प्रत्येक जावन इगर मातयेंत एक संगत आमी दांपोवन दवरता जावन आसा उलोवचें सत. सत दांपोवन दवरन सत उलोवंक फाटीं सरता देखून आज इगर मातयेंत सबार प्रॉब्लम्स आसात, फिरगजांनी प्रॉब्लम्स आसात. याजक आसा तें आसा सांगना, आसा तें आसा तशें सांगना देखून प्रॉब्लम्स आसात. ताणें डोनेशन दिलें ताजे लागीं बरें उलोवचें. ताणें म्हाका एक कार दिलें, ताणें कितलीं पातकां केल्यार कितलें कालें कसलें जिवीत जियेल्यार तें चलता आमकां. तो म्हज्या मोगाचो म्हाका एक कितें मासली हाडून दिता, मांस हाडून दिता देखून रांदिल्लें हाडून दिता देखून ताणें कालें केल्यार चलता. देखून ताणें सांगलें ताका हांवें करेक्शन करता आसतना हांव करेक्शन करना. कित्याक इश्टागत पाड जाता. आज इगर मातयेंत इगर्जेंत याजक आसा तें सांगना जाल्यार चुकता. लोक फिरगेजीच्या गोळी परिशदेंत सारकें आसलें उलयना प्रॉब्लेम जाता. ताका दुखता तो विचारता वो विचारता. आज आसा तो भावार्थ सारको भावार्थ आमचे दोतोराची टिचर भुरग्यांक शिकयनात ते दोतोर उबोर वयता. एक टिचर सारकी शिक्षण दिवन एक हेडमास्टर एक प्रिंसिपल सारके रितीन सत त्या भुरग्यांक शिकयना आनी दिना कांयच शिक्षण प्रयोजन ना. एक बापोय आपल्या घरांत सत उलोवन आसा तें आसा एक पाटी सांगून वय तें वय न्हय तें न्हय उरलें नासतना उरा जाल्यार त्या घराचेर काळोख येताच. स्त्री तशेंच आपलें चुकले वेळार कितें सोडून जाल्या वेळार कितें सांगूंक आसतना आपल्या घोवा सांगात लिपोवन दवरता. फटकीपणाची येता त्या घराचेर फूट आयलीच. भुरगेंय तशें सत उलयनासतना फटी उलयता त्या घराचेर काळोख आयलोच. आनी अशें सगळें देखून आसा तें अशें सांगात जाय म्हणून सांगून देवाची येवजणे प्रमाणे आसा तें हांव शिदा सांगचें. कोणाक दुखोवंक पुरो, कोणाक बेजार जावंक पुरो, पूण म्हाका दुखाना, म्हाका बेजार जायना. सोम्याचें काम हांवें करचें, प्रभातपण हांवें करचें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देखून सत आमी उलया, सतांत आमी रावया. कोणाचें आयकोन न्हय, कोणें सांगिल्लें न्हय, दुबावान न्हय, दोळ्यांनी पळय जाय. कानांनी आयकोवचें मात न्हय, दोळ्यांनी पळय जाय. वय तें वय करी जाय. प्रूफ काण घेवन वय म्हूण सांगत जाय. हरतो बेश्टेंच उलोवचें न्हय. देखून म्हाका न्हू आमी सत उलयता आसतना सतान जियेत आसतना जेजूक आमी सांगात काणें उलयता. देखून आमच्या ह्या गवडी बेटेच्या तयारेक आत्मीक तयारी करता आसतना वय तें वय म्हूण सांगया, न्हय तें न्हय म्हूण सांगया. देवाचो अर्घ, देवाचो महिमा. देखून कोणा दुखोवंक पुरो हांवें उलोवचें, कोणा बेजार जावंक पुरो, म्हाका बेजार जायना, म्हाका दुखाना. कित्याक दुखल्यार हांवें चूक केल्यार सोमी म्हाका सांगता तुवें मिस्टेक केलाय, तुमच्या लागीं बॉक्सान मागता. पूण जरी तर हांव सत उलयतां जेजू म्हणटा हांवें सत उलयलें जाल्यार म्हाका कितें तापाड मारताय. तुका सत दुखलें गी, जेजू जड जालो गी तुका. जेजू म्हणटा हांव जावन सत, जेजू जड जालो गी तुका. जेजू म्हणटा तुवें वशेत, तुका आयकोनाका तुवें वशेत, तुमी वसात. पूण पेद्रू म्हणटा सोम्या कोणा लागीं वसो आमी, तुजे लागीं आज उतरास आसना जिविताची. सारकें उलयलें फादर तूं, म्हज्या खातीर उलयलें, म्हाका उलयलें, हांव जिवीत बदलता. तेंच आमचें मागणें. गीत आमी गावया, सगलो जेजू समर्पिता. ताचे उपरांत आमी एक थोड्या वेळाचो विराम काण घेवया. संतोशान आमी गावया, सोम्याक आमी समर्पण दिवया. सदांच मोग करून ताचेर पातयो, ताचेर थंय हांव जियेता. सर्वस्व हांव दिता. सगळंच म्हाका सोडून धरा. समर्पिता, सर्वस्व हांव दिता.
समर्पिता ताच्या पांयां सरपडटा लौकीक कुशालाय सगळी सांगता काणगे सोम्या म्हाका आता सर्वस्व हांव दिता सगळो जीव समर्पिता मगान सत्यान म्हाका तूं बरें आशीर्वाद मुजेर दवर सगळो सर्वस्व हांव दिता सर्वस्व हांव दिता सोम्या सगळोच म्हाका सोडवण दरा हांव समर्पिता सर्वस्व हांव दिता सगळोच म्हाका सोडवण दरा हांव समर्पिता सर्वस्व हांव दिता समाचार स्तुति करिया हालेलुया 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 अर्गा तुका सुमया जेजू वंदन तुका सुमया जेजू स्तुति तुका सुमया जेजू आराधना तुका सुमया जेजू जय जयकार तुका सुमया जेजू हालेलुया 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 म्हाका न्हू थोडो वेळ आमी एक विशय काण घेवया इल्ले आत्म्या हालोवन तुमी भायर वचेत आनी उदक पिवून घे ह्या कुडीचो गरजो सुदारसून बसयत ताचे उपरांत सक्रामेंत जेजूक आमी हांगासर हाडटले आनी आमचे मागणे मुंदरसून व्हरतले येसु नामा
श्री येसु नामा अतिशय नामा पापिगे पादनामा ಭೂತಬಾಧಿತರಿಗೆ ನಾನಾ ರೋಗಿಗಳಿಗೆಲ್ಲ ಸ್ವಸ್ಥ ಮಾಡುವಂತ ನಾಮ ಭೂತಬಾಧಿತರಿಗೆ ನಾನಾ ರೋಗಿಗಳಿಗೆಲ್ಲ ಸ್ವಸ್ಥ ಮಾಡುವಂತ
ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರಿಕದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸುದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವಾ ನೀನಾದಿರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವಾ ನೀನಾದಿರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭುಜಿಸಲು ನನಗಾಯ್ತು ರಕ್ಷಣೆಯು ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭಜಿಸಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವು ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸುದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರಿಕದೇವನೇ ಪೂರ್ವಜರುಂಡರು ಮಾನ ಸಾವರವಿರಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ ಪೂರ್ವಜರುಂಡರು ಮಾನ ಸಾವರವಿರಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದೇಹ ಉಂಡವರೆಲ್ಲ ಎಂದಿಗೂ ಸಾಯುವುದಿಲ್ಲ ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದಿ ನೀನು ಎಂದಿಗೂ ಬದುಕಿರುವೆಯಲ್ಲ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸುದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ गाने का यीशु स्तुति का यीशु महिमा का यीशु वंदन का दुनिया यीशु आमच्या मध्ये आज असला मगाला यीशु तुका स्वागत यीशु अर्घात का यीशु तो पवित्र आत्मान कांती यीशु आम संगत राव यीशु आमचा आशीर्वाद करतन वर यीशु आमका दिदी कर यीशु आमचे गोडी बेटे का भाव आत्मी चार करत असताना मगाला यीशु तुका मान तुका वंदन तुका स्तुती तुका जयकार हालेलुया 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 आराधने यीशुवे ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರಿಕದೇವನೇ ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವಾ ನೀನಾದಿರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ
मगडो जेजू तूं आमचे मदें खरोच हजर आसा उंड्या रुपार सुमया आमी तुका अर्गां दिता तुका दिन वाजता तुका तुजी स्तुती करता मगडो जेजू तूं सदांच आमचे सांगात आसाय पूण आज ह्या उंड्या रुपार प्रत्येक थरां तूं आमचे सांगात हजर आसल्या सुमया जेजू आमी तुका आमचे मदें स्वागत करता तूं आमचो इश्ट तूं आमचो गुरू तूं आमचो गवळी तूं आमचो धनी तूं आमचो देव तूं आमचो सर्वस्व सुमया आनी ल्हानशा उंड्या रुपार तुजें खालतेपण पळोवन आमी आज अजा पावता मात न्हय तुजें खालतेपण आमचे मुखार आमकां एक देख जावन आसा आमच्या जिणेंत आमी खालते जावन तुजे मुखार सुमया तूं आमकां आज आपयताय येदो व्हडलो देव तूं तरी आसता आसतना ल्हानशा उंड्या रुपार हांगा खरोच हजर आसा देखून म्हाका जेजू आमची तकली बागडून तुका आमी नमस्कार करता आनी आमी तुका अर्गां दिता तुका वागणटा तुजी स्तुती गायता आनी आमी तुज्या आमच्या जिणेच्या किर्तना वरवीं जशें धुपाचो परमळ जशें धुपाचो धुंवर सर्गा पावता तशें आमचेंय जिवीत तुज्या हातांत दिता आसतना म्हाका जेजू आज तूं आमकां हर एकल्याक काणगे आमकां हर एकल्याक तुजो करून काणगे तुज्या पवित्र आत्म्या तूं आमकां बरं आमकां अभिशेक कर आमचेर म्हजेर ह्या फिरगज विगाराचेर आमच्या संघ संस्थेचेर आमचे उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आमच्या गुरकारांचेर प्रतिनिधींचेर आमच्या हर एका कुटुंबाच्या वडिलांचेर आमच्या सगळ्या दादल्यांचेर स्त्रियांचेर पिडेसांचेर प्रायवंतांचेर भुरग्यांचेर युवा जनांचेर परगांव आसनांचेर आमकां कुंभकर्तनाचेर आमकां नाना तरान सबार कडेन खळन आसतना दीस रात निरंतर आराधन करून परपेच्युअल एडोरेशन करून आमच्या खातीर मागच्या खातीर मागता सुमया आनी सांगात आमचें तें बरें मन दाखोवन नाना तरा ह्या फिरगज कुटुंबांक नाना तरा सबारणी दान दिला ताका समेस्त तांकां जेणे तुका अर्गां दिता जेजू सरले समेस्त आमच्या फिरगज कुटुंबाच्या समेस्त सांज्यांक ताका सासणाचें सूख आमी मागता जेजू आनी कोण मरणाचें निराश आसा तांकां बऱ्या मरणाची कृपा मागता आसतना आमी आजून जिवी आसा सदां तुका अर्गां दिवंक वाखाणूंक तुजी स्तुती गावंक तुमचो आमकां आदार दी हालेलुया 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 आमी बसया म्हाका न्हू हांगासर आसा जेजू तुमी ताका म्हणत येशू तुमी ताका म्हणत जेजू ताका तुमी म्हणत येशुवे तुमी ताका म्हणत गॉड देव कितेंय म्हणत पूण ताचें नांव सदांच वर्तें नांव ताच्या नांवांचेर ताच्या नांवान मात्र आमकां सुटका मेळटा ह्याच जेजून ह्या संवसारांत मनशा रुपार आसता आसतना आज तो उंड्या रुपार आमचे मदें आसा ह्या संवसारांत आसता आसतना तो जल्मात आसतना ताका संवसारांत जागो दिवंक ना संवसारांत तो नाका आशिल्लो पूण म्हाका आनी तुका तो जाय आशिल्लो संवसारांत तो नाका आशिल्लो मरयेक आनी जुजेक तो जाय आशिल्लो देखून जुजे बडवेचें आयकून देवाच्या कृपेन आवय काणगेर वता मरये काणगेर वता एक गोड्यार बसून दारार मारतात आज तुज्या घरा म्हाका म्हज्या भुरग्याक जल्म दिवंक इल्लो जागो दी आमगेर ना खडाक बागील बंद दुसऱ्या घरा खडाक बागील बंद आनी तिसऱ्या घराय बागील बंद निमाणे गोरवांच्या गोट्यांत जेजू जल्मता एकलो युवा जण ताच्या लागीं म्हणटा सुम्या म्हाका तुजो पाटलाव करी जाय तुजे फाटल्यान येता हांव कित्याक तूं एक हिरो म्हाका हिरो जाय संवसारी चिंत ना ताका जेजू म्हणटा कोल्याक आसात माटी सुकण्याक आसात गोंटेर मनशा पुताक ताचें म्हणलें कांयच ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मग दुबळो जावन जल्माल्लो ताचें म्हणलें आस्त ना ताचें म्हणलें सैन्य ना ताचें म्हणलें शिकाप ना ताचें म्हणलें व्हडलें कांय ना संवसारांत पूण फकत संवसाराक आयिल्लो आनी गोरवांच्या गोठ्यांत तो जल्मालो गोरवांच्या गोठ्यांत जल्मोवन ताच्या उपरांत ताका सुशेग आसा गे समाधान ना ताका सुशेग ना हेरोदराय कडले कुडले 2 वर्सां सकल आसल्या भुरग्यांक सट्टांची गोमटी कातरूंक गळो कातरूंक संहार करूंक तो फरमायता आनी परतून जुजे काणगेन धांवता मरये संगी
नवेच भुरग्याक जल्म दिले आवय काण घेवन तो वयता त्या थंडाच्या गांवांत कोट्ट घालून तिकडून बघेवन जुजे क्रिस्मस दिसांनी एक कांबळ पांगरल्या बरी आसता मरी एक कितें पांगोवन दिता आनी मरी भुरग्याक ताका त्या कांबळी भितर गुठलेलो आमकां दिसता खावणेन गुठलेलो म्हणटा आमी आनी त्या भुरग्याक काण घेवन अनेक कडेन वयता आनी अशें आनी तशें पवी जाग्यार गेल्ल्याक थंय पळयलां हें जावन आसा जेजू मरी जुजेच्या बागेन कुटुंबाचें घर म्हणून म्हाकाय भेट दिवंक अवकाश आशिल्लो आनी थंयसर आमी पळयता त्या घरान जेजू ल्हान व्हड जालो आनी थंयसर बुदीन आनी जाणवायन तो वाडलो आनी तो आवय बापाय सांगात आशिल्लो पूण तो आयिल्लो आवय बापाय सांगात जियोंक न्हय रावोंक न्हय पूण आवय बापाय खालतो जावन देवाचें मिसां मुंदर व्हरूंक आज मिसां वायतार देवाचें काम मुंदर व्हरूंक तेका तो कितें करता वयता आनी सिनागोगांनी शिकोवंक लागता अब्बा कसली जाणवाय हाका ही जाणवाय खंय जावन आयली ताका बागी आवय तुका जल्म हाडली बागी तो पानो तुका पोसिल्ली असलीं उतरां बरा पवित्र पुस्तकांत बरयलीं आसात आनी कितलींशीं उतरां घडये जायत तीं बरोवन नात आमी चिंतूंक आमकां साध्य आसा कित्याक जेजू विशयान कितलें सांगल्यार आमी आमचे पेपरां रुखां करची रूख कातात व्हरतात कातरतात पिठो करतात आनी पेपरां करतात आनी बागेन जो हांव म्हणटा सगळे संवसाराचे पुरो रूख पिठो करून पुरो पेपरां केल्यार जेजून केली कामां तातूंत बरोवन दिवंक पावची नात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया इतली व्हडली कामां केली इतली व्हडली कामां केलो जेजू आज आमचे मदें आसा आज आमचे मुखार आसा फाटल्या दिसांनी ऑलिंपीक गेम्स चल्ले आनी थंयसर ऑलिंपीक गेम्स चलता आसतना थोड्यांक मॅडल मेळ्ळे आनी कोणाचीच वळख नासली आमच्या प्रायम मिनिस्टराक ताचे मुखार ताका व्हरून वळख केली आनी सांगलां आसतलें ताका तें पदक मेळ्ळां ताका हें पदक मेळ्ळां ताका तें मेळ्ळां हें मेळ्ळां आनी आतां ऑलिंपीक ताका इनाम मेळ्ळां आनी फकत कॉंग्रेच्युलेशन मात्र म्हळां आसतलें पूण ताची वळख पयल्या फावटी करून दिवची पूण आमच्या सुमयाची आमकां वळख आसा पूण संवसाराक एकलोच व्यक्ती एक मिशनरी कसो आयलो पयलो एकलोच व्यक्ती तो मिशनरी कसो आयलो आनी मिशनरी कसो येवन ह्या संवसारांत देवाचें मिसां मुंदर व्हरता आसतना एकल्यानच तें काम सुरू केलें 30 वर्सां म्हणसर गुपीत जिवीत तो जियेलो आनी ताच्या उपरांत ताणें तें मिसां मुंदर व्हरता आसतना ताणें मागणें केलें थोड्या फावटी सकाळीं थोड्या फावटी दनपारां थोड्या फावटी सांजेर थोड्या फावटी राती थोड्या फावटी सदां सकाळीं आनी सबार फावटी सगळी रात गुड्या दोंगरा वचूंक घरा वचून हांगा वचून थंय वचून मागणें करतलो आनी मागण्या वरवीं पवित्र आत्म्याचो प्रेरण ताका देवन येवन आनी बावतिजम काण गेलो आनी जो बावतिजमाची वाट तयार केली आनी ताचे उपरांत ते मिसां मुंदर व्हरूंक तो मुखार सरलो आनी मुखार सरन ताणें 30 वर्सां जिवी सारल्या उपरांत 3 वर्सांचें मिसां 3 years 365 365 365 365 3 वर्सां भितर सगळ्या मनशा कुळाक ताणें बापाची सगळे सर्गीचे गूट बापाचो मोग काकुळत आनी दया बोगसाणें मनशा कुळाक कळयलें आनी थंयसर तुमकां हे बाप आसा बाप आब्रामाचो जाकोबाचो आनी इजाकाचो सगळ्यांचो बापूय तो म्हूण सांगून थंयसर आमकां बापाची वळख आनी सर्गीचे सगळे गूट वापारिनी आनी आसा तशें आमकां ताणें उगडापी केलें आनी तें आमकां आज ह्या पवित्र पुस्तकांत वाचूंक मेळटा ताणें उगडलें सतां आनी आज तो जेजू आमच्या मुखार आसता आसतना ताणें कितें कितें केलें जशें प्रायम मिनिस्टराक त्या ऑलिंपीक मॅडल मेळ्ळ्याची वळख करून दिता आसतना आमी जाणा सोम्याची वळख करची जाल्यार ह्या सोम्यान केप्प्यांक आयकाशें केलें मोन्यांनी उलयशें केलें कुड्ड्यांनी पळयशें केलें थोंट्यांनी चलाशें केलें मेल्ल्यांक आरेगराक गूण केलें कोडकाराक बरीं केलीं आनी मेल्ल्यांक जिवंत केलें आनी सबार जापां केलीं तितलेंच न्हय ताच्या आशिर्वादान लाजरसाक फोंडांतलो उठ म्हूण सांगलें तालिता खूब म्हूण ल्हान भुरग्यां उठ म्हणून मेल्ल्यांक जिवंत केलें तितलेंच न्हय लोकांक ताची बिरमत पावोन तांकां खावंक जेवंक 2 मासल्यो 5 उंडे काण घेवन अजाप केलें आनी आज ताच्या नांवार सबार कडेन रितीरे चलतात मागणे चलतात इंटरसेसरी मागणे म्हणटा आमी
आनी ह्या मागण्यांच्या ग्रुपांत थोड्यापणी घरा वचून थोड्यापणी थंयसर मागणी करणं आज कोण कुड्डी आसात तांकां हात लावन सुम्याच्या नांवान ती बरी जातात. कितें जातात? ती बरी जातात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. ती बरी जातात. केप्पी आयकनातली ते मागण्याचे मनीसाच्या कानाचेर अशे बोट दवरता सुम्यान दवरल्या बरी आनी सुम्याच्या नांवान ती आयकोंक शकतात. आतां जेजू तांच्या उद्देशीं काम करता. जेजू तांच्या उद्देशीं गूण करता. कॅन्सर आशिल्लें, ट्युमर आशिल्लो, एड्साची पिडा आशिल्ली, उस्मड आशिल्ली, पेंकटां दूख आशिल्ली, काळजाची पिडा आशिल्ली, सगळें कली कली पिडा आशिल्ली, कितें कितें आशिल्लें सुम्याच्या नांवान मागलें तक्षण त्याच घडये ती बरी जाली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. असलो व्हडलो सोमी आमचे मदें येद्याश उंड्या रुपार खरोच हजर आसा. आनी व्हडलो तुमकां हांवें सांगलें तो आमचे मदें येतलो, आमकां सुमेस्तां हात लायतलो, आमकां सुमेस्तां गूण करतलो आनी तो आमकां वेग मारतलो. कित्याक? आमी ताच्या मोगाचे, आमी ताच्या मोगाचे. पूण ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना प्रत्येक जावन ह्या दिसांनी आज आमी रितीर करता आसतना ICMच्या मुखेलपणान मांडून हाडल्या ह्या रितीरेंत आनी फिरगज गोळी मंडळाच्या परवणगेन ही रिती चलोवन व्हरता आसतना आमच्या फिरगजेंत आज गवळी बेटेक आत्मीक तयार आहे कशी कालच्या दिसा कुमसा जावन आज सुम्या सांगाता आमी वेळ सरता आसतना आमकां एफेसकारान बरयल्या 4थ्या अध्यायांत 23 वळ अशी म्हणटा. एफेसकारान बरयल्या 4थ्या अध्यायांत 23 वळ अशी म्हणटा, तुमचें अंतस्करण आनी तुमचें चिंतप नवें जाय जाय. कितें जाय जाय? तुमचें चिंतप, तुमचें अंतस्करण नवें जाय जाय. तुमचें अंतस्करण आनी तुमची चिंतना नवी जाय जाय. म्हळ्यार पोरणी सोडात, पोरणे सोडात. आज तो नवी मनशां जायात. आत्तां संवसारांत देंवन आयल्या बरी, कांयच गोत्तू ना तशें तुमी जायात. सबारपणे रिती रिती आसता म्हणचें लर्न आनी अनलर्न, शिकल्लें आनी शिकोंक आसलें. लर्न म्हण सांगल्यार चिंत्या 2 जाण इश्ट आसात, सायमन आनी पेद्रू. सायमन आनी पेद्रू इश्ट. सायमना विशयान पेद्रू हें कितें आयकल्लें उडास दवरलें तें ताका पाटी सांगता. पूण जरी तर ताणें सांगलें सगळें विसरन ते जगण्णांत मोगान जियेतात आनी जरी तर सायमन पेद्रूक हर एका दिसा ह्या म्हज्या इश्टाक पयले फावटी मेळटा म्हणल्यार जाल्यार कितें जाता? पयले फावटी मेळटा. सद्दां मेळटात ते, सद्दां बसून च्या पियेतात ते, सद्दां बसून न्यूजपेपर वाचतात ते, सद्दां बसून ते वॉट्सॅप चॅट करतात. पूण आज 9व्या दिसा कांयच जायनातल्या बरी, कांयच घडनातल्या बरी ताणें केलें जाल्यार कितें जाता? दुसरें चिंतप न्ही गे. अरे काल तुवें म्हाका तशें म्हणलें सेबा, तें सोड रे, तें काल रे, कालचें तें आयचें काण घे रे, आतां सुरू करया रे. तूं कसो आसताय सांग म्हाका, आज कसो आसताय तूं? पोर म्हाका तकलीफ उठयली, सोड सेबा तें, आतांचें उलय. कितलें बरें न्ही गे, कितलें बरें न्ही गे. म्हळ्यार आदलें चिंतप सोड, नवें चिंतप काण घे. अशें करून आमचें जिवीत बदलीचें म्हणून आज एफेसकारान बरयल्ल्या 4थ्या अध्यायांत 23 वळ आमकां अशें म्हणटा, तुमचें चिंतप तुमी बदली जाय. लर्न आनी अनलर्न. एका मनशा विशयांत, म्हज्या शेजारच्या विशयांत म्हाका सुमार वस्तू गोत आसात, हांव शिकलां. आतां अनलर्न म्हूण सांगल्यार तें पुरा पुसून काडी जाय, सगळें पुसून काडी जाय. जावं बरो म्हजो तो इश्ट, जावं बरो म्हजो दुस्मान, कोणी जावं दी, सगळें पुसून काडी जाय. कांय जायनातल्या बरी हांवें जिये जाय. ताका लागून अशें करचे खातीर ह्या पोवणें आमकां आज जेजू आमकां एफेसकारान बरयल्या पत्रा बरोबर फाम पावल आमकां उगडापें करता. तुमचें अंतस्करण आनी तुमचें चिंतप नवें जाय जाय. तेदो तुमकां सुटका मेळची ना घडये. आमी म्हणना नवें चिंतप जाय जाय, नवें चिंतप जाय जाय. देखून व्हडलो म्हणटलो इंग्लिशांत, जरी तर आमी कोणाची गरज आमची फिरगज, आमची फिरगज कोणाक गरज हें चिंतप आमी मनांत घालें जाल्यार खंडी जावनी सारकें ना. जाल्यार इंग्लिशान चर्च म्हूण बरोवचें आमी सोडी जाय म्हूण सांगिल्लें हांवें. कित्याक CHURCH फिरगज म्हळ्यार हांव आनी हांव जावन आसा फिरगज. हें आमचें चिंतप ना जाल्यार खंडी जावनी फिरगज बिल्डींग मात्र आनी थंयसर जीव ना. पूण फकत जीव जाडे आयल्या बरी मनशां येतात आनी वतात घडये जायत.
देखून एफेसकारां बरें 4 अध्यायांत 23 वळींत सांगलें बरें चिंतें हांवें मनान दवरया कित्याक आमच्या जिणेची नवसरणी पयल्या भागांत हांवें तुमचे वांटून काण गेला थोडे सांगते आतां आत्मीक रितीन देव कितें म्हणटा जेजू कितें म्हणटा आत्मीक जिणे कितें हांगा म्हाका गरज आसा ती आमी आमच्या मनांत हाडया की तुमचे अंतस्करण आनी तुमचें चिंताप नवें जाय जाय एक घडये मात न्ही एका मिनटाक मात न्ही फाल्यां म्हज्या बापूच्या म्हयन्याची मेज तुवें ये जाय आयलो त्या प्रतेंच आदलो राग थंयच उरलो तशें न्ही सद्दां नवें चिंताप हाडी जाय त्या मनशा अशें कितें कोत्ता आसा म्हाका सगळें सांडीत जाय आनी नवें चिंताप हांवें हाडी जाय आदलें चिंताप दवरलें जाल्यार हांव आनी आदलो जावन जियेता येदो व्हडलो बूक आसा पवित्र पुस्तक आनी जरी तर हांव एकच पुटा वाचतां काल म्हाका पळयलें तुमी एकच पुटा 6 म्हयने पयले पळयलें एक पुटा 5 वर्सां आदीं पळयलें एकच पुटा तोच पुटा वाचता तुमी काल म्हणटा फादर दुसऱ्या पुटा नात गे ह्या बुकांत आसा ते कितें वाचनात तुमी म्हणनात गे म्हणटात न्ही गे देखून तुमच्या शेत समारांत तुमच्या कुटुंबांत घोवा बायलां मदें भुरग्यां मदें तुमी सडावळें जियेत आसतना तुमचें चिंताप हर एका दिसा नवो दीस नवें चिंताप तुमी हाडी जाय अशें म्हणटा जेजू सान पावल मुखांतर एफेसकारां बरयल्या पत्रांत अध्याय 4 वळ 23 सकयल सांगात म्हणा मोगाळा जेजू वो मोगाळा जेजू आज तुवें म्हाका हांगासर हाडलाय नव्या चिंतपान तूं म्हाका भर आदली म्हजी चिंतनां आदले म्हजें खोटेपण आदली म्हजी सर संगती म्हज्या काळजांत आसात म्हज्या मनांत आसात सगळ्यो हांव तुका समर्पण दितां आनी हांव म्हाकाच खाली करतां तुज्या पांया तळा सोडन तुजे आशिर्वाद मागतां नवें चिंताप आज थावन म्हाका दी सोम्या नवें चिंताप म्हाका दी सोम्या नवें चिंताप हांवें म्हजें कर्ण काण घेवचे खातीर म्हाका तुज्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन भर हालेलुया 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 ताळयो बेटा जोरान प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड अर्गां तुका सुमया जेजू वंदन तुका सुमया जेजू जय जयकार तुका सुमया जेजू हालेलुया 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 बचाव हांव बचाव म्हजे विशयी काल पर उलयलें पुरो तुमी सोडला आतां देवा कारका म्हजे विशयी आनी आदले उलयलें पर विसरले आतां आज नवी मनशां आज तर म्हजे विशयी नवे उलयतात वय की न्ही प्रेज द लॉर्ड तुमच्या घरांत घोवा विशयी कंप्लेन करचें बायले विशयी कंप्लेन करचें भुरग्यां विशयी कंप्लेन करचें भुरग्यांनी आवय विशयी कंप्लेन करचें फ्रेंड्सा विशयी कंप्लेन करचें शेत समारा विशयी कंप्लेन करचें पुरो सोडलें आज खंय सोडलें आमी सुम्याच्या पांयां तळ सोडलें आनी आमी कितें जालें नवें चिंताप फ्रेश चिंताप 8-15 दीस आदी रांदिल्लें तें जेवंक ना आज फ्रेश रांदलां बारी रुचीक जेवण आसा आयचें जेवण आज रांदिल्लें रूच आसा 8-10 दिसां आदी रांदिल्लें आमकां तें रुचाना न्ही गे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आतां हे अंतस्करणाची बदलावण तुमचें अंतस्करण आनी तुमचें चिंताप नवें जाय जाय म्हणलें एका दिसाचें एका घडयेक रेती रेवळार मात न्ही बिसाय बेता म्हणसर मात न्ही गवळी बेट जाता म्हणसर मात न्ही पूण हांगासर आनी तितकेशी मुखार हांगासर बरयल्लें आसा 24 वळींत 23 वाचलें तुमचें अंतस्करण आनी तुमचें चिंताप नवें जाय जाय 24 अशें आसा देवाचें प्रतिरूप कर्ण रचिल्लें नवें व्यक्ती तुमचें आतां कितें जालां देवान तुमकां रचला तुमी आसलें पुरो सोडलां न्ही गे आतां ताचे राग आसले ताचे मोसरां आसले ताका तें आसलें हें आसलें पुरो सोडलां न्ही गे पुरो सोडलां देखून तुमी आतां कितें जाल्यात आतां एफेसकारां बरोबर सान पावल म्हणटा देवाचें प्रतिरूप कर्ण रचलें नवें व्यक्तित्व तुमी जावंक पावल्यात देवाचें रूप तुमी जावंक पावल्यात बावतीज दिसा तुमकां हांगासर हाडटा आसतना तुमचेर कोणा राग आसलो गे तुमच्या मनांत कोणाचें मोसर हगे जिद्द झगडें खोटेपण आसलें गे आसलें न्ही गे आतां तुमी थंय गेल्यात खंय गेल्यात नवोच जल्म मारल्या भुरग्या बरी
नवच जल्मल्या भुरग्या बरी देखून किर्तनकारा ಇವತ್ತೊಂದು म्हणटा नवें काळीज म्हाका दी देवा मासा रक्ताचें काळीज म्हाका दी देवा आनी हिंवा बरी म्हाका हिस्सोपण म्हजें म्हाका नितळ कर आनी हिंवा बरी तूं म्हाका कर म्हण किर्तना ಇವತ್ತೊಂದು आमी वाचता कित्याक नितळ करची सकत देवाक मात्र साध्य आसा देखून बाबा आनी भयणी एक उपकार तुमच्या लागीं मागता तुमचे कश्ट आयल्या वेळार खाण घेवन बसनाकात तुमकां आदवान आयल्या वेळार तुमकां तोंदरे आयल्या वेळार खाण घेवन बसनाकात तुमकां दुस्मान आयल्या वेळार तुमकां आनी कितें आयको म्हळ्यार खाण घेवन बसनाकात वसात दिंबेर सोम्या म्हाका सांगात सोम्या हे म्हजे कश्ट तुका सोडटा तूं कितेंय कर तुका सोडटा तुजें काम तें आनी सोमी म्हणटा म्हाका दी तो राखोन आसा हांगासर 24/7 राखोन आसा आमकां हर एका घडी राखोन आसा ये आनी ताजेर मुखार दिंबे घाले फुडें हात वयर करून ताका सांग सोम्या हे म्हजे कश्ट हांव तुका दिता आनी हांगा सोडून वच घरा व्हरनाका हॅलो तुवें सांगलें कश्ट हांगा सोडून वच पूण घरा व्हरनाका घरा वर्शी जाल्यार तुजो भावार्थीलो हाल्ला म्हूण कळटा दंडाडटा म्हूण कळटा कितेंय प्रॉब्लेम आसा वायरस लागला म्हूण कळटा ते वायरसाक एंटी वायरस घाली जाय जाल्यार तुका पवित्र आत्मा जाय तुवें आनीक चड मागणें करी जाय आनीक उपास करी जाय त्याग करी जाय बरें जिवीत जियें जाय सगळें सारकें जाता तुज्यान कांय करूंक जायना तुज्या बायलेकी सारकें करूंक जायना गोवाचें सारकें करूंक जायना भुरग्यां सारकें करूंक जायना शेजारचें सामान करूंक जायना कोणाचें सारकें करूंक जायना बिगाराकी सारकें करूंक जायना कोणाचें कांय सारकें करूंक जायना कोणाचें सारकें करूं जाता देवाचें मात्र साध्य आसा देखून जेजू म्हळ्यार 15व्या अध्यायांत जोवां बरयल्या जोवांचे 15व्या अध्यायांत म्हजे विना तुमच्यान कांयच करूंक जायना करेक्ट खंडीत आमच्यान कांय करूंक जायना आमच्यान कांय करूंक जाता आसल्यार आज संवसारांत आमी कितें कितें करता आसले हांव देवान करचें देखून सक्कड आमी जियेता पातकी आसा घातकी आसा सगळें आसा बऱ्यान आसा बरी मनशां आसात खोटी मनशां आसात मोठी मनशां आसात ल्हान मनशां आसात काळी मनशां आसात धवी मनशां आसात माथ्यार केंस आसले आसा माथ्यार केंस ना ते सगळे आसा आमी कित्याक आमकां जाय जाल्यार आमी केल्लें जाल्यार काम पाड जाता आसलें देवाक जाय जाल्यार एक देव घडयता देखून अशें जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 तर तुमचें अंतस्करण तुमचें चिंतप नवें जाय म्हणटा आसतना कोणाचें प्रतिरूप तुमी जाल्यात देवाचें प्रतिरूप आनी नवें व्यक्तित्व म्हणजे जिवनांत दिसता तें नितीवंतपणाचें देवभक्तेचें नवें व्यक्तित्व तुमी नेसा जाय जिवंतपणाचें आनी सांगात आस जिवनांत नितीवंतपणाचें आनी देवभक्तेचें नवें व्यक्ती तुमी नेसा जाय पूण आसतावन ह्या घडयेंत हांवें नितीन जिये जाय म्हजी बायल देवान म्हाका दिल्ली एक अपुर्बायेची संवसारांत द बेस्ट वुमन द ब्युटिफूल वुमन जावं पुरो म्हाका 70 तिका 65 बेस्ट वुमन ब्युटिफूल वुमन देवान म्हाका दिल्ली तिका मानूंक घेयची ती कितें म्हणटा जाल्यार सोम्या सांगात म्हाका सोंसूंक जायना सोम्या आळे म्हाका कस जातात म्हाका करपा दी आनी सोमी कितें म्हणटा तसा गे तुजी प्रॉब्लेम सॉल्व करता म्हणटा गे ना प्रॉब्लेम सॉल्व करता म्हूण सांगना तो कितें म्हणटा भगवान पावलो म्हणटा म्हणल्यार बरी म्हजी कृपा तुका पुरो म्हजी कृपा तुका पुरो हांवें तुका एक पॅकेज दिला एक पॅकेज आसा पॅकेज आनी त्या पॅकेजींत त्या बॉक्सांत सगळे वस्तू आसात तुका कितें जाय तूं काड माग आनी त्या पॅकेजींतलें तूं काणगे त्या पॅकेजींतलें तूं काणगे एक फावटी म्हाका हांवें म्हज्या एक इस्काल आसल्या वेळार दुबळ्या भुरग्यांची इस्काल सपरेट केल्ल्या वेळार नॉन फॉर्मल स्कूल केल्ल्या वेळार इंटरनेटार घाल्लें कोणाचें कुंभक मेळटा एक म्हणून थंयसर म्हाका वेंचून काडलो आनी म्हाका पॅकेज दिली 2000 3 वर्सां आनी म्हाका पॅकेज दिली पर एनम 14 lakhs 14 लाख म्हाका सांबाळ फ्री फ्लायट सगळो संवसार भोंवयेचो एक MNC मल्टीनॅशनल कंपनीचो म्हाका CEO म्हणून वेंचून काडलें 14 लाख म्हाका सांबाळ एका वर्साक पर एनम मागीर खंय भोंवयेत खंय रावयेत कितें जेवयत पुरो बिल्लां काडची कंपनी दिवची हांवें सांगलें आय लव माय प्रिस्टूड आय लव माय जिजस हांव म्हज्या आजाकपणाचो मोग करतां आनी हांव म्हजो जेजूचो मोग करतां म्हजें मागणें इतलेंच गी निमाणे दिसा म्हाका फळांत घालता आसतना म्हाका मिसाची मुस्तायकी घालना म्हज्या हातांत एक काल्स दवरला पुरो इतलेंच हांवें मागचें देवा लागीं निमाणे दिसा म्हळ्यार सासनाक म्हाका ह्या जागान सांबाळ देवा म्हणून इतलेंच म्हजें मागणें ऑफर येतात ऑफर आयिल्लें म्हाका ते दोळा पॅकेज ही पॅकेज तुका म्हणून देवाचें पॅकेज आसा आमच्या इंडियेंत म्हाका प्रॉब्लेम आसा घडी हांवें हरी केलें हांव चुकलो
आनी कितें जालें हाचे आयकोन काजार जालो आनी आतां कितें करचें कांय करूं जायना म्हजें कांय करूं जायना घडलां तें घडलां देवा लागीं पाटी ये आनी सांग घडी हांव तुजे लागीं विचारून चुकलो तुवें सांगल्या बरें आयकोन चुकलो काजार जाय देखून जालो आतां म्हाका ही बायल मेळ्ळा आनी आतां कितें करचें सोम्या बरी बायल वयती पूण हांव बरो न्हय दिसा हांव नेना पूण म्हज्या कुटुंबांत आमच्या मदें समाधान ना सोम्या ताका सांग त्या पांय तळा सांग सोड आनी वच तुका सोडूंक कळना ताका सांगनाका कित्याक तुका सांगूंक कळना आनी देखून तूं सोडूंक कळना ताका सांग सोम्या हे म्हजे कश्ट हांगा सोडटा म्हूण सांग आनी तो तुका कृपा दिता कशी कृपा दिता म्हजी कृपा पुरो तुका म्हजी कृपा पुरो तुका फाटल्या दिसांनी एक फावटी एका पेशंटाक हांवें फादर मुल्लर कापोवन व्हेल्ल्या वेळार थोडे तेंपा आदीं इल्लीशी बेजारा म्हज्या मनांत आसली सीदा गेलो कपेलांत बसलो जेजू सांगलें जेजू म्हजे कश्ट पळय सोम्या म्हजे कश्ट पळय जेजून म्हाका म्हळें तुवें काल सैबा म्हजे कश्ट पळय म्हणालो म्हजे कश्ट पळय हांवें कितले कश्ट असल्यात संवसार पळय म्हजी अवस्था पळय तुजें इल्लेशें म्हजें पळय इतलें म्हणून एक पटी म्हाका वयर जावन सकयल गाम देंवयल्या बरी एका तरेची बोगणां आयली गाम देंवना एका तरेचें शांत वातावरण आयलें काळजांत भारी संतोश जालो म्हाका कित्याक म्हजेय कश्ट सोम्यान खाण गेले हें जावन आमचो संबंद आमच्या आनी ह्या सोम्या मदें मोगाळ भाव भयणीनो ताका सोडिनाकात ताका सोडिनाकात त्या हितून पयस वचनाकात उपकार मागता ताका सोडनाकात तुमचें जिवीत संतोशान जिये जाय गे तुमचें जिवीत मोगान जिये जाय गे सगळें बरेंपण जायचें गे तुमचीं भुरगीं सारकें वाटेन पडचें गे तुमचें घरदार बांदचें गे तुमचें रीण फारी जायचें गे तुमच्या तोंडां बरें बेळें जायचें गे संतोश तुमकां जाय गे आनंद जाय गे सगळें जाय गे अशें करात कितें तें तुमचें अंतस्करण तुमचें चिंता नवें जाय नवें करात तितलेंच न्हय तुमी देवाचें प्रतिरूप करून रचयल्लें नवें व्यक्तित्व म्हणजे जिवनांत दिसता तें नितीवंतपणाचें आनी भक्ती आनी देवभक्तीचें नवें व्यक्तित्व तुमी नेसा जाय नितीवंतपणाचें आनी देवभक्तेचें एक नितीन चलत जाय स्त्रीक दिवचो मान म्हज्या बायलेक दिवचो मान हांवें दी जाय देवाचें रुपणें तें मानूंक जाय ताका जोर करचें न्हय ताका गाडी सांगचें न्हय मोगान पळय जाय कित्याक पवित्र पुस्तक म्हणटा कितें तुजे बायले जोर कर रागायला मार घरा धांवडय ताका तशें म्हणटा की ना पवित्र पुस्तक म्हणटा ताचो तुवें दादल्यान स्त्रीचो मोग करचो आनी स्त्री तशेंच दादल्याक विधेय जाय हे संगती आसल्यार तें कुठां बरें वता हे संगती आसा जाय तुवें सांगचें हांव आयकतां आनी हांव पाळटां चलून आसल्यार एकामेका सांगचें पूण हांव चड शिकलां बायल म्हणत जाल्यार हांव सगळें काम करचें हांवें पुरो अशें करचें म्हाका सांबाळ दिताय गी तूं म्हाका तें दिताय हें दिताय गी घराची फूट आयली कित्याक आमी देवाचें प्रतिरूप जावचे बदलाक देवाचें प्रतिरूप न्हय आशिल्लें देवाच्या दुस्मानाचें प्रतिरूप जावंक पावता देखून आमच्या घरांत काळोख येवंक साध्य आसा वैगी न्हय प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 देखून मोगाचें नवें चिंताप आमी बांदून हाडटा आसतना नवें चिंताप आमी बांदून हाडटा आसतना ताका बोट दाखोवचें हाका बोट दाखोवचें म्हजी बायले सारकी आसली जाल्यार ताची बायल पळय कितल्या बरी आसा कितलें बरें घर सांबाळटा तांचे प्रॉब्लेम तांकांच गत्तू तुज्या घरा 103 आसात प्रॉब्लेमां तांच्या घरा 1300 आसात प्रॉब्लेमां पूण तुका दिसता बरें बायल्यान कित्याक दूर वच बेट्टा नुण्ण गे दूर वच बेट्टा नुण्ण गे द ग्रास इज ऑलवेज ग्रीन इन द नेबर्स यार्ड शेजारच्या घराचें तण सदांच पांचवें पूण तुज्या घरांत असलें पांचवें तण तुका दिसना देखून मोगाचें न्हू घोवा आनी बायलां मदें मोग म्हणटा आसतना पुरपुरोन न्हय देवाचें व्यक्तित्व देवान दिलें रूप तुमी काण घेयात तुमचें जिवी सोबीत करात पेज जेवात नीस पिवन रावात जिवीत नीस पियेला पुरो पूण तो मोग आसूं दी विधेयपण आसूं दी तो खरो मोग आसूं दी बायलेक घोवान स्विकार करचें आसूं दी आनी बायलेन घोवाक विधेय जावचें आयकून दी दोगांय सच सांगात कितें घडलें आयच्या दिसा आज कामाक गेलो कितें घडलें बसून उलयात गारयात सांजेच्या वेळार न्हायात बरें कर मागणें म्हणत ताचे उपरांत इल्लें जेवात इल्लो घंटो 1.5 घंटो बसात उलयात आयच्या दिसा कितें घडलें ताचे उपरांत देवाक अर्गां दिवन भुरगीं न्हिदल्या उपरांत तुमी न्हिदोंक वसात बरें कर तुमची जिवीत जियेयात कोण तुमकां नाका म्हणटा कोण तुमकां आडखळ घालता खंडी जावन सोमी तुमचेर संतोसलो जायतीं भरपूर आशिर्वाद तुमचेर घालतलो तुमी मागच्या आदींच देव तुमकां दितलो तुमी मागच्या आदींच देव तुमकां दितलो हांवें सांगलां एक फावटी म्हजें वॉच फुटलें आनी कोणें सांगलें म्हाका फादर आमचो पासपोर्ट भायर पडलो विजा नासली पुरो सारकें जालें तांचें
मागीर गांवांत येतना म्हणाली फादर तुमकां कितें हाडीत जाय म्हाका सांगा आमी शॉपिंग मॉलांत आसा हांवें सांगलें म्हाका कांयच नाका तुमी बऱ्यान फाटीं येया परतून कॉल केलें हांवें सांगलें म्हाका कांयच नाका तुमी बऱ्यान येया तिसऱ्यान सांगलें हांवें सांगलें तुमकां तितली खुशी आसा जाल्यार एक चॉकलेट हाडा पुरो म्हूण सांगलें हांवें मागीर हांवें चिंतलें चवथ्या फावटी म्हज्या इतल्याक म्हजें वॉच चलना हाडल्यार सांगल्यार बरें आसलें कोण ना अशें चिंतलें मात्र हांवें पूण तांणी 25,500 रुपयाचें वॉच हाडून चवथ्या दिसा म्हाका हस्तांतर केलें म्हाका मागच्या आदीं देव आमकां दिता देव म्हजो इतलो मोग करता जाल्यार एकल्याचो इतलो मोग करता जाल्यार आमचो समय कितलो मोग करना दिता तो गॉड इज अ प्रोवायडर पूण हांवें फकत ताजे लागीं वचूंक जाय आनी शिकत जाय ताचो आनी आमचो मदलो संबंद बांदून हाडीत जाय म्हजे मोबायल काडून घेवन हांव व्हिडियो करून घालतलो युट्यूबाचेर देवाचें उतर प्रगटतलो थोडे अध्यात्मीक मौल्यां म्हणलें एक चॅनल सुरू केलें आज 325 वयर सबस्क्रायबर्स आसात आनी कालच्या दिसाच आमचे ते सबार लोकांनी पळयला आतांय सबार लोक पळोवन आसात सबारांक ते फॉवर्ड जावनूच आसा म्हणटा आसतना देवाच्या कामाक हे वस्तू हे हातेरां म्हज्या लागीं हांव हाडूंक चिंतूना पूण देवान आमकां दिलात देव तांकां बेसांव घालतलो म्हणटा आसतना म्हाका जरी म्हजो देवान इतलो मोग केलो तुमचो इतलो मोग करना गे तो पक्षपाती गे खंडीत जावनी न्हय सगळ्यांचो एकच लेखान मोग करता नितळ काळीज नितळ मौन आमचें तें आसूं दी नितळ काळीज नितळ मौन अखंड भावार्थ आमचें तें आसूं दी म्हूण सांगून बाकी तिमोथीच्या पत्रांत आमी वाचता क्लियर कॉन्शियन्स प्युअर हार्ट जेन्युइन फेथ प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 नितळ काळीज नितळ मौन आनी अखंड भावार्थ आमचें तें आसूं दी आनी ह्या वेळार तोच भावार्थ आमी सोडोवच्या खातीर आनी देवाचें प्रतिरूप आमी जावन जियोवच्या खातीर घोवान बायलेचो आसा तसो मानून काण घेवन मोगान सांगाता जेवन सांगाता मागणें करून सांगाता जियेत आसतना भुरग्यांक बऱ्या तरेन वांटून हाडटा आसतना पवित्र आत्म्याची कृपा जाय देखून उबे रावन पावन आत्मारे म्हणलें गीत आमी गावया सगळीं उबे रावया आनी संतोशान पवित्र आत्म्या देवन ये तुजें प्रतिरूप म्हाका खर आनी म्हाका नवें चिंताप दी नवें काळीज दी आदलें म्हजें चिंताप खाण उडय कितें हांव जाणवाय म्हाका आसा ती खाण उडय नवी जाणवाय खरी क्रिस्तांव जिणेची खऱ्या कुटुंबाची जिणेची भाग्यवंत कुटुंब जेजू मरी जुजे बरी आमची कुटुंबां भाग्यवंत करूंक आमकां कृपा दी म्हणून पावन आत्मारे म्हणलें गीत गावन पवित्र आत्म्याची कृपा आमी मागया सगळीं आमी संतोशान हें गीत गावन पवित्र आत्मा आमचे देवन येवन दी हालेलुया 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 पडत पवित्र आत्मा जेवण येवन दी दोनी आमच्या हात वयर घालया दोनी हात वयर घाल आमी मागया ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಸೀನಾಯಿ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಂದವರೇ ಸೀನಾಯಿ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಂದವರೇ ಆತ್ಮದಾಹ ತೀರಿಸಬಾರ ಆತ್ಮದಾಹ ತೀರಿಸಬಾರ दोन्ही हात नीट कर सर्गा पाहून देत दोन्ही हात नीट कर या सर्गा पाहून देत सर्गाच्या बाजूच्या पाय तळ पाहून देत सर्गाच्या दारवाट्या पाहून देत ನಮ್ಮ
ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ಆತ್ಮನ ಮಳೆ ಸುರಿಸಿ ಪಾವನಾತ್ಮನೇ ಪ್ರಿಯ ಪಾವನಾತ್ಮನೇ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ದೇವನೇ ದೇವಾತ್ಮ ದೇವನೇ ಕಮ್ ಹೋಲಿ ಸ್ಪಿರಿಟ್ ಕಮ್ ಹೋಲಿ ಸ್ಪಿರಿಟ್ ಕಮ್ ಅಪಾನ್ us ರೋಗದ ಬಾಧೆಯಲ್ಲಿ ಕಷ್ಟದ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ರೋಗದ ಬಾಧೆಯಲ್ಲಿ ಕಷ್ಟದ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ರೋಗದ ಬಾಧೆಯಲ್ಲಿ ವಿದೇಶದ ಕಷ್ಟ ಸಂಕಷ್ಟ ಕಷ್ಟದ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಸೌಖ್ಯದ ಶಾಂತಿಯ ವರವನ್ನು बरी भलायकी शांती आमकां दिवंक ನಮ್ಮನ್ನು समेस्त आमच्या विक्षकांक आनी हर एकल्यांक शांती समाधान दिवंक ಸೌಖ್ಯದ ಶಾಂತಿಯ ವರವನ್ನು ನೀಡಿ ನಮ್ಮನ್ನು आमकां घटायची ದೃಢಪಡಿಸಿ आमकां बोल कर ते देण्यान कृपेन भर ಪಾವನಾತ್ಮನೇ ಪ್ರಿಯ ಪಾವನಾತ್ಮನೇ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ हालेलुया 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 मगाच्यानं आमचें अंतस्करण आमचें चिंतप नवें जाय जाय म्हणून आ देवाचें उतर आमकां सांगता जाल्यार देवाचें प्रतिरूप देवाचें व्यक्तीत आमचें तें आसा जाय जाल्यार दोन संगती गरजेचे नितीवंतपणाचें जिवीत नितीचें स्वताचें नितीचें जिवीत आनी देवभक्त आनी असलें आमी नेसा जाय म्हणटा बसात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 काल राती म्हज्या भयणीचे म्हाका फोन ताणें युट्यूबार पळयलें दिसता भोवशा युट्यूबार पळोवन म्हाका फोन आनी म्हणूंक लागलें दुसऱ्या पात्रार नासलो गी 4 घंटे तूं उबे रावलाय तुका जालें गी हांवें सांगलें आज 4 घंटे न्ही फाल्यां 5 घंटे उबे रावता हांव म्हाका कांयच प्रॉब्लेम ना म्हूण सांगलें हांवें कित्याक पवित्र आत्म्याची कृपा म्हाका आसा ताका बारीक खुशी जाली कालची रितीर आयकून आज कडेन म्हाका कॉल कर म्हणा ते कडेन पडोवन आसा म्हजें व्हडलें बायक आनी खंडी जावनी थंय म्हणालें इतले घंटे तूं एकलोच उबो रावलाय की म्हणून वय काल 4 घंटे 3 वरां सुरू केले 4, 5, 6 करेक्ट 7 वरांचेर आमी स्टॉप केले आज 8 वरार सुरू केले 9, 10 आतां 11 उतर 11:30 जावन 12 वरांचे मीस पेटयतले हांव आनी आज 5 घंटे उबे रावतलो आनी म्हाका संवय आसा म्हूण सांगलें म्हज्या बायक म्हाका उबे रावन संवय आसा सोम्याची उतर प्रकट आसतना हांवें पांयांची दूख पळोवची न्ही खंय उबे रावला पळोवची न्ही हांव कितें करता तें हांव जाणा पूण सोमीच म्हाका उपयोग करता सोमीच उलयता सोमी म्हज्या पांयान उबे रावता म्हूण सांगलें ताका हांवें मागण्यांचें तें भक्तीचें देवाक जावं अर्गां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 देव आमच्या सांगता आसतना आमकां कांयच बेना हर एका घडये हर एका वेळार देवच आमकां घडाय दिता बॉल दिता कितलो वेळ बसल्यार कांय प्रॉब्लेम ना कितलो वेळ उबे रावल्यार कांय प्रॉब्लेम ना देवाक जाय जाल्यार चलय देवाक जाय जाल्यार चलय हे फुडें म्हज्या पांयाक गेली सुजा आसतना सोम्याक सांगलें हांवें सोम्या म्हाका एकच म्हजे पांय गूण कर ना जाल्यार तुजे पांय म्हाका दी कितें म्हणलें हांवें अनिता आसता सोम्या एकच
म्हजे पांय गूण कर नात्र तुजे पांय म्हाका दी. तो म्हणालो म्हजे पांय तुका दिता पूण 2 बुराक आसा म्हणालो. 2 पांय 2 बुराक आसात. हांवें सांगलें व्हडना तूं म्हाका दी. मागीर ताणें सांगलें म्हाका सदांचे बरेच तुजे पांय सूज आसा, साबारण कश्ट जातात पांय सुजिल्ले, भारी जिवितांत जीवन जालें जिगुप्से म्हणल्यार बरी कश्ट जातात तांच्या खातीर माग देखून म्हाका 5 घंटे न्ही 8 घंटे न्ही 8 दीस उबे रावंक हांव तयार आसा. कित्याक सोमी सांगता आसतना बेना देखून ताका सोडिनाकात हेंग मारात घट धरात चट्ट सोडल्यार व्हडना ताका सोडिनाकात. देखून किर्तनकार म्हणटा पवित्र पुस्तकांतली मदली वळ अध्याय 118 8वी वळ अशी म्हणटा, इट इज बेटर टू ट्रस्ट इन द लॉर्ड दॅन ट्रस्ट इन मॅन. मनशाचे विश्वास दवरचे बदलाक देवाचे विश्वास दवरचें भोव बरें. डाक्टर साबार सांगतात तें वखद काणगे तें टेस्ट कर हें टेस्ट कर तें कर पुरा करतात. तर बरें तांकां फॉल्ट मेळना जाल्यार पिडा मेळना जाल्यार आमी ते वखदां काणगे आनी पिडा सोडयता वरता उणें करना. पूण तो आमकां पिडा सोडयना. एकच म्हणटा तुजी पिडा म्हज्या मोगाची काणीक, तुज्या कश्टां वरवीं कितें बरें करूं म्हाका खुशी आसा. तुज्या कश्टां वरवीं तुज्या फिरकेचें कितें बेसांव करूं म्हाका खुशी आसा. तुज्या कश्टां वरवीं तुज्या भुरग्यांचें बेसांव दिवून म्हाका खुशी आसा. तुज्या कश्टां वरवीं तुज्या शेत सांबारा तुज्या कुटुंबाचें कोणाक गरज आसा. तुज्या कश्टां वरवीं संवसारा समाधान हाडून म्हाका खुशी आसा. इल्लेशे कश्ट तुका दिता इल्ले सोस, कित्याक तें बरेंपण जायचें न्ही गे. तुजे उपकार मागता ना जाल्यार टट्ट कर तुका बरें करता. तें टेस्ट कर हें टेस्ट कर तो एक्सरे काड हें काड तें काड म्हणना चडीत म्हणत तुजी पातकां बोगसाली. आमी एक्सरे काडून गेले जाल्यार ते आमकां दुसरेच वस्तू दितात आनी म्हणटात पुरो वस्तूर काड हें वस्तूर घालून ये आनी आमकां धाडटात कटना फाटल्यान वस्तूर काडून येयचे. पूण कुमसारा गेल्या वेळार आमी आमचे पुरो हात काडून कुमसार जायना. आमी इल्लेशें दवरता उडास आयले म्हाका सांगता. पूण तशें एक्सरे वयता आसतना पळय कशें तुजें वस्तूर घाल नवें वस्तूर घाल तशेंच नवें रूप आमकां मेळचे खातीर जेजू सड्डी म्हणत वचून कुमसार जा. तुका याजका दाखय बातमी सांगल्या प्रमाणे वच आनी तुका याजका दाखय कुमसार जा बरें कुमसार जा. कोणेंय कुमसार जावी येत हांवें म्हणचें कोणेंय बापय जावी येत दादल्यान कोणेंय बापय जावी येत पूण थोडे आसात ते बरे बापय. कोणेंय आवय जावी येत स्त्रीन आवय जावी येत पूण थोडे आसात बरे आवय आमकां आपोवणे आसात. न्ही फकत बापय जावंक आवय जावंक बरे आवय आनी बरे बापय जावं. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. देखून मोगाचें न्हू तुमी बरे बापय बरे आवय जायचे जाल्यार तुमी मागलें तुमकां मेळाचें जाल्यार एकच टाटकन मेळटा म्हण हांव सांगना. मेळोंक की पुरो उपरांत मेळोंक की पुरो देव खंडीत दिता तुमचें मागणें आयकता. काले फादर इतलें मागता आमी कांयच जायना फादर. इतलें मागता आमी कांयच जायना फादर. मागलें मेळना फादर. घडये देवाची आलोचना दुसरीच ना फादर. देव मागणेंच आयकना फादर. वय गे देव मागणें आयकना गे. तसलो देव गे आमचो मागणें आयकनातलो. तूं एक काम कर देवा हांव घरांत रावन चलो वयता आसतना वाटेर एक फातर आदलोन म्हाका पडाशें कर देवा दया कर म्हाका उपकार दी. हांव घरांत वयता आसतना फातर आदलोन पडाशें कर आनी पळय तें हांवें मागलें 2 फावटी म्हाका पुरो जालें. बरें आराधना कर देवा कारगान दिवन संतोशान सेमिनारींत आसतना जेवंक गेलो आनी सांगलें जेजू म्हाका इल्लें कस दी जेजू म्हाका इल्लें कस सोशी जाय म्हणून. जाय आसलें गे म्हाका मासली खाता आसतना गळ्यांत कांटो शिरकालो गेलूंक जायना भायर घालूंक जायना बोट तें म्हणसर पावना म्हजे कश्ट जेजू पुरो म्हाका आनी तुजे लागीं कश्ट मागना. तूं मागणें आयकता म्हाका गोत्त आसा आनी तुजे लागीं कश्ट मागना. गळ्यांत मद्दें कांटो शिरकालो हाड गेलूंक जायना भायर घालूंक जायना उस्वास हाडूंक जायना कश्टांत सांपडलो हांव. देव मागणें आयकता म्हाका. दुसऱ्या फावटी म्हाका तशेंच घडलां मागल्या वेळार वय म्हज्या पांयाची सूज देवा लागीं मागली हांवें. म्हजी पांय सूज हांवें देवा लागीं मागली. देव दिता कश्ट हांव पुरो मागला देव दिता. वय एकला सांगलां हांवें कित्याक म्हज्या पांयाची सूज आसा देव दिता आमकां मागल्यार. कित्याक तो आयकता. आमी वेस्टर्नचं म्हणचें देव म्हजी मागणें आयकना म्हणून फोटी इट्स अ बिगेस्ट लाय. देव हर एक मागणें आयकता. हांवें उलोवचें आयकता तुमी बसलें आयकता तुमचें काळीज जाणा तुमचें मोहन जाणा सक्कल जाणा तो सगळें जाणा. भाव भयणीनो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. देखून हांवें म्हणचें जरी तर तुजें मागणें देव आयकना देवा लागीं कितें प्रॉब्लेम माग तुका इल्लें कश्ट माग
खंडीत तुका कुडले मेळटले कित्याक तो आयकोनूच आसा तूं कितें म्हणटाय तें तुका दिवंक खंयच्या वेळार कितें दी जाय तो सारकें जाणा करेक्ट दिता एक आवय आपल्या कुजनान काम करता आसतना भुरग्यान कोयती मागली जाल्यार आवय कोयती दिता गी दिना कित्याक भुरगें खेळटा खेळटा आनी आपणा गाय करता आवयकच कश्ट देखून तो खंयच्या कडेन कितें दी जाय सारकें जाणा पूण तो इतल्यान म्हणटा म्हजी कृपा तुका पुरो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड तर आतां मोगाचें न्हू आनी ते कशें मुखार वयता हांव आनी 15 मिनटां उपरांत 12 आमचे मिसाचे बलिदान आमी सुरू करतले आनी 15 मिनटां आमी इल्लोसो नियाळ करया आमी आतां आमच्या आध्यात्मीक जिविताचेर प्रत्येक जावन जिविताच्या नवसरणेचेर आमच्या फिरगेजेचे आत्मीक तयारी करन गवळीक भेटेचे तयारी करनासतना आसतना आमी आतां एकात्मीक रितीन देवा सवय हो वेळ सारता आनी तुमी जावन आसा बागी तुमकां हे बाग फावो जाला आनी तितलेंच न्ही येदोळ थावन 8 वरां थावन आमचे बसून आसात कांय सोडले प्रॉब्लेम नासतना आनी देवाक स्तुती करनासात देव तुमचे संतोशान आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया अर्गां तुका सुमया जेजू वंदन तुका सुमया जेजू स्तुती तुका सुमया जेजू आराधना तुका सुमया जेजू जय जयकार तुका सुमया जेजू हालेलुया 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 आतां आमी जरी तर एफएस घरां बरयल्ल्या पत्रांत थावन आमी 4थ्या वळेंत 1 ते 6 वळ वाचली जाल्यार अशें आसा एका तुमची जिणी कोणाची जिणी तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोवण्या फावो जाल्ली जावं तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोवण्या प्रमाणे जावं देवान दिल्या आपोवण्याक सरी जाली जावं देवान तुमकां खंय आपयला कित्याक भाग्यवंतपणां आपयला पवित्रपणां आपयला सरीच्या जिविताक आपयला ह्या संवसाराच्या न्हय संवसारी संगतीची पूण ह्या संवसारांत आसता आसतना देवाक अनुभवंक जियोवंक आनी परगटूंक गोंयांत एक परिपत्र बरयल्या वेळार बिस्तेबान 5 वस्तू गेल्ले देवाचे उतर आमी वाचचें देवाचें उतर आमी चाखचें देवाचें उतर आमी नियाळचें देवाचें उतर आमी जियोवचें आनी देवाचें उतर आमी परगटचें पयलें देवाचें उतर आमी वाचची जाय वाचल्या उपरांत चाखचें कित्याक किर्तनकार म्हणटा चाखून पळयात देव कितलो गोड टेस्ट एंड सी हाऊ ब्युटिफूल इज गॉड चाखून पळयात देव रुचीक देवाचें उतर वाचचें देवाचें उतर चाखचें म्हाका एकलो कॅरिझमॅटीक प्रिचर पाद्रा म्हणलो अशें मेळ्ळो सुमार वर्सां आदीं फादर देवाचें उतर वाचता आसतना तोंडांतल्यान उदक येता फादर गोड उदक येता देवाचें उतर वाचता आसतना तोंडांतल्यान गोड उदक येता वय देवाचें उतर वाचता आसतना आनी म्हाका उडास आसा एक स्त्री एक पावटी मागण्याक आयिल्ली त्या उपरांत आमी म्हज्या फिरगेजेची आदल्या फिरगेज एका फिरगेजेची आनी थंयसर तिणें तिका देवाचें उतर दिल्ल्या उपरांत ती एक दीस पयलें वाचप करूंक आयली मध्यान रडोंक लागली कित्याक रडोंक लागली अजाप जावना कोणाकी कित्याक ती मागण्यांत आशिल्ली आनी मागण्यांत आयिल्ली आनी तिका भुरग्या जणें हाडलें आनी ते म्हणूंक लागली हांव तुका बेसांवान भरतलो ती रडोंक लागली कित्याक देवाचें उतर तिका लागलें हांगासर वाचता आसतना अशें पयलें वाचप करता आसतना ती रडोंक लागली मध्यांच हांव तुका आशिर्वादान भरतलो म्हळ्यार देव तिच्या लागीं उलयलो हांगा वाचता आसतना हांव तुका आशिर्वादान भरतलो आनी कितें जाय तिका भुरग्या जणें फावो जालें तिका प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 देखून देवाचें उतर वाचचें मात्र न्ही तें नियाळचें तें चाखचें ताचे उपरांत नियाळचें जेजू म्हाका कितें म्हणटा पेद्रू उणें बावडतेच्या कित्याक दुबावलोय तो बुडो सरलो बुडो सुम्या म्हाका म्हणजे काकूळ म्हाका बचाव कर सुम्या हांव बुडटां उणें बावडताचें कित्याक दुबावलोय आतां हांवें नियाळ करीत जाय सपार फुडें म्हज्या जिणेंत म्हजी भुरगीं इस्काल वयता आसतना म्हजो घोव कामां वयता आसतना हांव घरांत आसता आसतना म्हज्या मांयक हुशार नासतना म्हज्या भयणीक हुशार ना म्हज्या भावाक हुशार ना कोणाक हुशार नासल्या वेळार हांव काव जेतां हांव वाचतां देवाचें उतर आतां हांव नियाळ करतां कितें जेजू म्हाका म्हणटा उणें बावडताचें कित्याक हातून तूं दुबावताय देखून जेजू म्हणटा फारीजांव आनी शास्त्रांक आनी शिरसांक तुमी म्हजेर विस्वास दवरलो व्हडना हांवें केली कामां तरी पळयात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया
तुमी म्हजेर विश्वास व्हरना हांवें केली कामां तरी पळयात म्हणटा तांकां कित्याक ताका इतली बेजाराय जाली की ह्या लोकां थंय केप्पे कुड्डे मने थोंटे इतले ते जावं पावले. त्या मनशाची काळजां दाड्डी जाला म्हणटा पवित्र पुस्तक. तांकां अशें म्हणटा म्हजेर विश्वास व्हरना गे पडना पूण हांवें केली कामां तरी पळयात कोण करूंक शकता. देवाच्यान मात साथ दी न्ही गे. तर म्हाका न्हू देवाचें उतर आमी वाचचें, दुसऱ्यान देवाचें उतर चाखचें, दुसऱ्यान देवाचें उतर नियाळचें. तुज्या कश्टांत आकांतांत असलें वाचप तुका मेळ्ळें जाल्यार थंयसर जेजू तुजे लागीं उलयता आनी म्हणटा आळे तूं उण्या बावरताचें कित्याक तूं बावताय. म्हजे बापूय हुशार ना, म्हजे मामी हुशार ना, ताका हुशार ना, हाका हुशार ना, म्हज्या घोवाक हुशार ना, म्हजे बायले हुशार ना, म्हाका उडास आसा म्हज्या फिरकेचें जास्त फिरकेचेंत. हांवें सांगलें हे पटी परतून सांगता. म्हाका एक कॉल आयले सकाळी फुडें आनी म्हणूंक लागले आस्पत्रेन एडमीट केला फादर हार्टाचे प्रॉब्लम आसा. आनी इतलें सांगलें की म्हाका फादर तुमचें बेसांव पुरो फादर, तुमचें बेसांव पुरो फादर. ये बा कसलें धैर्य एका स्त्रियेचें घोवाक अटॅक ऑपरेशन केलां 2.5 लाख 3 लाख 4 लाख 5 लाख पडटा आसले. पूण तिणें सांगलें म्हाका फादर तुमचें बेसांव पुरो फादर. तें गोत आसा हांवें तुमचें बेसांव म्हजें न्ही, म्हज्या घरांतल्यान हाडलें न्ही, म्हज्या सेमिनारींतल्यान हाडलें न्ही, म्हज्या आबान दिल्लें न्ही, पूण देवाचें बेसांव घालता. सोम्याचें बेसांव तिचेर त्या आतां व्यक्तीचेर घालता. ताचेर म्हाका कळ्ळें तितलेंच कळ्ळें म्हाका हांव ताका गूण करता म्हूण जेजून म्हज्या मनांत घालें वय. आनी गूण जावन 2 वरांचेर 2.5 वरां भितर 3 वरां पयलें घरा पावलो. हो जावन आसा भावार्थ, हो जावन आसा भक्त. उण्या भावार्थाचें कित्याक तूं भियेलोय. जरी तर एक म्हजो घरकार हुशार ना एडमीट जाला ICUंत आसा ताका पुरा ECG पुरा घालून हांगा ताका पुरा करून ताका टिंग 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 पिंग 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 आवाज करून टीव्हीचेर येता आसतना तें येता आसतना थंयसर ICUंत एक स्त्री आपल्या घोवा विशयांत एक याजकाक फोन करून विश्वास दवरलो देवाचो विश्वास दवरून फोन कर म्हणत जाल्यार फादर तुमचें बेसांव पुरो फादर. कसलो भावार्थ वाव वाव. आनी जेजू म्हणटा असलो भावार्थ हांवें पळोवंकूच ना. देखून हांवें म्हणचे भावा आनी भयणी आदलें उसर दवरनाकात मनांत सोडात तें आतांचें आयकात. आज जियेत आयच्या खातीर जियेत. तुमी कितलो बरो, तुमी कितलो उदार, तुमी कितलो काकूळदार ताजें आयका. थंय सांगत रावात आदले काणगे रावा नाकात. आमकां व्हडले प्रॉब्लेम द पास्ट मेमरी. पास्ट मेमरी इज द बिगेस्ट प्रॉब्लेम ऑफ द ह्युमन बिंग्स टुडे इन द वर्ल्ड. आनी वरी अबावट द टुमॉरो. फाल्यांची खंत आनी आदलें चिंताप आयचें जियोवचें ना. असल्यांक जिवीत म्हळ्यार कितें गोतूच ना. दे नेवर एन्जॉयड देर लायफ. तांचे जिणे संतोशूच ना तांकां कित्याक जिवीत तांकां गोतूच ना. थोडी संतोशान आसात, हांसून आसात, संतोशान आसात, सगळें बरेंपण आसा. देवाचें बेसांव देवन येता. देखून सोम्या सोडनाकात, सोम्या सोडनाकात. देखून हांगासर तुमची जिणी तुमच्या आपोवण्यांक फावो जाल्ली तसली जावं दी. आमच्या आपोवणें भाग्यवंतपणाक आपोवणें, आमच्या आपोवणें भाग्यवंतपणाक आपोवणें. आनी ते भाग्यवंत आमी हर एक दिसा चड भाग्यवंत जाय जाय. देवाक लागीं येत जाय, मागण्या जाय करी जाय, भक्ती कावंताचें भक्तीपण आमी करी जाय. दैवी काकूचो तेर्स आनी देवीच्या पवित्र काळजाचें मागणें सबार मागणी आसात. सबार आमी मागत जाय. बागेन मिंगेल लागीं मागत जाय, राखण बडो लागीं मागत जाय, सकाळीं आमोरतीस करी जाय, भक्तीपण पाळी जाय. तें गरजेचें. सकाळीं उठल्यार उठले आज पावस आयला म्हज्या तोटांत आसली फोपळां पुरा झडली. ह्या फावटी फोपळाची मोल चडटा पूण आमकां फोपळां नात. ह्या फावटी आमकां कांय ना. हें चिंताप की हांगा बरें लागीं, हांगा बरें लागीं, हांगा बरें लागीं ना न्ही गे. देखून तूं फसवताय, देखून तूं फटवताय, देखून तूं कुटुंबाचेर प्रॉब्लेम्स प्रॉब्लेम्स प्रॉब्लेम प्रॉब्लेम्स बेजार जाली गे. सत उलयना देखून आज इगर माता फाटीं सरला सबार संगतीनी. सत उलयना देखून आसा तें आसा म्हण सांगनातल्या वरवीं आमी फाटीं सरला म्हण सांगून हांवें तुमकां सांगलें देखून सत उलय जाय. आसा तें आसा म्हण सांगत जाय, ना तें ना म्हण सांगत जाय. तें जाल्यार मात्र आमी सुदारतले. हांव नात्र सुदारचें नांव आनी आमकां भावार्थ बांदून हाडचें जाल्यार सताची गरज आसा. फटकीरपणाचें न्हय. फटकीरपण संवसार चलोवंक पुरो. संवसार तो ताचो. संवसाराचो अधिपती आयलो म्हाका धरून दिवंक धरूंक म्हण सांग. जेजून म्हळ्यार सैतानाक बोट दाखोवन म्हणटा आसतना आमी स्वताची आमी सोम्याची देखून हांगासर बरयलें आसा. तुमची दिणी देवान दिली आपोवण्यांक फावो जाली तसली जावं. देखून तुमी कितें करी जाय सदांच ल्हानवीक बोळी आनी सोंसणीक जावन चलात. हांकारान गर्वान रागिश्ट मोसरान झगड्याक करडी जावचे तसलें न्हय. तें सोम्यांक बरें लागना. तुमचेर बेसांव पडना. तें सोम्यांक बरें लागना. एक घडी खालतो एक घडी बळो एक घडी सोंसणीकाय पावना. तुमची जिणी जाय जाय.
सगळी जिणी आमची अशी जाय की ल्हानवी सदां ल्हानवीक बोळी आनी सोंसणीक जावन चला. कसलें उदाहरण दिता आमकां कोणें दिवचें म्हण जेजू चिंता आसतना तो म्हणालो मुजेच हांव शिका, हांव खालत्या काळचो आसूं. सगळ्यांक बक्षिलो तो जेजू इतल्या पुरबायन समाधान तुमकां म्हणलो जेजू खंडीत जावन आमकां बक्षूंक आनी आमकां तेच समाधान दिवंक ल्हानविकायचें हातें जावन आसा. जेजूचें जिवीत आमचें जाय जेजूचें प्रतिरूप आमी जाय. एकामेकाचें उणेंपण एकामेकाचें चड उणें तुमी मोगान सुदारसूं व्हरा. कितें म्हणा कितें करा एकामेकाचें चड उणें तुमी मोगान सुदारसूं व्हरा. कोणें कितें म्हळें कोणें कितें चड सांगलें आसूं दी सेवा सोडया आमी तें काय जालें काणगें भोंवचें दुसरें पळया बरें आसा न्ही. आज कितें ताका राग आयलो कोण ना, आज कितें बुकेन आसा कोण ना, आज कितें ताका बेजारां आसा कोण ना, आज कसली पिडा आसा कोण ना, त्या पोटान सापता कोण ना. कालींग जालें ताका तुका अशें म्हणलें तें सोडया. एकामेकाचें चड उणें तें तुमी काणगें भोंवनाकात, मनान दोन वजें घेवन काणगें नाकात. एकामेकाचें चड उणें मोगान सुदारसूं व्हरा. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्यांत. कोण एकवट आयल्यांत? पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्यात. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्यात. आनी पवित्र आत्म्यान जरी तुमकां एकवट आयल्यात एकामेकाचें समाधानान जिवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. पवित्र आत्म्यान आमकां एकवट आयल्यात, एक केल्यात. खोट्या आत्म्यांनी न्ही, पवित्र आत्म्यान आमकां एकवट आयल्यात. देखून हो एकवट सांबाळूंक आमी प्रयत्न करीत जाय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. से दोनी हात घाल वयर वयर घालना सुम्याक आमी अर्गां दिवया. हालेलुया, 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 हालेलुया. एफेसकारां बरयल्या 4 अध्यायान 4 वळ अशें म्हणटा, जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांत आटापला एकच बरवसो तशें एकच पवित्र आत्मा तुमी सकड एक कूड जाल्यात. देखून आमी फ्रिकेची हांगासर सांगात येता आसतना एका कुडीचे सांदे. कोणाची कूड ती? जेजूची कूड. आमी कितें म्हणटा इगर माता कितें म्हणटा? निगूड कूड, निगूड कूड म्हणटा. ह्या कुडीचे आमी सांदे जावं पावल्या. कुडीचे सांदे पवित्र आत्मा एकवट आयला. देखून एकामेकाचे सोसून व्हरात, सोड धरून व्हरात आनी सुदारसून व्हरात. घोवान कितें म्हळें बायलां उपराडचें न्ही, बायलां कितें म्हळें घोवान उपराडचें न्ही, भुरग्यांनी कितें म्हळें आवय बापायन उपराडचें न्ही, आनी आवय बापायन कितें म्हळें भुरग्यांनी उपराडचें न्ही. एकामेकाक सुदारसून व्हरात. त्या घडी ती घडी पास जावन दी, ती घडी पास जावन दी. फ्रेश घडी आयिल्ल्या वेळार सगळें सारकें आसता. तर हांवें म्हणचें आज इल्लेशें मोड आसा, फाल्यां घडये पावस आसतलो, परवां घडये वत आसतलें, चवथ्या दिसा पावस आनी वत दोनी आसतलें, आनी पांचव्या दिसा दुसरें वातावरण आसूं पुरो. देखून आयचो दीस निमाणो दीस न्ही. देखून तुमी तकली खर्चून एकामेका रागान जीव काडूंक आनी कंडेम करूंक, थंय वचूंक हांगा वचूंक, पुलीस स्टेशनार वचूंक, कोर्टा वचूंक, न्याय नीत करूंक तुमी धांवनाकात. तितकें समाधान काणग्यात, समाधान काणग्यात. कित्याक जेजून म्हळ्यार तेंच तडवड नाकात, समाधान काणग्यात. म्हाका न्हू 5 वाचचें जाल्यार 5 वळ वाचचें जाल्यार तुमकां समेस्तांक आसा एकच सोमी. कितले सोमी आसा आमकां? आमचो समेस्तांचो एकलो सोमी. हांगासर कोण आसा? एकलो सोमी. कितले जाण आसात तुमी? इतले जाण आसात. इतले जाण आसात पूण एकच सोमी. सबारपणी हांवें येदो म्हणून सांगूं ना, पूण आज पयले फुडें उडापें करचें तुमकां. आमची कार्स हांगा उबारता आसतना ती स्टीलाची ना भांगाराची बण्णां जावन आसता. अशें उक्तें करता आसतना सगळ्यांची रुपां त्या कालशीचेर दिसतात. कित्याक ते स्टीलाची ग्लासा बरें दिसता सगळ्यांची. म्हळ्यार तुमी आयल्या हर एकल्यांक हांगासर मिसाक आयल्या हर एकल्यांक तुमचें रूप रिफ्लेक्शन त्या कालशेर दिसता. आनी कालशेक अशें उबारता आसतना सगळें तुमकां हांव वयर उबारता सुम्या देवाक समर्पण दिवन मिसाचें बलिदानान सगळ्यांक तुमकां समर्पण दिता सगळ्यांक. देखून त्या कालशीचेर अशें तें रूप आसा पळय तुमचें रूप सोम्या समर्पण दिता. घेवन आमी क्रिस्त थंय आमकां आसा एकच सोमी आनी ताचें तें आमचें जिवीत. आनी आमकां कितें आसा? एकच बाबार्थ, एकत्र पवित्र स्नान, एकच देव, तो एकलोच समेस्तांचो बाप. सगळ्यां प्रास व्हरतो, सगळ्यां प्रास व्हरतो. आज मनशां पॉलिटिशनां पडले कडले तांच्या पांयां पडचें, तांच्या पांयां पडचें. पूण देवाचो विस्वास दवरलो ताच्या पांयां पडना, तांकां सालामी मारिना, तांकां इतलें म्हणटा तुजें काम तूं कर, हें तुजें काम, तूं सेवा करूंक आसाय ती सेवा. पण आज कितें जाता? आमच्या सेवा करच्या मिनिस्टर म्हणून सांगल्यार सेवा दितात आसले सेवक. ह्या सेवकांक जड्ड सेक्युरिटी, जड्ड सेक्युरिटी. एकेका प्रायम मिनिस्टराक
आनी आमच्या प्रायम मिनिस्टराक सीधा सांगचें जाल्यार एका दिसाक सेक्युरिटी कितलो की करोड रुपया खर्च जाता, कितले की करोड रुपया खर्च जाता सेवकांक आमच्या अवस्था. पूण आमकां एकलोच पवित्र आत्मा तोच आमचो सेक्युरिटी. आनी तूं हे आसा जड्डी आसा पुरा सेक्युरिटी आसा. पवित्र आत्मा सांगाता आसल्यार सगळीच आमकां सेक्युरिटी आसा. तर म्हाकाचें न्हू सक्टा प्रास वर्तो जावन आसा देव एकलोच, तो सर्व मुखांतर वावुरता आनी सर्वां थंय जियेता. तो सर्व मुखांतर वावुरता, तो सर्व मुखांतर वावुरता. आतां म्हजे मुखांतर तुमच्या लागीं वावुरता, तुमी सांगात वावुरता. तो म्हजे सांगाता म्हजे थंय आसून तुमचे थंय वावुरता. आनी तितलेंच न्हय समेस्त थंय तो जियेता, म्हजे थंय जियेता, तुजे थंय जियेता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. देखून आमी नवें अंतस्करण, नवें चिंताप आमी हाडी जाय. क्रिस्ताचें प्रतिरूप आमी जाय आनी आमच्या आपोवण्या प्रमाणे पवित्र जाय. आमची जिणी आमी बदली जाय, आदलें सोडी जाय, नव्या जिविताक वेंग मारी जाय, गोत आसले पुरो बुडास सोडी जाय. आनी आतां आयचो दीस एन्जॉय करी जाय. आनी आयचो दीस सोम्याचो दीस संतोशान आमी हांगासर आसा तेंच करच्या खातीर. आनी मुखलें चिंतचें नाका, आदले उडास हाडचें नाका. ही घडी सोम्यान आमकां दिल्ली आपुरबायची. लेट्स एन्जॉय, लेट्स बी हॅपी. उबे रावया आनी देवाक अर्गां दिवन आमी गीत गावया. हर एक घडी म्हज्या जिविताची. उबे रावात. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 म्हाका चनो ताबोर दांगरार जेजू गेल्ल्या वेळार थंयसर अजाप कडले जेजूचे रुपांतर जालें आनी कोण थंयसर आसले तांकां तें दृश्य दिश्टी पडलें. देवा आनी जेजू मदलो संबंद सर्ग सकल येवन जेजू कडेन उलोवचें आयकलें. आनी उपरांत पवित्र पुस्तक म्हणटा शीस म्हणूंक लागले आमी 3 तंबू बांदया. आनी उपरांत म्हणटा ते कितें म्हणटले तेच नेणान कित्याक ते एका तराचे मॅस्मरायज जाले. मॅस्मरायज म्हणून सांगल्यार तांकां कितें घडलें तेच नेणांत, कितें उलयतले तेच नेणांत. कित्याक असलें दृश्य तांचे जिणेंत आनी पळोवन आसलें. आज घडये असलें दृश्य
असले संगत पण तुमच्या जिणेंत तुमी आज हांगासर हजर आसले देखून पळयल्यात पण उरलेशीच निधन आसले कडेन तांकां तें भाग फावो जावना देखून आज प्रत्येक तरा मिसाच्या बद्दल मागया देवाचो मोग सगळ्या आमच्या फिरगज कुटुंबाक सगळ्या आमच्या वार्डाच्या लोकांक सगळ्या आमच्या देशीच्या लोकांक सगळ्या संवसाराच्या लोकांक स्वामी एकलोच देव ताचें उतर सगळ्यांनी मानून काण घेवन त्या प्रमाणे जियोंक आनी संतोशान संवसारच एक सर्ग करूंक देंवचाराक संवसारांतल्यान भायर काडूंक आनी संवसारांत आमी पवित्र आत्म्याचे कृपेन जियोवची हातेरान जावन दी म्हणून देवाक आमी अर्गां दिवया हे देवळ्या सक्रामेंता म्हणलें गीत आमी गावया. प्रार्थुया हे देवा आवीच्या सक्रामेंता काळ तुझ्या कश्टा मरणा चुडास तुवें आमकां सोडलाय आनी आमी आमकां कश्टा मरणाचे नियाळ करता आसतना तुवें आमकां समयसान तुज्या उतरांनी दादोशीक अनुकुडी आत्मराक तुवें आमकां फावो केल्या काय तुका आमी अर्गां दिता आनी आमच्या ह्या गवळी बेटे वेळार आमी तुका दिवच्या मानान आमचे सगळे कुटुंबां आनी आमकां समयसान नवसर कृपेन आशिर्वादान बर आनी मरिया माया सांगात आमी जियेत आसतना तिच्या संतोष उकते संतोष उकते संतोष उकी उकते हालेलुया यीशु ನಮ್ಮ ರಕ್ಷಕ ನಮ್ಮ ಪಾಪ ತೊಳೆದ ಸಂತೋಷಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕಿ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಯೇಸು ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದ ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕಿ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ದಾರಿ ತಪ್ಪಿ ನಾ ನಡೆದೆ ಅದೇ ದಾರಿಯಲ್ಲಿ ನಾ ಅಲೆದೆ ದಾರಿ ತಪ್ಪಿ ನಾ ನಡೆದೆ ಅದೇ ದಾರಿಯಲ್ಲಿ ನಾ ಅಲೆದೆ ಆದರೂ ಯೇಸು ಕೈ ಬಿಡದೆ ತಾನೇ ಬಂದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಆದರೂ ಯೇಸು ಕೈ ಬಿಡದೆ ತಾನೇ ಬಂದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಇಂಥ ಒಳ್ಳೆ ಯೇಸು ನನ್ನ ಸ್ವಂತ ರಕ್ಷಕ ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕಿ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಯೇಸು ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ನನ್ನ
मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सवे आसो. मगचनो एक कुटुंब जावन देवाक अर्सूंक हे वेदी भोवती आमी जमल्या. आज पवित्र सभा मिसांव आयतार संभ्रमता. आयची देवस्तुती पेल्या ते हांवें करची मोगाची सेवा म्हाका उंच उबारता म्हणलो संदेश दिता. जेजून बापान आपणाक दिल्लो अधिकार मिसावांच्या स्पिरितान हेरांची सेवा करूंक वापरलो आनी आपणाक दिल्ले मिसांव पंथाक पावयले. पवित्र स्नानांत आमकां सर्वांक एक मिसांव दिला. ते मिसांव जारी करूंक आनी जेजू क्रिस्ताची बरी खबर उर्बेन परगट करूंक गरज आसची कृपा ह्या मिसा वेळार मागया. आयच्या मिसा ते जावन आसात. तुमच्या खातीर मिसाचे बलिदान भेटोवचें. सांगाता जेनिफर डिसोजा देवाक अर्गां दिता आनी रवी डिसोजा ताज्या सांगात्यांक सांगाता खंयच्या वावराक देवाचो आदार फावो जाता देखून देवाक ती अर्गां दितात. आनी त्या सांग खातीर आमी मागया आनी सांगाताच मोगाच्या तुमच्या देण्या खातीर हांव देवाक अर्गां दिता. आनी अशें आमच्या मुखल्या गवळी बेटेक देव आमकां राखून सांबाळून दी. आनी आज मिसांव आयतार देखून हर एका मिशनरांक खातीर मागया देवाचे उतर परगडचे. ते पांय बागी जावन आसून पवित्र पुस्तक म्हणटा. त्याच प्रमाणे आमी एका तरान मिसांव मिशनरी जावन आमचो बाबार्थ हेरांतय परगटूंक क्रिस्ताची वळख हेरां दिवंक आनी खरें शांती खरें समाधान सासणी जिवीत तांकांय फावो जावन दी सांगून आमी वावरूंक देवाचो आदार मागया. आनी मिसांवांक साबारण आदार दितात तांकां देव 100 वांटे पाठी दिवं दी म्हणून आमी मागया. आनी हें बलिदान फावो तर भेटोवच्या खातीर आमच्या फातकांची दुखदन सवकास जाता एकटो सवकास कितें म्हणटा सांग तें समजून काण घेवन हांव पातकी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. त्या पासत म्हगे सदांच हांव कार मरयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Krista
प्रार्थूया. देवा आमच्या बोमगाळ बापा, तुका मानता तसलोच करणे करूंक जावं आमच्या काळजाची अत्रेग आनी सदांचो शेवटाक पावंक आमकां कृपा दी. आनी तुज्या पुता जेजून हाडले मिसांव आमच्या दिसपडत्या जिणेंत ते हेरांक परगटूंक आमकां मिशनार खर. आनी तुज्या पवित्र आत्म्या प्रेरणान आमी सदांच ते उतर जिवंक आनी परगटूंक तुजो आदार करपा मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्तांव वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता राजवट चलयता सासनाच्या सासना. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वसाप. कश्ट दगदांनी ताका चिरडूंक सुरेश बरा बरें दिसले. आपले जिवीत पदकाचे फरीकपण दिवंक तो बेटयत जाल्यार आपले संततीक पळोवंक ताका फोव जाताले आनी लांबावक ताका मेळटले. ताचे उद्देशी सुरेस्पराची खुशी सुफल जाताली. हे वळवळे सोंसल्या उपरांत तो उजवाड देखतलो. आपले जन्मये वरवीं तो संतुश्ट जातालो. नितिवंत म्हजो सेवक जायत्याक नितिवंत करतालो. तांच्या अपराधांचो भार तो आपणाचेर घेतालो. देवाचे उतर हे. हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांतले वसाप. भावा भयणीनो, आमी उसरतावन तो भावार्थ तीर सांबाळल्या. कित्याक आमकां आसा एक श्रेश्ठ याजक, सर्गार गेला तो जेजू, देवाचो पूत. आनी तो कांय आमचे अस्कतकाये विशीं कानवलाय ना तसलो श्रेश्ठ याजक न्हय. आमचे बरीच सर संगतींनी कश्ट संकश्ट भोगल्लो तसलो, तरी ताणें पाताक केलें ना. तर गरजाकांताच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाचे कृपे सिंहासनाक लागीं सरया. देवाचे उतार हे.
जय जय हालेलुया सर्वेस पोराक जय जय हालेलुया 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 सर्वेस पोराक जय जय हालेलुया या उर्बेनूत गाण्या सौम्या भक्तीं वन्दिया हरिगाथा गावे दिव्या गीता गावून उल्हासिया सर्वेस पोराक जय जय हालेलुया सर्वेस पोराक जय जय हालेलुया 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 सर्वेस पोराक जय जय हालेलुया सर्वेस पोर तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सोवे आसो मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या जेजून आपल्या शिसांक लागीं आपोवन सांगलें, संवसारी अधिकारी म्हूण आसात ते लोकांचेर बलात्कारान अधिकार चलयतात आनी तांचे मदले व्हड मनीस आपल्या हाताखाल लोकांक अडचून धरतात म्हूण तुमी जाणात. पूण तुमचे मदें तशें जायनये. तुमचे मदें जो कोण पयलो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो चाकर जावं दी. आनी तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदता तो समेस्तांचो गुलाम जावं दी. मनशा पुती हेरांनी आपणाची चाकरी करी जाय म्हूण येवंक ना, बगार आपणेच हेरांची सेवा चाकरी करी जाय म्हूण आनी समेस्तांचे सोडवणे पासत आपणाचो जीवच दी जाय म्हूण आयला. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता म्हज्या मोगाचें न्हू, मदर तेरेसा एपडी अशें म्हणूंक लागली, ह्या संवसारांत खाणा जेवणाच्या आशेक तेंगे चड मोगाच्या आशेक लाल्यो नासात. खाणा जेवणाक बुकेक न खाणा जेवणाक आसूंच्या बदलाक मोगाक चड आशेतात. वय मोग जावन आसा कोण? मोग जावन आसा देव. आनी त्या मोगाच्या आशेन आशिल्ल्या मनशांक देव तांकां आपलो देव जावन आपूण मोग जावन तांकां मेळटा. आनी ह्या जेवणा वरवीं खाणा वरवीं संतोश पावनातलीं मनशां देवाक आशिल्ली ती संतोश पावतात. आनी आज मिसांव आयतार संभ्रमता आसतना एक म्हज्या मनांत चिंता पेता, ह्या संवसारांत साबार प्रॉब्लेम्स आसात, कारण एकच की देवाची खरी वळख सगळ्यांक ना. देवाची खरी वळख सगळ्यांक दिवच्या इतली जाणवाय तांकां ना. देवाक सण सोडला आनी देवाक देव आसा म्हणलेंच तो विश्वास कांड उडयला. धर्म देव संवसारांत सोडोवन येतात आनी धर्म कोणेय रचयत, कोणेय सुरू करीत, 5 वस्तू गरजेच्यो. एकलो व्यक्ती आसा जाय, ताका एक चरित्र आसा जाय. ह्या चरित्र आसलेल्या व्यक्तीक ताणें आपणाचेच एक शिक्षण आसा जाय, शिकप आसा जाय. ताचो म्हळ्यार पवित्र पुस्तक आसा जाय, ताचे पाटलावदार आसा जाय, ताचे उपरांत ताका एक ते मुंदसून व्हरची मनशां आसा जाय. अशें साबारून ह्या संवसारांत आपुणूच देवाचें रूप म्हणून ह्या संवसारांत आयले. आनी एक चोडणें 10 दिसां भितर म्हणल्यार बरी अमेरिकेंतल्यान व्हडलो एक न्यूज भायर आयलो. साईबाबा म्हणलो, हाज्या पोंत देवाचें रूप म्हणलो मनीस, ताचेर कितलेगी हजारांनी तांच्या लागीं पुरावे आसात, तो एक फटकिरो म्हणून. वय देव म्हूण मनशा खातीर कितेंय करूंक तयार आसा.
देव म्हणणं मनशान मानच्या खातीर कितेंय करून तयार आसा आनी अशें देव मनीस म्हूण सांगून आपणाकच देवाचे मनशां करन आनी आपणाचें जिवीत ग्रेस्त करन कितें कितें केल्ल्या मनशाचे चरित्र आनी आतांय चलून आसा. देव निजाकी आमचो एकलोच, पूण मनशाच्या फाटल्यान गेल्ले थंयसर मनशाक देव मानूंक आनी गेल्ले सत काडल्यार थोडे कुड्डे जावन तेणेंच वतात, पूण सत एक देव तो रचणार. सबार चरित्र आसात, सबार पुस्तक आसात, सबार काणयो आसा, सबार गणितां दवरल्यात नीज कशे संवसार कसो रचून आयलो म्हणून. पण आतांचे विज्ञानी सायंटिस्ट देवाचेर विस्वास दवरनातले आतां म्हणटात की पवित्र पुस्तकाच्या पयल्या पुस्तकांत बरयल्लें तें करेक्ट. 70 जावन 80% 90% म्हणसे पावलात विज्ञानी जे देवाचे भावार्थ दवरनात, विस्वास दवरनात. आतां म्हणटात पवित्र पुस्तकांत बरयलें सारकें आसा. सगळे संवसार गोवन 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 जाणवाय जोडून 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 ते येतात सीदा पवित्र पुस्तकाक. आनी अशें पवित्र पुस्तकांत आमकां केदार देवान मनशाक रचलो गी आदावन येवन बाता केलें गी तांकां सुडवण दिजी आशिल्ली देखून जेजू ह्या संवसारांत येता. बॉम्बे पुजा आनी जिवीत वाटणांतल्या बरी जियेतल्या मनशांक सारक्या वाटेन घालचे खातीर जेजूक तो बसयता. आनी प्रवाद्या वरवीं सुमार 700 वर्सां आदीं इजाया प्रवाद्या वरवीं सांगून एक आंवकार स्त्री एका बाळकाक जल्म दितलो म्हणून 700 वर्सां आदीं सांगिल्लें तें रुजू जाता. आनी देव आमचे मदीं इमॅन्युएल जेजू जल्माता पवित्र आत्म्याचे कृपेन. आनी अशें तो हे बापाचें मिसांव हाडून येता. 30 वर्सां उपरांत ह्या 3 वर्सांनी सगळे मिसांव तो मुंदस व्हरता. आपणाकच आमचे खातीर तो भेटण दिता, समर्पण दिता. आनी हाचे वरवीं ते मिसांव मुंदस व्हरचे खातीर संवसार सरा पर्यंत हांव तुमी सांगात आसा. वसात बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे सगळ्यांक तुमी बावतिजम दियात म्हणून हे मिसांव सिसांक दिता. तितलेंच न्हय, पुनर्जीवन जाल्या उपरांत तांय सांगाता 40-50 दीस रावन ताचे उपरांत तो तांचे तावन सर्गाक सोडून वता. आनी मिसांव ह्या 5, 7, 12 जाणांनी सुरू केल्लें, ह्या शिसांनी सुरू केलें. आजून आमकांय मेळ्ळा आनी आमकांय सुटका आसा. हाकालच्या दिसा हांवें म्हणलें आमचो भावार्थ क्रिस्तांव जिणी म्हणून सांगल्यार आमचे कश्टांची जिणी. कश्ट नातले आमची जिणेक अर्थ ना. देखून हांवें काल म्हणटलो हांव 80,000 आशिल्ले टिप्पूचे हांगा क्रिस्तांव टिप्पूच्या तेंपार 70,000 लोकांक जिवेशी मारले. गोड्याक बांदून तांकां वोंड व्हेलें. एका कुशीत तावन आमच्या दक्षिण कन्नडा तावन ताणें श्रीरंगापट्टणम वोंड व्हेले, गोड्याक बांदून व्हेले, चलोवन व्हेले, कश्ट आनी मस्त कश्ट केले. आनी थंयसर व्हरून गड्या फातर म्हणटात हिंदू भेटू थंयसर व्हडल्या गुड्या थावन सकयल लोटून घालून तांकां जिवेशी मारले. इतले कश्ट येयल्यार ते 10,000 लोकांनी दवरलो भावार्थ. 70,000 लोकांनी जीव दिलो आनी 10,000 लोकांनी दवरलो भावार्थ. आज आमकां जावंक पावला एक भावार्थाचे हातेर आमचो भावार्थ घट करूं. आतां हो भावार्थ मुंदस व्हरूंक आमची जबाबदारी, हो भावार्थ हेरांक परगटूंक आमची जबाबदारी. भियेन आसतना देखून जेजू म्हणटा कुडीचो नाश करतना भियेनाकात, कुडीचो आत्म्याचो दोनी नाश करतना भियेयात. आमकां जावं विचारया आमी जेजू विशांत हेरांक केदाळ सांगिल्लें. जेजू विशांत हेरांक थंय आमी वांटून केदाळ वांटूंक आनी गेलें. जेजू म्हळ्यार कोण म्हणून आमकां एक 5 मिनिटां सोडात 1 मिनीट जेजू विशयां उलोवंक आमकां जाता गी तर आमी मिशनार सुटसुड्यान आमी उलयलें जाल्यार जेजू विशयां जेजू म्हळ्यार कोण म्हूण सांगून. पूण जरी तर जेजू विशयां कोण म्हूण आमकां कळना आमी मिशनरीचें काम आमची जबाबदारी आमी पाळूंक ना. आमकां हर एकल्यांक की आमच्या सेस्त समार जेजू विशयां सांगूंक जाय. तांच्या धर्मा विशयांत, तांच्या संगती विशयांत, तांच्या संस्कृती विशयांत आमी वांटो काडून येता आनी थंयसर मुखार पावता. सबार कडेन अशें चलोनूच आसा. म्हाका दुखता, म्हाका बेजार जाता. कित्याक इगर मात तें आपल्या इगर मात तें देव संतोशान आसा गी, आपल्या इगर मात कृत्यां तें देव संतोशान आसा गी. हो बेजाराय भोगता, हो दुखेस जाला, हो रागान पेट्टा. कित्याक म्हूण सांगल्यार जें ताणें आमकां सांगलां तें आमी करूंक ना जाल्यार तो संतोश पावता गी.
एका भुरग्याक तुमी मस्त पयशे खर्ची जात 10-12 लाख खर्चून इंजिनियर जावं म्हणून खर्च धाडटात तो भुरगो वेता आनी पयशे खंय खर्चिता आनी खंय खंय रावता आनी मागीर आपूण घरा येता मागीर इंस्टिट्युशनान दुरसता जाल्यार तुमी वचून विचारता आसतना तुजे भुरग्याचें एडमिशनच ना हांगासर कांयच ना तूं हांगा येवंकूच ना म्हणल्यार तुमकां कितें बगता घडी आमचें जिवीत अशेंच सुम्या जरी तर आमी परगटूं ना आमची जबाबदारी आमी करूं ना देव कडेन आमकां वळखना देखून जेजून आमकां सांगला ह्या संवसारांत तुमी म्हाका वळखल्यार त्या संवसारांत हांव तुमकां वळखतलो ह्या संवसारांत तुमी परगटल्यार देवदूता हुजीर हांव तुमकां परगटतलो म्हाका न्हू आमकां हर एकल्याक जबाबदारी आसा हर एकल्याक आमचें कामां सवय आमचें घरदारा सवय आमी जोडी जाय आमी कश्ट करचे पूण हर एका संगतींत आमी ल्हान ल्हान संगती विशयांत एक मिशनर जावंक आसा घडये तूं वयताय हिंदू भाव मदें मुस्लीम भाव मदें काम करता भयणी मदें काम करताय तुजे धाकटे मागणे म्हणून संता क्रुसाची कुरू काड हेणें पाशार जाता आसतना रावण दिमी घालून नातल्यार आज जोड नाशिल्ल्या इगेचे नमस्कार कर साक्रामेंतास दिवचो नमस्कार कर हेर पळयतात आले क्रिस्तांवांची भक्त पळया म्हणून आनी थंयसर ते तूं क्रिस्त एक मिशनरी जावन पावताय ल्हान कर न्ही कर ताका ते विचारूंक पुरो तूं अशें कित्याक करताय ताका सांग हांव एक क्रिस्तांव म्हजो धर्म शिकयता दुसऱ्यांचे गरजे पावोवंक आनी अशें आमच्या जिणेंत ल्हान ल्हान संगतीन आमी मिशनर जाले जाल्यार कितले अपुरबायचे न्ही हांवें एक फावटी याजक जाल्या उपरांत हांवें चिंतलें कशें म्हणजे हांवें मिशनर जावेत हांव असल्या परिस्थितीन जियेता म्हज्या बोल्सांत धाकटे एक आमच्या बापा म्हणलें 2 भाशेन हांवें प्रिंट केलें आनी प्रिंट करून खंय गेल्यार एक धाकटें मागणें दिवचें आमच्या बापा म्हणून तांकां दिता आसतना ते बरें करून वाचतात एक फावटी तरी म्हणटात थोड्यांनी काण तांच्या वॉलेटान म्हणटा तांच्या पॉकेटीन दवरलें आसा आनी घडये काण तें मागणें करून घडये एक मिशनरी कशें जावंक एक ल्हान संगतींत हांवें प्रयत्न केलें अशेंच म्हाका मिशनरी आमची संस्था पिलार संस्था मिशनरी संस्था आनी आमी सबार कडेन वावर करता आसतना म्हाका एक अवकाश आसलो की हांवें एक मिसांव वयचें आनी थंयसर इल्लोसो अनुभव जोडचो आनी थंयसर थोडे जाण आमचो देव म्हूण सांगून ते व्हडलें धवें कुडके लांब कुडको असो बांदून गुटलावन ताजे मुखार रावन ते दोल बडयतले आनी अशें थंयसर आपलो देव म्हूण नामान करतले आमकां इल्ले सोरोप येले देखून आमकां पळोवन ते संतोसले आनी आमी ताका विचारलें कितें म्हणून आमचो देव म्हणाले ते सोडयता आनी आमकां दाखयता आसतना भितर एक मोराचे पाक म्हणजे नविलू गरी आशिल्ले आनी ते म्हणाले हें आमचो देव म्हणून नविलू गरी भितर आसा तो आमचो देव म्हणून देवाची वळख सबारांक ना जाणवाय आसा व्हडले व्हडले शिकलात देवाची वळख ना देखून आज संवसारांत प्रॉब्लेम आसा आनी हें काम कोण मुंदस व्हरतलो हांवें आनी तुवें मुंदस व्हरी जाय ल्हान ल्हान संगती वरवीं आमी मुखार वचूंक जाय भिवची गरज ना एक दीस आमकां मरोंक आसा पूण ल्हान ल्हान संगती वरवीं आमचे जेजू विशयान तांकां सांगलें जाल्यार खंडीत जावन तांकां बरेंपण लाभतलें कित्याक जेजूचें नांव काडल्यारच तांकां भलायकी मेळटा तांचें थंय आसलें खोटेपण पयस वता थंय आसले प्रॉब्लेम सॉल्व जातात प्रयत्न करात तुमी तर आज मिसांव आयतार आमी संभ्रमता आसतना हर एकल्याक तुमकां बरो मिसांवाचो दीस हांव मागता आनी 4 रितीन आमी मिशनर जावेत पयल्या सुवातेर मिसांवा खातीर सद्दां मागचें दुसरें आमी इल्लेशी पयशाची वा हेर रितीन कुमक दिवची तिसरें आमच्या भुरग्यांक याजक जावंक आमी प्रयत्न करचे चवथें आमीच मिशनरी जावंक प्रयत्न करचे अशें 4 रितीन आमी मिशनर जावेत आनी जेजूची बरी खबर परगडची जबाबदारी म्हजी आनी तुजी सदांच आमचें होणें जावन आसा आमचें कर्तव्य जावन आसा देखून ल्हान ल्हान संगती वरवीं आमी सांगूंक जाय कितें बरें केलें जाल्यार हांव एक क्रिस्तांव देखून अशें करता म्हणलें हांव एक क्रिस्तांव अशें करता म्हणलें आमी हेरांक परगटी जाय ते जाल्यार मात्र क्रिस्ताची वळख तांकां मेळटा क्रिस्ताचो मोग तांचे थंय येता आमी करच्या बऱ्या कारणां वरवीं तांकां खंडीत जावन जेजूची वळख तांकां मेळटा तर आज आमी एक मिशनरी जावंक प्रयत्न करया इतलेंच न्हय जावया आनी सांगाता जेजूक समेस्तां परगटूंक देव आमकां कृपा दिता आसतना आमची जबाबदारी पाळूंक ह्या मिसाचें बलिदान मागया आमेन. उबे रावया आनी आमचो भावार्थ मुसारया सतमाता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गान पृथ्वी चार आसता आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भे सांभाळलो ओंकार मरेत हांव जल्मलो पोंस पडले ताका ताणें गस सुचले ताका कुडसार चडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्या मध्ये देवलो
तिसरे सामेल्यांतलो परतून जिवान जालो सर्गार चडलो सर्पदुदार देवबापाच्या उजव्याक बसला थंय तांचवे आनी मेल्यांची मनशी करून घेतलो सदमंता पवित्रज्ञा कथोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार फातक्याचे भक्तांनी कुडीचे जिवानपण ससनांचे जिवीत आमेन. देवान आमकां दिल्या आपोवणे पैकी एक आपोवणे आमी मिशनरी जायचे म्हणून ताची बरी खबर हेरांक परगटी जाय म्हणून ताचें उतर वाचून चाकोवन नियाळ करून जियोवन परगटी जाय म्हणून देवाची कृपा वावरतेच्या प्रार्थना उद्देशी आमी मागया. बापा आमच्या पाप सैबाक सर बिस्पांक याजकांक आनी धार्मिकांक सदांच तांचे ताबेन आसचे परजेती जतेन बऱ्या गवल्याच्या स्पिरितान करूंक अशें तुजी हातेरा जावं तुज्या कृपे देण्यानी तांकां बोर म्हूण मागता. जवाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सर राजकारभाऱ्यांनी अधिकाऱ्यांनी तशेंच मुखेल्यांनी तांचो अधिकार लोकांच्या बरेपणा खातीर तशेंच समाजाच्या अभिवृद्धीक वापरूंक तुज्या कृपेच्या अधिकारान तांकां नेटय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या पिरगेजेच्या भुरग्यांक आनी युवजनांक तुज्या उतरान फुलोवंक आदार दी. तुजे जन्मायेन तांकां बोर सदांच तांच्या जिवितान तुका सोदूंक तुज्या बोलान तांकां बोर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या बोवारी असल्या सर पिडेस्तांचेर आनी प्रायवंताचेर तुजी काकुलतीची दिश्ट घाल ताची पिडा सोसूंक आदार ताचे मतीक समाधान आनी कुडीक भलायकी लाभय अशें तुज्या मोगान सदांच तांकां सांबाळ म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. क्रिस्ताच्या मेजा बोवारी आजार जाल्लेल्या आमी सर्वांनी आमची जबाबदारी वळखून जियोंक आनी कलतेपणान आमचे जिणेंत तुजी येवजण सोडून काडून ते दिशेन समकूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या खासी गरजां खातीर आतां आमी मागया. प्रत्येक तरा मागता समेस्त संवसारांतल्या भिक्षकां खातीर तांच्या गरजांक तांच्या कश्टांत तांच्या अनवरांत तांच्या एकसूरपणांत तांच्या आर्थीक परिस्थितींत तांच्या वावरांत तांकां आयल्या सगळ्या कश्टांत देव तांकां आदार सुदार दी कृपा दिवन दी तांचे कश्ट हळू करून दी आनी अशें तांच्या भावार्थांत आनी प्रत्येक जाण सोम्याचेर विस्वास जियेत आसतना तो सोमी तांकां बुजवण दिवन दी आनी पिडेस्तां बरी भलायकी समाधानांतलें समाधान आनी तांचे सगळे कश्ट हळू करून दी म्हणून हांव मागतां. तुमी मागात. प्रत्येक तरां आज मागता हांव आमच्या जेवणाक आमकां आज कुमक केल्ल्या व्यक्तींचेर हांव आशिर्वाद मागतां. ते तयार केल्ल्यांचेर आशिर्वाद मागतां आनी रेतीर आसा करूंक वावरल्या आमच्या युवजणांचेर ICM सांद्यांचेर देवाच्या पोट आशिर्वादां देवान येवं दीत. तांचो मुखलें जिवीत नंदन जावं दी आनी सांगाताच तुमी सगळें सांडून कालचो सगळो वेळ आयचो सगळो वेळ ह्या रितीन वांटो घेतला तुमचेरी आपलो आशिर्वाद देव भरपूर रितीन वचूं म्हणून हांव मागतां. मोगाळ बापा ही आमची मागणी तुजे मुखार दवरल्यांत तूं बरो बापा देखून तुज्या बऱ्या भुरग्यांक कितें दी जाय म्हूण जाणाय देखून तुजे उदार मनान ते आमकां फावो कर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या आनी सोडमंदाराचे नांवी आमेन. Bapa,
म्हाका तुमच्या मोगाचें आमचें बलिदान सर पदवेदारा देवपाक मानतात असलें जावं दी म्हणून तुझ्या तंत्रे बलिदान आपल्या मनाकारी महिमे आमच्या नेके पवित्र छादावा सर्विस मानून घे वो कोण वेळा बाप्पा वो गोवांचो मुंडो अंदाकांचो वायन आनी ज्यो काणी तुवें आमकां दिला आमी सांग खातीर आमी भेटयला हाडल्यांत ती तूं मानून घे आनी आमकां सुमेज सांग पवित्र कर हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमी आनी सुडवंदराचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो आमचे काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवा देन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दया करून ताणें आमकां मरे थावन जल्म घेतलो खुर्साचें मरण सोसून सासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो जिवन जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सोदळ बरां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतर गायता बापा खरोच तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून निदणे पवित्र कर म्हणून मागता हांव जावं दी आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरण सोसूं वेच्या दिनान उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जाता ताणें कालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कालस नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे बॉक्सांनी मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Pavartasu good purgatoria. बापा जीवच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत दिवन सोडलो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवकार ती सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडां रगाचो तिला आमी मेजता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता
सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचे विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो ग्लास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यान बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या जकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरोबर सुदूर मेल्यांत त्या आमच्या बाबा आनी भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मळपणें फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां अमरी देवाचे माय सांगाती तुजो बती भाग्यवान जुजे भाग्यवान धर्मदुता आनी सर्व काळ तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाची सुखांत आमकां जण एकल्याक वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुत्रा वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान स्वर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सुंदराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थना आमी दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळमेळ पडोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर वायटांतल्या विघ्नांतल्या सर तराच्या पिड्यांतले तूं आमकां निवार. दया करण्या जिवितांत सवस्के आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबरच्यान हातीर एकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या आदार दिता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती आनी समाधान सदां काल तुमचे सोबे आसो. एकामेका शांती दिव्या. शांती तुमचे सोबे आसो. मोगाचें नवो जावन असो जेजू देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी सगळीं सुभागी. तुमी आत म्हजे भितरचें म्हाका फावना पूण तेकाच उतरां म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडां राखता म्हाका दिसता सासना जिविता पिड्यां धरून पावो.
प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या भोवमगाळ बापा, ह्या सर्गींच्या जेवणात परतून परतून वांटो घेवन तुझ्या जिवान आनी मोगान आमी वाडाशें कर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविता गरजेचो आदार आनी सर्गींच्या गुटांची अदीक संपूर्ण समजणी आमकां मेळो. आनी सांगाताच आमच्या जिणेंत तुज्या पुता जेजूक जे मिसांव ताणें हाडून आयला ते हेरांक परगटूंक आनी आमी जियोंक आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सुमी आनी सोडवणदाराचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आणि सर्व पदवेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुम्हा समेस्तांचेर आपला आशीर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्ता शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. निमाणें गीत गावया. मोगा संदेश घेऊन सोम्या आमी वेता. तुझे कृपे बळा रास तुझे परगटा. मासार ताण तुझ्या पोषण आमचे गेला. कृपे बेसावाणी आमकां तुवें बदला. मोगा संदेश घेऊन सोम्या आमी वेता. तुझे कृपे बळा रास तुझे परगटा. मोगाळ पुत्रास सोवे अवकार बरी आशीर्वाद दीव आमकां. परगेत कुसाचे कुरवे निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.